Honorable Speaker. श्री कृष्णा सागर आज डिमांड्सांक सपोर्ट करपा खातीर आनी कट मोशनाक अपोज करपा खातीर हांव उबो रावला. सगळ्यान पयलीं GMCचेर उलयता आसतना सगळ्या आमच्या माननीय आमदारांनी उलयला की GMC आज कशी सगळ्यांक बरी सेवा करता ती आनी GMCचो सक्सेस रेट कसो करता स्पीकर सर की श्रीमंत मनीस जो सदांच प्रायवेट हॉस्पिटल प्रिफर करतालो तोच आज श्रीमंत मनीस आज GMC जेन्ना प्रिफर करता तेन्ना GMC कितली सक्सेस आसा ती कळटा. आनी हांव 2-3 फक्त बऱ्यो गोश्टी ज्यो GMCन ह्या दिसांनी जाल्या त्यो हांव नजरेक हाडूंक सोदतां की एसिस्टेड रिप्रोडक्टीव फॅसिलिटी जी आज टॅक्नॉलॉजी ही आज फर्स्ट टायम म्हाका दिसता देशभरान फर्स्ट टायम आज GMCन हातून हें केल्या. म्हणजे जे कपल्स तांकां भुरगीं जायनाशिल्लीं तांकां ट्रिटमेंट घेतलो जाल्यार खूब म्हारग ट्रिटमेंट आशिल्लो आनी तो म्हारग ट्रिटमेंट एक गरीब हातूंतलो भुरगो नाल्यार एक कपल घेवपाक पावनाशिल्ली. इवन मिडल क्लासाक खूब कठीण पडटालें पूण ती फॅसिलिटी आज GMCन हाडून म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट ती हाडून खूब बरें पडलां आनी तातूंत भितर 30% सक्सेस रेटूय आसा. म्हणजे आज कंट्रीन फर्स्ट हें सिस्टम आज एडॉप्ट केला. ताका खातीर हांव मंत्र्याक तांचें अभिनंदन करतां. कार्डिओलॉजी डिपार्टमेंट आज बरो जायत वता आनी बऱ्यांतले बरे दोतोर म्हणजे दोतोर शिरीश बोरगांव जावं नाल्यार अमर जावं आनी पर्सनल सुपरविजन म्हाका दिसता मंत्र्याचें हातूंत भितर खूब बदल घडिल्लो आसा आनी रावंड द क्लॉक आज ऑनरेबल मिनिस्टरान कार्डिओलॉजिस्ट घाला जो परत इवॅल्युएट करता कार्डिओलॉजीच्यो केसीस ज्यो आसता त्यो इवॅल्युएट करता आनी तांकां बरें करता. सगळ्यान एक दुसरी बरी गोश्ट स्ट्रोक मॅनेजमेंटाचेरूय बरें हें जाल्यार तुमी इंजेक्शन्स बरी दिता बेगीन फास्ट रिकवरी कशी जावची हाज्या खातीर तुमी सदांच प्रयत्न करता. कॅन्सर दोतोर आज स्पीकर सर आज सगळ्या कडेन इतल्या मोठ्या प्रमाणार वाडटा आनी पयलीं जी कॅन्सर फॅसिलिटी GMCन आशिल्ली आनी आतां जी ऑर्गनायज्ड कॅन्सर फॅसिलिटी GMCन आसा म्हाका दिसता हातूंत जमीन आसमानाचो फरक आसा. म्हणजे म्हारगांतलो म्हारग किमोथेरपीचो ट्रिटमेंट आज GMCन फ्री ऑफ कॉस्ट दिलो वता. ताज्या कारणाक लागून भरपूर लोकांक खूब लोकांक ताजो खूब रिलीफ आसा. टाटाचे दोतोर पयलीं एक सिवियर केस असले जाल्यार टाटान आमकां वचचें पडटालें आनी थंय ट्रिटमेंट घेवन येवचें पडटालें जें फिजिबल नाशिल्लें आनी शक्यूय नाशिल्लें. तो मनीस तातूंत काबार जातालो पूण आज टाटाचे दोतोर हांगा येता आनी टाटाचे दोतोर हांगा येवन सगळ्या आमच्या दोतोरांक घेवन ताका ट्रिटमेंट कसो मेळचो हाजेर हें करता. ताजो सगळे ट्रिटमेंटाचो कोर्स तांकां दिता आनी आज आमकां अशी स्थिती आसा की आज आमकां टाटांक वचपाची गरज ना. आनी एक सगळ्यान बरी गोश्ट स्पीकर सर जाल्या ती जेन्ना GMC तुमच्या दारान आयली जेन्ना सगळे दोतोरूच GMCचो मेडिकल कॅम्प वास्को लागलो सगळ्या भागांनी लागला आमच्या वास्कोनूय लागलो आनी त्या कॅम्पा भितर कांय ना म्हणल्यार 1000 लोकांनी ताजो फायदो घेतलो जे GMCन वचूंक शकनाशिल्ले. आनी तातूंत म्हत्वाची गोश्ट कितें जाली की जे प्री कॅन्सर स्क्रिनींग टेस्ट आशिल्ली तातूंत भितर 6 जाण कॅन्सर पेशंट्स आमकां मेळ्ळे प्री कॅन्सर स्टेज. सो हें म्हाका दिसता तांचे खातीर जीवदान आशिल्लें आनी अशे कितलेशेच पेशंट आमच्या गोंयभरान तांकां ट्रिटमेंट प्री कॅन्सर डिटेक्ट जालो आनी आज खंय तरी इमिडिएटली तांकां ट्रिटमेंट स्टार्ट जावन ते खंय तरी आज सेफ हातून आसा. फ्री एम्बुलन्स आसा आतां फ्री हर्सवॅनूय स्टार्ट केली त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां. हातून उलयता हेल्थ सर्विसीसान उलयता आसतना फक्त आमच्या वास्को UHCक अजून पर्यंत व्हेहिकल अजून मेळना. आमी परत डिमांड करीत आसा जी आसा ती व्हेहिकल परत बंद पडटा सो ती एक आमकां मेळोवन दिवची. फिल्ड वर्कर्स LDC हे आसा वेकंट आसा आनी एक स्टाफ नर्स ताजी गरज आसा ती आमकां करून दिवची. तशेंच उदो जशें संकल्पान सांगलें की हांगाय बी आमच्या अर्बन हेल्थ CHCन थंय टॅक्निशियन्साची गरज आसा नर्सीची गरज आसा रेडिओलॉजिस्टाची एक गरज आसा तो ती आनी मेळून आमकां बेगींतल्या बेगीन दिवची. स्पीकर सर DMAचेर उलयता आसतना डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन कालूच आमकां एक व्हडलो ट्रक म्युनिसिपालिटीक आयला जो 15 टन गार्बेज आमी उबारूंक शकता. ताच्या खातीर मंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतां. ताच्याच खातीर न्ही जाल्यार ट्रका बरोबर 2 कॉम्पॅक्टरूय आमकां येवपाचे आसा एक वॉटर टँकर आनी एक JCB हे सगळे आमकां म्युनिसिपालिटीक खूब गरजेचे आशिल्ले. तातूंत भितर 5 फॉगिंग मशीन आनी हे सगळे येवन आमकां म्युनिसिपालिटीक कशें घट करप हे आज मंत्र्याचेर हे आसा तो त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां. रेंट इश्यू आमचो एकूच रेंट इश्यू खूब टायम जालो सगळ्या म्युनिसिपालिटींनी
उरला पेंडींग उरला लास्ट असेंब्ली इलेक्शनान मंत्र्यान आमकां एश्युरन्स दिल्ले की आपूण ताजेर एक तोडगो काडटा आनी म्हाका दिसता डीएमएक सांगून तुमी ताजेर एक कितें तरी एक इन प्रिंसिपल एक एप्रुवलूय तुमी घेतल्या म्हणजे कशें करप तें हो फॉर्म्युला कसो वापरप तो पूण ताजे फुडें मागीर कांय जावना म्हाका दिसता तो प्रॉब्लेम सुटावो जायत जाल्यार मेजर रेवेन्यू आमकां येवंक शकता जे शॉप्स आसा ती ट्रान्सफर सपोज तांच्या नांवार केली हो इश्यू सेटल जावन जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत भितर तेय बी हॅपी जातले आनी आमकांय बी हें येतलो एक 10 TPT प्लांट आमी तुमचे कडेन डिमांड केला तो अजून आमकां येवना म्युनिसिपल प्रॉपर्टीज स्पीकर सर आज वास्को भितर खुबश्यो म्युनिसिपल प्रॉपर्टीज आसा स्टाफ जंय रावता अशे खुबशे हे आसा आनी ते आज कोलॅप्स जावपाक पावल्या म्हाका दिसता खंयच्या तरी एक मॉड्युलाचेर PPP आसूं नाल्यार खंयच्या हाचेर ह्यो सगळ्यो प्रॉपर्टीज डेमोलिश करून एक बऱ्यो प्रॉपर्टीज करपाची गरज आसा आनी त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागता की एकदां तुमचे टीम वास्को धाडून ह्यो इवॅल्युएट करा एक एस्टिमेट करा नाल्यार इवॅल्युएट करा वॉट इज द सिरियसनेस आनी ताज्या हातून जमता जाल्यार एक स्टाफ क्वॉर्टर्स पयलीं स्टाफ करपा जाता बाकीच्यो बिल्डिंग्स मागीर घेवपा जाता स्पीकर सर लास्ट TCP डिमांडाचेर उलयता आसतना म्हाका याद जाता 2 हाजे पयलीं हांवें हावजान एक डिमांड हें केल्लो की ओल्ड ज्यो सोसायटीज आसा जांकां तेन्ना FAR कमी आशिल्लो नाजाल्यार रुल्स तितले लागनाशिल्ले पार्किंग लागनाशिल्ले त्यो सगळ्यो आज मोडकळीक पावल्या थोड्यो डेमॉलिश जाता अश्यो खुबश्यो बिल्डिंग्स आसा आनी मंत्र्या कडेन मागिल्ले की तांचो FAR वाडोवचो म्हणून हें नासतना सो तोय बी डिमांड मंत्र्यान म्हाका दिसता मान्य केलो लास्ट टायम आनी आज ह्या सगळ्या सोसायटीक ओल्ड डिलॅपिलेटेड स्ट्रक्चर्स खंयचे खंयचे आसा तांकां 250 ते 300 FAR मेळून म्हणजे तांचो जो एक प्रॉब्लेम आशिल्लो कित्याक तांचे कडेन कोण बिल्डर्स येनाशिल्ले बिल्डींग घेवपाक कितें फिजिबल नाशिल्लें पूण तें फिजिबल करपाचें काम म्हाका दिसता ऑनरेबल मंत्र्यान केलें आनी त्या खातीर TCP क्षेत्रांत बसून म्हणजे खुबशे लोक आपल्या हाज्या लागून क्रिटिसायज करतात आयज लांछनां लायत जाता पूण ज्यो बऱ्यो गोश्टी जाल्या त्यो सगळ्या फुडें हाडप तितलेंच गरजेचें आसा आनी हाजो फायदो म्हाका दिसता स्पीकर सर हांव SGPTचो चेअरमॅन आसा हो निर्णय जातकूच कांय ना म्हणल्यार 6 ते 7 सोसायटींनी आमचे कडेन एप्रोच जावन 300 FAR घेवन आज ते सगळे जे लावताले थंय एक सामके वायट अवस्थेन तांकां आज एक आशा मेळ्ळ्या की आपली बिल्डींग बरी जावपाक शकता म्हणून इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स जो पयलीं एका बरोबर दिवचो पडटालो तो म्हाका दिसता ताजोय निर्णय जाला आनी तो 2 पार्टान दिवपाचो गव्हर्मेंटान ठरयला तांचे खातीर तांचें अभिनंदन कित्याक हो टॅक्स एक टायम दिता आसतना सगळ्या बिल्डर्सांचेरूय खूब लोड येतालो सो तें आनी एक म्हत्वाची गोश्ट ज्या TCP क्षेत्रांत जाल्यार आमच्या हातूंत जाल्या ती म्हणटा ती ग्रीन बिल्डींग टॅक्नॉलॉजी नाल्यार कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जो केला तातूंत भितर सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आसूं रेन हार्वेस्टिंग आसूं STP घालप आसूं नाल्यार गार्बेज ट्रिटमेंट आपल्या सोसायटीन आपले गार्बेज ट्रिटमेंट हे जे 4 गोश्टी हातूंत घाल्ल्यो आसा तातूंत म्हाका दिसता म्हणजे फुडलो आमचो गार्बेजीचो जो प्रॉब्लेम आसा नाजाल्यार सिवरेजीचो जो प्रॉब्लेम आसा तो थंयच्या थंयच सॉल्व जातलो आनी जे आज आमी रस्त्यार गार्बेज बी पळयतात नाल्यार खूब बुरशेपणां पळयतात ती हें करपा खातीर बरें पडटलें हांव मंत्र्या कडेन मागतां की अशेंच TCPंतल्यान आनी थोड्यो सपोज हे हाडपाक मेळटा जाणे करून हे जे FAR तुमी दिल्या थोड्यो बिल्डिंग्स अश्यो आसा स्पीकर सर जंय इवन 300 FAR मेळून तांकां रिस्ट्रिक्शन्स आसा सो ताजेरूय कितें तुमी एक तोडगो काडूंक शकता आनी थोडो रिलीफ दिवपाक शकता आनी इल्लो वाडोवन FAR जाल्यार दिवचो इतलेंच सांगता देव बरें करूं येस श्री जी तळवलकर Motion. Speaker sir, directly demand number 48, health. Speaker sir, सगळ्यात पहिली धन्यवाद म्हणटा आमच्या मांद्रा मतदारसंघाच्या वतीन आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक की जेन्ना इशू रेज केलो आमच्या न्यू हॉस्पिटलाचे तुवें आनी तेंच्यांनी इमिजिएटली 2 दिसां भितर मिटींग कॉल आउट केली आनी सगळ्या ऑफिसरांक आफोवन म्हाका घेवन एक मिटींग घेतली आनी डायरेक्ट डिसिजनाचेर येयले कितें कितें करपाचें तेका लागून धन्यवाद तेंचे स्पीकर सर भायर खूब जाण खुबश्यो गोश्टी उलयतात रिगार्डींग तुवें हॉस्पिटल आनी खुबशे स्टेटमेंट्सूय भायर काडटात म्हणजे नेगेटीव जावं पॉझिटीव पूण जे कितें एक्चुअल फॅक्ट तो कोणाक खबर नासतना तेचेर उलोवप चालू आहा आयज पेडणे तालुका हो फास्टस्ट डेव्हलपिंग तालुका आहा आनी आमकां हेल्थ म्हणटात ते व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हॉस्पिटल जावप बेगिनात बेगीन ते खरेंच गरजेचें आहा हांव नकळो सुरवात जाल्या उपरांत मदीं
हांव आमदार जावच्या पयलीं 5 वर्सां कित्याक बंद पडले ते हांव कित्याक तेचेर कांयच जावंक ना आमदार जाल्या उपरांत आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कंटिन्युअसली फॉलोअप करून GSIDC अंडर ते बेगिनात बेगीन कंप्लीट जावचे म्हणून हांव फाटल्यान लागलो आनी त्याच प्रमाणे आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सगळे ऑफिसरां लायन अप करून ते बेगिनात आतां कंप्लीटूय जाला आतां हेल्थ डिपार्टमेंटाक हँडओवर करपाक तेंच्यांनी प्रोसिजरूय स्टार्ट केला स्पीकर सर फर्स्ट थिंग म्हटल्यार जेन्ना आमी मिटींग घेतली हेल्थ मिनिस्टरान तेन्ना फायल जेन्ना ते प्रोसेस स्टार्ट जालो तो कंप्लिशन मेरेन फायल जर पळयत जाल्यार CSC तुये म्हणून ती फायल मूव जाल्ली आनी खूब जाणांचे म्हणजे पेडणे तालुक्यांतल्यान सगळ्यांचो डिमांड आहा की येदे व्हडले हॉस्पिटल 100 बेडेड हॉस्पिटल आहा ते GMC लिंक हॉस्पिटल जावंक जाय आनी सगळे फॅसिलिटीज आसूंक जाय पूण जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका फायल दाखयली तेन्ना खंयच तेचेर मेन्शन केल्लें नासलें की हे GMC लिंक आहा वा इतर गोश्टी करपाक जाय सो हांवें ते जेन्ना ताका म्हटलें विचारलें तेन्ना तेणी सगळे ऑफिसरां फुड्यान म्हटलें की येस हे GMC लिंक करया म्हणून कित्याक आमच्या पेडणे तालुक्याच्या प्रत्येक नागरिकाक जाय ते GMC लिंक जावचे कित्याक येदे व्हडले हॉस्पिटल बांदून तेतून ते फॅसिलिटीज क्रिएट करप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी एश्योरूय केला आनी कामूय सुरवात केलें इमिजिएटली विदीन नेक्स्ट डे विदीन 24 hours थंयसर आपली टीम एंटायर टीम हेल्थ डिपार्टमेंटाची तशेंच GSIDची सगळी टीम दोगूय आनी आमी सगळे आनी आमचे जे सरपंच पंच आसले तेंच्यांनी थंय इन्स्पेक्शन केलें आनी सगळे जे जशें आसले म्हणजे जशें जाय तशें थंयसर इन्स्पेक्शन करून एप्रूव्ह जालें आता इश्यू इतलोच आसा की CSC तुये ह्या नांवान जी फायल मूव केली आमकां आमच्या स्थानिकांक ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटर नाका आमकां हे GMC लिंक हॉस्पिटल जाय आनी ते GMC लिंक हॉस्पिटल म्हटल्यार कितें हे खूब जाण उलयतात सगळे वतात ते GMC लिंक जाय पूण एक्चुअल म्हटल्यार GMC लिंक म्हणजे कितें ह्यो प्रश्न येता जेन्ना डिस्कस केले तेन्ना कळ्ळें GMC लिंक म्हटल्यार मेडिकल स्टुडंट्स जे GMC शिकतात ते थंय येवप आनी थंयसर तेंच्यांनी आपलो अभ्यास करप हे म्हटल्यार GMC लिंक म्हणून हांवें म्हाजो ऑफिशियली नोट ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक दिला की तेचें नांव CSC तुये फायल मूव जालें तेचें नांव चेंज करचें आनी रुरल हॉस्पिटल ट्रेनिंग एंड रिसर्च सेंटर तुये हे नांव दिवपाचें कित्याक अशें जर ट्रेनिंग एंड रिसर्च सेंटर म्हटलें येतली शिकपाक ट्रेनिंग घेवपाक तशेंच डॉक्टर्स येतले ते येतलेच आमकां नर्सीस आतां आमी स्टाफ कितले जाय रिक्रूट करपाक जाय ते लिस्ट केल्ले आहा डॉक्टर्सांनी तशेंच इक्विपमेंट कितले जाय कसले कसले जाय ते लायन अप केल्ले आहा ते रिक्वेस्ट करता आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक की बेगिनात बेगीन इक्विपमेंट टेंडर फ्लोट करचो आनी बेगिनात बेगीन ते सुरवातूय करचे तशेंच जॉब रिक्वायरमेंट जे स्टाफ थंय रिक्वायरमेंट आहा ती आमकां दिवची आनी आमच्या पेडणे तालुक्यांतल्यान इतली मागणी आहा की थंयसर मॅक्झिमम स्टाफ आहा तो पेडणे तालुक्याचो आसचो स्पेशली मांद्र्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा तो मॅक्झिमम मांद्र्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे भुरगीं थंय लागपाक जाय हे प्रत्येक नागरिकाचे प्रत्येक घराघरांतले रिक्वेस्ट आहा ही तुमच्या ह्या फ्लोरा थ्रू तुमचे कडेन पावयता सो स्पीकर सर जॉब्स आनी थंयसर GMC लिंक हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा जे तुम्ही एश्युअरूय केला 100% जातले म्हणून तो प्रोसेसूय तुम्ही सुरवात केला तेका लागून धन्यवाद म्हणटा तुमचे आता थंयसर वेगळे वेगळे गोष्टी आहात जे आमकां थोडे करपाक मेळटले थोडे करपाक मेळचे ना ते डिस्कशनाक येयलेले आहा म्हाजी रिक्वेस्ट इतली आहा की 12 OPD आहा ते 12 OPD तुम्ही फंक्शनिंग करपाचे OTs मायनर OT एक स्टार्ट करा दुसरे OTs तुमकां जर डिफिकल्टीज येता ते मागीर सेकंड फेजीक घ्या फर्स्ट माझे डिमांड आहा की 12 OPD स्टार्ट करा मायनर OT स्टार्ट करा मॉर्ग जे 4 आहात ते थंयसर रेडी जाय आमकां आनी बाकीचे जे रेडिओलॉजी जे म्हाका मिटिंगेक सांगला ते 6 म्हयने लागतले म्हणून सो आमकां काय घाई ना अजून क्लियर कर आमकां काय घाई ना पूण आमकां फूल फ्लॅश हे हॉस्पिटल रेडी जाय पूण हे रेडी जाता आसतना 8 ते 10 म्हयन्या भितर हे रेडी जाय आमकां कित्याक खूब तेंप जालो खूब पाशयास काडले पेडणेकारांनी आनी वाट पळयतात केन्ना हे हॉस्पिटल जातले कित्याक केरियेच्यान जर पेशंट कोणी GMCन वतलो कांयच म्हळ्यार 2 वरां लागतात आनी फ्लायओव्हर आतां पर्वरी जाल्या कारणान आनीक चड टायम लागता सो पेशंट जर सिरियस आहात जाल्यार कितेंय जावं शकता सो तेचेर आमकां लक्ष दिवपाची गरज आहा स्पीकर सर ते करता आसतना हॉस्पिटलाचे आमकां थंयसर
त्यात न्यू हॉस्पिटलाक टँक रेडी आहा. आता CSC तुवें जे आहा आता सध्या तेका पोरनी टँक आहा. हांवें लास्ट टायमूय झिरो आवाजाक मेन्शन केल्लें की ती डेंजरस कंडिशनान आहा, केन्नाय कॉलॅप्स जावं शकता आनी ते टँक कनेक्ट जाल्यार तुज्या CSC तुवें सध्या आहा तेका. आता न्यू टँक जर जाले जाल्यार तेचे प्रोविजन करचे न्यू टँकान उदीक सप्लाय जाता आनी CSC तुवें हांगासर म्हणजे जे प्रेझंट आहा तेका सप्लाय पावता अशें तुवें मातशें लक्ष दिवचें तेचेर. स्पीकर सर, दुसरें म्हटल्यार थंयसर प्रेझंट CSC आहा. आता 7-8 महिने लागतले पूण आता प्रेझंट CSC आहा थंयसर सिलींग आहा ते लिकेज जाता. PWD इन्स्पेक्शन केला, सगळें केला, तो लिकेज जाता, पेशंटाक त्रास जाता थंयसर. टॉयलेट्स थोडे हांव पर्सनली एकदां गेलो तर टॉयलेट्सांचे थोडे इश्यू जाल्ले, बेसिन्स लिकेज जाताले, सो तेचेर लक्ष दिवचो. आनी दुसरें म्हटल्यार एक ड्रायव्हर थंय अजून वेकंट आहा, म्हणजे तुमकां थंयसर ड्रायव्हर जाय तो ड्रायव्हर ना, अजून तुमी फिलअप करूंक ना, सो तो ड्रायव्हर बेगिनात बेगीन हे करचो तुवें. पेडेट्रिशन विकांतल्यान 2दा तरी OPD पेडेट्रिशन जाय, व्हेरी नेसेसरी. आनी तुवें सॅटेलायट OPD केल्ली बेरेस्तारची, एवरी बेरेस्तारा सॅटेलायट OPD आसलेली आनी आतां ती बंद जाल्या. सो ती खरेंच म्हटल्यार आख्ख्या पेडण्याच्या लोकांक ते बरी पडटाली, कित्याक बेरेस्तारचे लोक थंय येताले आनी सगळे तुजे डॉक्टर्स थंय आसताले. सो ती सॅटेलायट OPD बेगिनात बेगीन जो पर्यंत हे न्यू हॉस्पिटल जायना तो पर्यंत हे सॅटेलायट OPD तुवें सुरवात करची अशी मागणी आहा आमची. स्पीकर सर, आमचे कोस्टल बेल्टान हेल्थ सेंटर जे कम्युनिटी, फॉर एक्झाम्पल मोर्जे तुझे हेल्थ सेंटर आहा ते फर्स्ट फ्लोरार आहा. ऑलरेडी हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो हे घेतला, परमिशनूय घेतला आनी तेंच्यानी एप्रुवलूय दिला की एक थंय शाळा आहा मोर्जेन, ती वेकंट आहा 2 रुमांची. फर्स्ट फ्लोराचेर वचपाक लोकांक त्रास जाता मोर्जेन आनी ती शाळा आसा त्या शाळेन जर शिफ्ट करीत हेल्थ सेंटर जाल्यार लोकांक बरें पडटलें, कित्याक ती स्टेप्स जाणट्यांक बीन चडपाक त्रास जाता. स्पीकर सर, दुसरे कोस्टल बेल्टाक आमकां रिक्वेस्ट करता तुमकां की बायक एम्ब्युलन्स 1 किंवा 2 कोस्टल बेल्टाक येता एक बायक एम्ब्युलन्स दिवचे, कित्याक कॅज्युअलिटीज जातात, एक्सिडंट जातात, सो तेचेर एक रिलॅक्सेशन मेळटलें, कित्याक व्हडली एम्ब्युलन्स तुजी ये मेरेन टायम लागता, एक बायक एम्ब्युलन्स मेळत जाल्यार बरें जातलें. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 54. स्पीकर सर, हांवें रिक्वेस्ट केल्ली ऑनरेबल आमच्या TCP मिनिस्टराक की जे FAR वाडयतात विलेजीनी ते खंय तरी तूं तुज्या ऑफिसराक घेवन ते अंडरस्टँड करून घेवचे, कित्याक विलेजीस आहात ते विलेजीन 60 FAR आहा, ती जर ती 120-150 FAR केली जाल्यार लोकल्स आहा थंयसर जेंची घरां आहा तांकां इफेक्ट जावं शकता. म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा, जे लोकल्स फेस करतात, जे क्रिमेटोरियम स्मशान भूमी आता एक भाडकार आहा त्याची 1 लाख स्क्वेअर मीटर आहा, पारंपरिक स्मशानभूमी मदीं जर आहा त्या भाडकाराक कॉन्फिडन्स घेवपाचे लोकल्सांक, आनी ती मदीं आतां एका कॉर्नराक आमी भाडकाराक कोण ओनर आहा तांकां करिनाका, एका कॉर्नराक स्मशानभूमी आनी ते क्रिमेटोरियम झोन हे तुवें डिक्लेअर करपाक जाय. एवरी विलेज तलाट्याक धाड, मामलेदार, कित्याक तूं पळय कशें कितें तें, पूण म्हणजे क्रिमेटोरियम झोन ह्यो जावकूच जाय, कित्याक प्रत्येक जाण कितें करता, भाडकार जमीन विकता, मसुंडे सगळं जमीन विकता आनी सुशेग जाता, तो भायलो येता ताका पडलेले नासता, आमचे लोक सफर जातात. दुसरे रिलिजियस झोन, खंय खंय पेड आसता, वर्सान एकदां पुजा जाता, थंय एकदां ती जमीन विकली तेका थंयसर हे करपाक त्रास जाता, तो रिलिजियस झोन. हे 2 मागणी म्हणजे क्रिमेटोरियम झोन आनी रिलिजियस झोन हे 2 करचे. डिमांड नंबर 68 2 मिनटां सोंपयता, 1 मिनटां सोंपयता. जुनशेर, जुलूसवाडे, मांद्रे हांगा तुजे गार्डन आसा ते अनमेंटेन्ड आहा, तेचेर कितें तरी न्यू डेव्हलपमेंट जावपाची गरज आहा, ते मातशें बेगिनात घेवचे. तशेंच केरी हे रेव्हेन्यू लँड आहा थंयसर, पूण तुमचे हे आसा म्हणजे पजेशन तुमचे आहा, फॉरेस्टाचे झाडां आहा ते जाता जाल्यार शक्यतो आमकां NOC दिया, आमी CSR अंडर ते गार्डन केरी करूं शकतात. स्पीकर सर, ही मागणी आहा ती मान्य करून घेवची. थँक्यू. श्री वेंजे वेगस. Because I stand by to oppose the demands and support my cut motions. I would be speaking on demand number 47, 48, 49, 51, 53 and TCP demands 54, 55, 58 and 68. Speaker sir, जेन्ना उलयता एक पाट पयर याद करपाक सोदिता की गेलते पाटी हेच डिमांड्स आमी जायत्यो वस्तू नोंदरे हाडल्यो, आमकां जायते आन्सर मेळो नाय.
आमचे आन्सर मेळपा जाय म्हणून आज डिमांड कोताय स्पीकर सर planning is to understand the ground reality number 1 and make a roadmap for future development number 2 so each situation choil jalyar number 1 also is not met number 2 also is not met speaker sir amgele roadmap ui na ani ground reality amkade आज दिसती पडना speaker sir पहिले स्वातीर नोजरे हाडून सोदिता की extra height FAR under section 6.1.1A2 एक हम स्पेशल परमिशन म्हणटाय आड नाव स्पेशल परमिशन हे जरी तरी आज आम चोवपाक गेल जाल्यार सुमार 393 केसीस आहाय टिल मे 2024 14,56,000 स्क्वेअर मीटर 14,56,000 स्क्वेअर मीटर जमीन जी आहा जी एरिया आहा ते FAR इंग दिल्ली आहा स्पीकर सर हांव एक एग्जांपल दिता कित्याक CAG रिपोर्टान आयडेंटिफाय केलो फ्लॅग केलो की बाबा हिंग कितकाय आहा सो Yes. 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 जस्टिफाय करून दी म्हणजे म्हाका बी कळपाक बरें उत्तर दितना तेणे आतां 14 लाख म्हणून सांगले आतां कित्याक हांवें पॉयंट आउट केलें तुजें मुद्दम तूं आतां स्टेटमेंट केलें की बाकीचे पोर्टफोलियो ना तो हेल्थान बरें काम करता ते प्रुडंटाचे व्हिडिओ मास्क करून ते मिनिस्टराचें नांव कशें बदनाम करपाचें तें बी चल्लां ते स्पिकराचे नजरेक हाडून दिला हांवें म्हणून तुझे उलयता न्ही 14 लाख म्हणटा ती मिडिया बी बसल्या ते सारखे जस्टिफाय कर ते 14 लाखचे ब्रेकअप कितें आहा ते म्हाका बी कळपाक बरें आहा सगळो ब्रेकअप हांव फ्लोराचा हावजात दिता फ्लोराचो हावज न्हू हांव सगळो ब्रेकअप दिता मुगे मातशें रिदम थांबोवची स्पीकर सर रिदम वेंजी बाबाचे मातशे हलता काय हांव डिस्टर्ब करता तो प्रश्न ना प्रश्न आमी सगळे रिस्पेक्टेबल लोक आनी रिस्पेक्टेबली हावजान आमी आमचो वेव्हार जावपाची गरज आहा आनी हे मिसगायड केन्ना केन्ना हांव म्हणना तो मिसगायड करता पूण ते फिगर एंड जस्टिफिकेशन ऑफ फिगर जे उल्लेख आमी हावजान करता तेका एक्चुअली विथ फॅक्ट जस्टिफाय करून तेका प्रेझेंट करून दी बिकॉज सर मुगे जे फिगरांची हांव उलयतां हांव जे सांगता आनी दुसरी गोष्ट स्पीकर सर हांव बेंजीक सांगता हांवें आयज मुद्दम डॉकेट्स हाडल्या खंयच्या वर्साक कितें जालें खंयच्या वर्साक कितें जालें म्हणजे तेका बी कळपाक बरें तो आतां 3 वर्सां जालें एसेंब्लीन येवन म्हाका आतां 18 वर्सां जावपाक आयल्या हांव एकूच विचारूंक सोदता तेका आनी सांगूंक सोदता की आय रिस्पेक्ट यू टोटली तूं जें मांडटा मांड हांव कांयच उलोवपाचो इंटरफियर करिना पूण तुमी जेन्ना सांगता फिगर तेका सारकें जस्टिफिकेशन आसल्यार तुमच्या फुड्यान मांडपाक म्हाका सोंपें पडटा बरें स्पीकर सर हांव जे फिगर उलयतां आय वील पुट ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस फ्रॉम वेर आय हॅव गॉट द फिगर्स एंड हाव आय हॅव गॉट द फिगर्स हे तुवें म्हाका एलाव करचें उलोवपाक एंड आय एम गोइंग टू कंटिन्यू मुगे ज्यो मिनिट्स डिडक्ट करपाक पडल्यो तुका म्हाका एक 20-25 मिनटां जाय उलोवपाक स्पीकर सर जेन्ना हांव म्हणटा 14,56,000 स्क्वेअर मीटर FAR हॅज बीन परमिटेड तेन्ना पयलीं कायद जो आसलो जो हॉटेल समज एक हॉटेल आहा आनी म्हाका FAR वाडोवपा जाय 80 FAR एक स्क्वेअर मिटर वाडोवपा जाय जाल्यार 20,000 भरपा जाय 20,000 भरपाक कायद आशिल्लो आतां हे स्पेशल परमिशन 6.1.1.A ब्रॅकेट A आनी 2 हेजेर तुका कांयच ना सगळें फ्री पॉयंट ऑफ ऑर्डर तेका खबर ना आमी रिट्रोस्पेक्टिवली ते केल्या कित्याक लॉ डिपार्टमेंटान क्वेरी काडलेली की रेग्युलेशन चेंज करपाक जाय हे फ्री म्हणपाचे पयलीं मातशी म्हायती तरी काड म्हाज्या डिपार्टमेंटान कितें केलां ते आमी जे पयशे प्रत्येक गोष्टीक रिट्रोस्पेक्टिवली पयशे आमी घेतले आनी घेवपाची ऑर्डर दिल्या तो स्पीकर सर जेन्ना हांव हें उलयतां तेन्ना हांवें तुका सांगिल्लें उमकी रेट आसली आनी ती रेट काडून आतां कांयच रेट ना सो आतां जरी तरी धाकटेशें मॅथमॅटिक्स केलें जें हांव सांगत तें हांव फ्लोर ऑफ द हावस तुका दितां 14,56,000 स्क्वेअर मिटर जरी तरी आमी हें कन्वर्ट केलें आनी 20,000 मल्टिप्लाय केलें जाल्यार स्पीकर सर 2,900 करोड जाता स्पीकर सर सो हे 2,900 करोड हे स्कॅम स्पीकर सर हे CAG रिपोर्टानूय सांगला की स्कॅम जालो एंड दिस इज द न्यू स्कॅम एंड द नेम ऑफ द स्कॅम इज स्पीकर स्कॅम 6.1.1A2 दिस इज द न्यू स्कॅम स्पीकर सर आणि हेचे जस्टिफिकेशन दिता आज गॅजेट येता की 1,000 रुपीज चार्ज करपा जाय हेच्या पयलीं जितले जमीन FAR दिले स्पीकर Where is this point of order? जी गवर्नमेंटा ट्रेजरी आहा तेका लॉस जाल्लो let me continue I am speaking to the point why am I getting interrupted speaker sir I want to raise a point of order again honorable member is justified by you are as per the rules of the house you can say what you want second thing is it has become a habit of the opposition is to make more than what is actually the issue
As far as the state is concerned, there is no loss of revenue to the state, and I have been only hearing and looking at all the videos that the opposition has been playing, no problem. There is a court of law, and there is a Supreme Court which is appraised of certain matters, and the High Court also is appraised of certain matters. As a result, I took your permission that I will try to answer to the best of my ability. पण हे बेश्टे मिडियाक दाखोवपाक आनी फाल्यां फ्रंट पेजार येवपाक कितेंय उल्लेख केले आमी मान्य करिना. लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जावं ना ह्या फ्लोराच्या हावजार सांगता जाल्यार तुवें वचून ते FIR फायल कर ते लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जाले म्हणून. बेश्टे ते तुमच्या ऑपोजिशनाचे सवय जाल्या ती. आनी तुझे जे पार्टनर जे बसल्या हे सगळ्यांचे जे कितें केले हे तुझे ह्या फ्लोराच्या हावजार ह्याच सेशनान ह्या डिमांड जावपाचे पयलीं हांव दवरता मेजार म्हणजे तुमकां बी कळपाक बरें. खबर हांव कितें उलयता म्हणून दिल्ली धुवन परिस्थिती जातली. स्पीकर सर हे जे कितें उल्लेख करता विथ जस्टिफिकेशन ऑफ फॅक्ट्स करा. बेश्टे कितें हांव आयकून घेवपाचो ना आयजो. ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस, ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस बस जे कितें आरोप करता जस्टिफिकेशन सारखें आसूंक जाय. हो आपाचो मेंबर हा, आपाचे एक जबाबदारीचे हांव समजता की पार्टी हा, आणि ह्या पार्टी कडल्यान MLA कडल्यान योग्य तरेचे जे एलिगेशन करता ते सारखे त्यांनी करपाक जाय. बेश्टे कितेंय केल्यार हांव उगी रावपाचो ना आनी हांव आयकपाचो ना आनी उत्तर बी दिवपाचो ना. ताका जाय ते उलोवन दी, कांयच फरक पडना. बरें स्पीकर सर, हांवें जें सांगिलां आपलो वोट बँक सांबाळून घेवपाक म्हणून लोकांक NGO दाखोवपाक हे उपकारपाचे ना आनी मतां काय घावपाचे ना तसले व्हिडिओ केल्यार. अरे तूं भायर वचपाचे पयलीं व्हिडिओ काडटा म्हणजे कितें कळोंक ना म्हाका ते कितें ते. स्पीकर सर, हांव हिंगा व्हिडिओचे हांव काय उलयलें ना म्हणून हांव व्हिडिओ कोणागेले काडनाय. आय हॅव कम हियर टू टॉक अबाउट द FIR. आय हॅव कम हियर टू स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ माय पीपल फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. हांवें एक जस्टिफिकेशन दिलो आहा. इफ देर इज एनी डाउट इन वॉट मॅथमॅटिक्स आय हॅव डन, तुका जरी तर दिसता की 14,56,000 सोमत्या वचून जरी तरी दिसता हे जे आम सांगिलां जे CAG रिपोर्टीन आयडेंटिफाय केलां हे जरी तरी रॉंग हा जाल्यार ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस तुवें सगळे हे डॉक्युमेंट घालचे. टील डेट आमको फिगर आहे ते टील मे 2024 टील मे 2025 जी FIR तुवें दिल्या ती FIR कितली दिल्या ती ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस तुवें डिटेल्स आमकां दिवचे. स्पीकर सर, स्पीकर सर नेक्स्ट हांव उलयतां. स्पीकर सर, इट इज रिगार्डिंग अ व्हेरी स्पेशल पॉइंट. गांवांत स्पीकर सर आतां आमकां भरपूर त्रास जाता. जेन्ना एक प्रोजेक्ट येता तेन्ना गांवांत सगळो लोक एकठांय जाता की प्रोजेक्ट नाका. फर्स्ट थिंग इज दॅट स्पीकर सर. सो प्रोजेक्ट कित्याक नाका तो लोक डिस्कस करता, ग्रामसभा डिस्कस करता की आमकां कंटिन्यूस उदो ना, 24 आवर्स उदो सप्लाय मेळना, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय मेळना, रोड सारके नाय, सिवेज नेटवर्क सारके ना. हे सगळे नासतना ह्यो सगळ्यो कंपोनेंट्स लीड टू द कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ द विलेज. ही विलेजाची कॅरिंग कॅपॅसिटी ह्यो सगळ्यो वस्तू सारके नासतना आमच्यांनी हे मुखावयले प्रोजेक्ट दिवपा जायना म्हणून अशें करून लोकांगेली मान्य आसता. पूण जेन्ना TCP क्लियरन्स घेवन एक प्रोजेक्ट येता जे भाशेन वार्का आतां राहेच्या प्रोजेक्टा लागून जायती बोवाळ चलता. Now on the 24th of this month I think there is a Gram Sabha for this. Now the problem is how to decide. TCP आपल्याक एक क्लियरन्स दिता. मुगे एक रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर, TCP जेन्ना तूं क्लियरन्स दिता प्लीज व्हेरीफाय द फॅक्ट्स whether there is continuous electricity supply in those villages in that ward wherever the hotel is coming, wherever the project is coming. Is there continuous water supply? Is there a sewage system put in place? Is there an ambulance network? Is there a two-way system in place for the road network? Are the roads in good conditions? ह्यो सगळ्यो वस्तू आसों जायो तुगेले TCP क्लियरन्साचेर की तूं ह्यो सगळ्यो चेक केले म्हणून. न्हू जाल्यार तुवें ह्यो सगळ्यो कॅरिंग कॅपॅसिटी वन वर्ड उजा करप ना. नॉट टू यूज वन वर्ड कॅरिंग कॅपॅसिटी. Under the word carrying capacity, continuous water supply, continuous electricity, good infrastructure, roads, good sewage system, ह्यो सगळ्यो वस्तू तुवें फायंड आउट करपाक जायो. कित्याक तुका इंजिनियर आहाय, तुका सगळें आहाय. हे फायंड आउट करून तुवें मेन्शन करून मागीर विलेज पंचायती कडेन दिवपाक जाय. कित्याक विलेज पंचायत आज भिता आनी तुमगे TCP क्लियरन्स आहा म्हणून ते हात वयर काडटा स्पीकर सर. सो देर हॅज टू बी अ क्लॅरिटी. वी आर हियर टू मेक लॉज. यू हॅव टू ब्रिंग इन क्लॅरिटी वेदर द प्रोजेक्ट शूड कम ऑर नो स्पीकर सर. स्पीकर सर आत कितें जाता स्पीकर सर, ODP प्लॅनिंग करता आसतना स्पीकर सर तुमचो जाल्यार तितून MLA जो आहा तितून इज पार्ट ऑफ द टीम स्पीकर सर जे प्लॅनिंग करता तितून. आज जेन्ना हे प्रोजेक्ट अशेंच अप्रूव्ह जावन येता गांवांत स्पीकर सर तेन्ना MLA इज नॉट पार्ट ऑफ दीस. MLA काय खबर आसना स्पीकर सर, कांयच आसना. TCP क्लियरन्स येता आनी डायरेक्टली कम्स टू द विलेज पंचायत. पूण जेन्ना हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाता आनी तेगे रस्ते इन्फ्रास्ट्रक्चर पेडे जाता, तेका उदका सप्लाय मेळना, तेका लायटी ट्रान्सफॉर्मर जायो, थिंग लायटी सप्लाय सारकी मेळना, तेन्ना MLA बरे लोक येता आनी लोक म्हणटा आमकां उदो ना येना. सो
infrastructure develop करते ना MLA कित्याक सांगता की नाही? Why don't we get a say of this, Speaker sir? I think this has to be considered. I had told this last time also, Speaker sir. Speaker sir, now I'm coming to point number 3, Speaker sir. Speaker sir, last time हेच हावजा हांवें सांगलोलें की आमी जे हे 39A आणि 17(2) हेजे जेन्ना उलयता आसतना आमी म्हणलोलें की तुमगे रिपोर्ट दाखयता that certain portion of land was removed from the old regional plan and certain was added, and that is the reason these 39A change of zone and 17(2) जे correction to the RP you introduce केल्यो. आमी हे figures challenge केले, Speaker sir. We had challenged these figures and we had said that you had produced some 7.17 crore square meters was removed. We had challenged this and you had mentioned, Speaker sir, that you will place it on the floor of the house. सांगू सोदता की हे जे तू सांगता इन्फ्रास्ट्रक्चर कायदो जो हांव मंत्री जाल्या उपरांत कायदो जावंक ना, म्हाजे पयलीं बी जायते मंत्री जावन गेले. आणि इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स, स्पीकर सर, इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स इज चार्ज ऑन ऑल द प्रोजेक्ट्स. बाब वेंझी आमदार हा, बाब वेंझीच्या मतदारसंघात पंचायत हा, इवन TCP क्लियरन्स दिल्यार पंचायतीन NOC दिवंक नाले ते प्रोजेक्ट व्हरू शकना. म्हाका दिसता तुवें तुजे पंचायतीक सांगून तांकां सांगून NOC दिवं नाका. म्हाका कित्याक विचारता? तूं तांकां विचार आनी तुजे पंचायत तुजे कंट्रोलान नाल्यार हांव कांयच करूं शकना. म्हाका सांग, तूं आतां आन्सर दितो जाल्यार तुका विचारता. पंचायत हॅज नो इंजिनियर्स विथ देम टू सी द कॅरिंग कॅपॅसिटी. यू हॅव टू लुक इनटू द कॅरिंग कॅपॅसिटी. कॅरिंग कॅपॅसिटीचे काय दिता? कॅरिंग कॅपॅसिटी इज ऑन द रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर. यू डू नॉट पास फ्रॉम द TCP because you are holding all the engineers with you in your cabin. सगळे तुका हा डिपार्टमेंटा कडे कॅरिंग कॅपॅसिटी जायना जाल्यार तुवें कोणा का? Why are you passing the ball to the पंचायत? वेंझीचे तूं आनी 5 मिनटां उलयल्यार स्पीकर दितले उलय. काय तशें ना. तुगे टाइम गेल, तूं 5 मिनटां वेंझी जे सांगला ते प्रत्येक गोश्टीर म्हाजें लक्ष आहा. तेणी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें जावंक जाय, कितें सेन्सिटीव एरिया ती, आनी तेणी सांगल्या प्रमाणे हांवें ऑलरेडी ताका कमिटमेंट दिल्ले आहा. पूण कित्याक एसेंब्लीन केन्ना केन्ना ते आपल्या ते प्रत्येक सोशल मिडियाचे फोरमार प्लॅटफॉर्माचेर घालपाक जाय. तूं उलोवंक उलय, नो प्रॉब्लेम, हांव बसता उगी बसता. सर म्हाका सदां मिनिस्टर पत्तन मिडिया आणि टीव्ही कामाचे उलयना. स्पीकर सर मुद्द्यार या मुगेलो डिमांड हा LAQ नंबर 167. I had asked you for a breakup of my previous demand on the floor of the house. You had assured me that you are going to put it on the floor of the house, the breakup. आज कितकोन तुवें म्हणलें FAR तूं सगळे जे आहा ते you will put it on the floor of the house. Last year तुवें म्हणलेले that you will put a breakup of this 7.17 crore. काय breakup जालें ना, स्पीकर सर? रिप्लाय. वेंझीक फ्लोर नाका, हाऊस नाका, माझे कॅबिनान येवन व्हरता तो कितें जाय ते. स्पीकर सर, I think we are going out of the point and he is diverting everything, but my focus is तुवें म्हाका आन्सर दिलो LAQ 167 village survey wise, category wise information is not available in RP 2021. 2021 RP चेर तुमी information दिलना. I think we want this answer obvious better. तू कितें उलय, तू तुगे कॅबिना येल मु सांग, तुगे घराको येल मु सांग, नाल्यार गोंय कन्वर्ट करपा फायल दिले मु सांग. एक फायल येल ना, तुका एक कन्वर्ट करता ना काय दिलं. So you do not try to divert the topics by speaking like this. I strongly oppose this. He is trying to say तेगे कॅबिना येला आणि तेगे येला. तुझे बरे हांवें एक फायल प्रपोजल दिला, कितें जर तरी कन्वर्जन दिला, you put it on the floor. आवाज करून उलोवंक ना you are misguiding आरोप करून घेता. You are misguiding this house. I tell the honorable minister, if I have given any conversion file, if I have given any FAR file to him, you can please produce it on the floor of the house. If I have given, and if I have not given, then you should not be speaking anything about this. बाब वेंझी स्वतःचेर कितें तरी ओडून घेता. हांवें कांयच म्हटलें ना. हांवें सांगलें तुवें जे कितें आतां उलयलां तुजे प्रोजेक्टा संबंधी तेच हांवें नजरे काडून तुजे दिले. I think we are हांव मुको भासाभास कोतली मुगे म्हाका टाइम तुवें दिवचो पडटलो. I have to continue because I have to speak, Speaker sir. Speaker sir, next म्हणटा Speaker sir. 15 मिनिटां जाली तुजी. हांव उलयता 15 मिनिटां जायना. तेणें मुगे 10 मिनिटां हायल्यो. Speaker sir, next is, Speaker sir, as we are getting closer and closer, the amount that has been converted. हांव तुका एक फिगर दिता, Speaker sir, under section 39A 45 lakh zomin change of zone जाल्ली आहा. Under section 17 one sec 24.6 lakh zomin convert केली. Speaker sir, this is now my third question. Every time he is stopping me, Speaker sir. Every time the minister is disturbing me, Speaker sir. It is gone that he is getting so much disturbed. तू last time Speaker sir. म्हाका आयकपाक जाय, तुका उत्तर दिता, म्हाका आयकूं नाका. तू इतलो व्हडल्यान म्हटल्यार कशें आयकता? अरे म्हाका आयकपाक जाय. तुवें 39 म्हणून सांगलें पॉयंट ऑर्डर रेज करूं नाका. चुकीचें जर हावजाक इन्फॉर्मेशन पॉयंट ऑर्डर रेज करून तू परत उठता. प्रत्येक परत उठता. सांगून
उत्तर म्हाका दिवचें पडटलें मागीर. स्पीकर सर, जेन्ना इतली जमीन चेंज ऑफ झोन जाल्ली आहा, इतली जमीन करेक्शन जाल्ली आहा एज पर द आरपी, स्पीकर सर, आय थिंक अ न्यू रिजनल प्लॅन हॅज टू कम. जोरी तरी इतली जमीन जोरी तरी करेक्शन जाला, चेंज ऑफ झोन जाला, इतली जमीन जोरी तरी प्रॉब्लम जाल्ले ते आरपी जाल्यार न्यू रिजनल प्लॅन येवपाक जाय. स्पीकर सर, वी शुड ऑल स्टार्ट वर्किंग ऑन प्रिपेरिंग अ न्यू रिजनल प्लॅन. I think this house should come unanimously that we come up with a new regional plan, Speaker sir. Speaker sir, my point number 4. Speaker sir, when it comes to village roads, Speaker sir, 15 meter, 20 meter, 25 meter, 30 meter, हे regional planaचेर दाखवले Speaker sir. आणि ते ड्रीम दाखवले आणि ते ड्रीमाचेर आज कोटा ऑर्डर येयल्या. म्हणजे 15 meter परमन नुंको वचपा रोड दाखव Speaker sir. तेंकोन एक आडी इस्कोला, तेंकोन एक आडी इगोजा, पूण 15 meter रोड दाखवलो. सो आज जेन्ना साइडीन कितें तेशें कोणें बांदलो आहा, दॅट इज कमिंग ऑन दॅट इमॅजिनरी रोड. म्हणजे आज आमगेले सिच्युएशन असली जाल्ले आहा, आमी एक इमॅजिनरी रोड दाखयलो. तो रोड एक्वायर केलो ना गव्हर्मेंटान. म्हणजे 15 meter रोड गव्हर्मेंटान एक्वायर केलो ना. इट इज अ प्रायव्हेट रोड बिसाइड द 3 meters एक्झिस्टिंग. साइडीन जमीन आहा ती प्रायव्हेट, पूण गव्हर्मेंटाचे जे विजन आहा ते विजना प्रमाणे आज हायकोर्टा ऑर्डर येयल्ली आहा की साइडीन कोणें कितें बांदलो आहा ते सगळे डिमॉलिश करचे. सो हेजेर नियाळ करपा जाय स्पीकर सर. आय थिंक हेजेर बसून सगळे एमएलए घेवन तुवें डिस्कस करपा जाय. आतां मुखार जोरी तरी कितेंय जाता, डिमॉलिशन जाता जाल्यार कितकोन आडोवपा जाय. ऑल दोज हाऊसेस हाऊ कॅन दे प्रोटेक्टेड, बिकॉज युअर कोर्ट ऑर्डर, युअर हायकोर्ट ऑर्डर इज कम ऑन द बेसिस ऑफ युअर रिजनल प्लॅन ड्रीम 15 meters, 25 meters. On that dream, this now High Court order is come. You should have objected. The AG should have objected, but the AG could not defend the state in the courts because there are taklagani High Court order really. And ati High Court order il mutri. It is very important that now the state comes up. Last 2 minutes. It is important that the state comes up with a law to defend all these properties or all these commercial establishments, all these houses which are there on this private land, but on your regional plan dreams or road to Nakula, Speaker sir. Speaker sir, the next thing is I would like to say that there are a lot of change of zones made under 39A, but these are orchard lands, Speaker sir. Ata Parse village Perne, survey number 39-1, Speaker sir. Oh, orchard land, Speaker sir. Akizo means, Speaker sir, it does not go in line with the agriculture policy, does not go in line with the so many policies of the government, Speaker sir. Speaker sir, ye lakshya kalchi, Speaker sir. Why this is happening, Speaker sir? Speaker sir, Raya, serial number, survey number 191/1-A. Yes, Speaker sir, ye chokoshi zachi, Speaker sir. Sarvona, serial number, survey number 9/1 in Bicholi. Ye chokoshi zachi, Speaker sir. Yo zominyo, eshkon kitkon yelo, Speaker sir. So, Speaker sir, ejer maka specifically आता हूँ forestaचे होता. Speaker sir, forestaचे I need 3 demands. Tell me exactly where the money is gone. जे पैसे, where exactly the money is gone and how many trees have been replanted where the builders has defaulted to repay. जे builderani default केल्ले आहा, तिंगा पे करपाचे. तिंगा कितली झाडां, ते पैसे कितली झाडां काय आम घायले. Yeah, Speaker sir. Speaker sir, I suggest the department sets up a system. The department sets up a system that these funds be used to acquire land that is in natural cover or in the buffer of private forest and undertakes planting there, Speaker sir. Speaker sir, AJSON, आओ आता healthaचे, Speaker sir. Speaker sir, healthaचे jenna 1 minute back, 2-3 minutes. Healthaचे jenna उलयता आसतना, Speaker sir, in the last 1 year, Speaker sir, we have got a good dialysis center in Carmona, my village, which is done by the government and with the help of the health minister, sir. It is running very well. We have proposed for an emergency care center. The emergency care center is also falling in place. We are putting up a dental clinic there. We are putting up another dialysis unit there, and we are putting up a 24 hours doctor availability facility over there with the help of the government and with the help of the health minister, sir. These 2 things he has done good for the people of Benaulim constituency, and the people of Benaulim constituency are going to use these services, Speaker sir, where the health is concerned. Yes, sir. Next. Speaker sir, 2 minutes दी मगा, then time हाईल नु. Next, Speaker sir, Banalyan Health Center, PHC, कारपा एक जमीन, गेल ते आमदारान propose केली, Speaker sir. Governance is a continuous
reviews process that adaillo speaker sir, because there were some issues that PHC was a big white elephant. Speaker sir, ek meeting gaya. I will call the local panchayat, I will call the locals. Let us reduce the size, because if we reduce the size, there are some issues and there is an allegation, there are some encroachments in that land. So we will not interfere with the encroachments. We will bring our PHC a little bit less and let us redesign the new PHC and put it in this year's budget so that we can go ahead with this PHC in Benaulim with the people say पंचायती गया लोका गया थँक सगळ्या कन्सिडर करून ये न्यू डिझाईन स्मॉल इम्पॅक्ट पीएचसी घालपा मुखार सर स्पीकर सर कॅम्प्स सगळ्या जाली स्पीकर सर कॅम्प्स आर अलाउड ओनली इन पीएचसीज हे म्हाका आन्सर दिल्लो स्पीकर सर जेन्ना हांव उलोवपाक गेल्ले डिपार्टमेंटा कडेन सो आय रिक्वेस्ट दॅट सब हेल्थ सेंटर्स कित्याक म्हाका 2 पीएचसी लागता एक चिंचोणी पीएचसी आनी एक कासाले पीएचसी स्पीकर सर दोन्ही कोणी कॅम्प जाले जाल्यार म्हाका खबर ना स्पीकर सर बट मुगे विलेजी पीएचसी ना मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी पीएचसी ना so for my 7 villages I think we need to have at least 2 these mega health camps in my constituencies because speaker sir speaker sir next speaker sir yes honorable वेंचीन जे सांगला ते ऑलरेडी प्रपोज आम्ही केल्ले आसा तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक सेपरेटली पीएचसी करपाक तुवें जे सांगला त्या प्रमाणे आम्ही केल्या प्लस तुझे एम्ब्युलन्स स्पेसिफिकली प्रवीण आलेकर दोन उलय स्पीकर सर Yes, next Praveen Adekar. मुगे टाइम होईल न्हू ताणे मात 2 मिनिटं दी Praveen Adekar. सगळ्यांक तुगेले सब हेल्थ सेंटरान तुगेले सब हेल्थ सेंटरान मुगेले सब हेल्थ सेंटरान गोंयभर सब हेल्थ सेंटर लोकांक कित जाय लोकांक जाय म्हयन्या एक पाटपून एक ऑर्थोपॅडिक येयलो एक ऑन्कोलॉजिस्ट येयलो एक पिडियाट्रिशियन येयलो एक गायनेक येयलो एक ऑर्थोपॅडिक येयलो हे भाशेन दोतोर स्पेशलाइज्ड दोतोर एटलीस्ट वन्स अ मंथ इन एवरी सब हेल्थ सेंटर Yes, okay. I have done this in my constituency on my personal capacity. Every month there is one doctor coming in my clinic which I am supporting speaker sir. So if I can do this, I think the honorable minister should consider to do this in all the sub health centers. Next, Praveen Adekar. Because sir, PSA test, post-rate test for men. Same way how we are doing HPV test for women for cervical cancer. Yes. Yeah, दोन्ही test गोंयभर सगळ्या सब हेल्थ सेंटरान करपाचे स्पीकर सर अंगणवाडीचे लास्ट एक पॉइंट उलयता स्पीकर सर मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जितल्यो अंगणवाडी आर इन बॅड कंडिशन या बजेटात थोडे पयशे घालचे त्यो अंगणवाडी मेंटेन करपाचे स्पीकर सर I raise the support to demand and oppose the cut motion. Speaker sir, आमचं सरकार आज आरोग्य क्षेत्रात खूप बरे काम करता तशेंच आयज आमचो मानाधीक आरोग्य मंत्री हो बऱ्यान बरे डिसिजन घेता आनी म्हाका खूब बरें दिसता जे आयज आमच्या गोंयकारांक आमकां खूब बेनिफीट आमचे घेता जे गव्हर्मेंट सरकार जे आयज कॅन्सर जाल्ल्या सारक्या एका पेशंटाक ते फ्री ट्रिटमेंट दितात तशेंच आयज हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा जे आयज तेणी बरें डिसिजन घेतला IVF ट्रिटमेंट तो तेणी बऱ्यान बरो आयज ट्रिटमेंट हो न्यूत हो स्टार्ट केल्लो आसा आनी ज्या फॅमिलीक आयज तेणी बरो आदार दिल्लो आसा आनी जे बी आयज फ्री तेणी तो ट्रिटमेंट स्टार्ट केल्लो आसा तेका लागून आतां आमचे गव्हर्मेंट बऱ्यान बरे डिसिजनां घेता तेका लागून ही लोकांची अपेक्षा वाडत गेल्ली आसा आतां आनी म्हाका दिसता हे गव्हर्मेंट फुडें बरें पॉझिटिवली काम करतले आनी अशेंच फुडें वयतले तशेंच हांव उलोवंक सोदतां जे डायरेक्ट आमच्या तुया हॉस्पिटला बद्दल जे तुया हॉस्पिटल आसा तुमकां खबर आसा जे पेडण्या सारको गांव आतां डिवलप जाता खूब फास्ट डिवलप जाता तेका लागून पेडण्यान हे जे हॉस्पिटल आसा जे पेडण्या तालुक्याक लागता तेका लागून हे पेडण्या तालुक्याक लागता तेका लागून म्हाका दिसता जे आमच्या ऑनरेबल CMानूय हेजेर लक्ष घालचें आनी आमचो हेल्थ मिनिस्टरान जे आयज आमकां हे आमचे GMC लिंक करपाक लागून जे आयज ऑलरेडी म्हाजो मित्र उलयल्लो आसा आमचो G तारोलकर आनी ते आमकां दोगांयकूय हे लागता तेका लागून एज फास्ट जाता तितले वेगान हे हॉस्पिटल स्टार्ट करपाचें तशेंच ह्या हॉस्पिटलाक जाता तितलो जे स्टाफ घेतलो तो आमकां दोगांयकूय जे जिताक आनी म्हाका
एटलीस्ट 70% तरी आमकां तो स्टाफ आमकां पेडणेकारांक लागून दिवचो जे आयज हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक आनी सीएमाक सांगूंक सोदता हे जाता इतले फास्ट हे आमचे तुयाचे हॉस्पिटल आहा ते खूब वर्सां जाले आतां पेंडींग आसा ते म्हाका दिसता एटलीस्ट ह्या वर्सा तरी ते काम एज फास्ट करून दिवचे तशेंच आमच्या कासारवण्या हेल्थ सेंटर आमच्या 12 बेडीचे आसा आनी ते खूब वर्सां जाली ना म्हणल्यार स्पिकर सर ताका 34 इयर्स जाली ओल्ड ती बिल्डींग आसा आनी ते बिल्डिंगाचे आतां कांय हें ना ताका लागून ताका फास्ट एक आमच्या मिनिस्टरान डिसिजन घेवचें आनी ते आमकां एटलीस्ट 25 बेड एक हॉस्पिटल आसा न्यू अंतरीचे आमच्या कासारवाड्या ते आमच्या कासारवाड्या आमच्या एअरपोर्ट सारको लागीं आसा तिका मोबायल पोर्ट तशेंच सरावंडींग एरिया आमचे खुबशे हांगासर लोक आहा ताका लागून ते आमकां दिवचे एज फास्ट कित्याक हे खूब ओल्ड जाल्ले आसा आनी हांगासर ऑलरेडी म्हाका दिसता मिनिस्टरान येवनूय पळयल्ले आसा त्या हॉस्पिटलाची कितें हालत ती तशेंच आमकां खुबशे हांगासर पब्लीक डिमांड स्कीन स्पेशलिस्ट ऑथोरायट तो एक आमचे हे दिवचो तशेंच आमच्या एक्सरे हें करपाक जाल्यार तो म्हाका दिसता विकान एकदांच येता तोय बी आसचो अनलॅब टेक्निशियन तोय बी एक पोस्ट आहा तोय पोस्ट एक भरचो म्हाका दिसता तशेंच स्पिकर सर डिमांड नंबर 54 टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग Sanction 17B. This resolution has helped the people of Goa. Has helped the people of Goa. District of rightfully land as by corrected past error. Section 39A. This resolution facilitates growth and development of people will staying within the bound of commission limit. म्हाका दिसता ह्या हितून सरकारान जे बारीक लोक आसा आमचे ते लोकांक लागून तेंच्यांनी विचार करपाचो खूब गरज आसा त्या लागून जे पळय हे सरकार म्हाका दिसता तुमचो ह्या हेचेर विचार करतले तशेंच डिमांड नंबर 55 जे आयज आमकां नव्यान हे एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग जे आयज म्युनिसिपालिटी आयज ऑलरेडी तेजो एक फेस जाला आसा कंप्लीट आनी मिनिस्टरान म्हणजे सामकें फास्ट तेजे इनॉग्रेशन करचें जाता फास्ट तशेंच सेकंड हे आतां फेस आहा तेतून मार्केट आसा ताका लागून जाता फास्ट हांगासर स्टार्ट करून सेकंड वीक आहा पळय तो बी स्टार्ट करचो एज फास्ट तशेंच ऑलरेडी टाउन हॉल जे आयज ऑलरेडी टाउन एंड प्लॅनिंगाचो सगळो प्लॅन बी सगळो पास करून दिलो आसा फंडां लागून ते थोडे आमची फायल फाटी उरलेली आसा DSIDC कडसून हे काम करून घेवचें थँक्यू स्पीकर सर आय सपोर्ट डिमांड दिस टुडेज ऑर्डर स्पीकर सर आयचे डिमांड गोंयच्या आमच्या एका व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा बिकॉज द डिमांड्स आर ऑफ हेल्थ आहले सगळ्या गोवा मेडिकल कॉलेज डिरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस आनी सारको मिनिस्टर सारको डायनॅमीक आहा आनी तेचे भायर जे आमचे आख्खे गोंय सुंदर गोंय म्हणटा आमी जे ट्युरिस्ट येवंक जाय आनी कितें ते TCP मंत्री सेम आहा आनी जेवणा खाणाचे FDA फूड
फुडें ड्रग्साचेर स्पीकर सर स्टार्ट करता हांव जे मंत्र्यान जाली 3 म्हयने सारखे नेटान काम चालू केला सगळे बिर्याणीचे स्टॉल बीन सगळे बंद पण आमी मंत्र्याचे नदरेक हाडूंक सोदता हे बिर्याणीचे स्टॉल 2 दीस बंद जाता ओन्ली फॉर 2 days तिसऱ्या दिसा परत चालू सो हेचेर कितें मेकॅनिझम काड की हे बिर्याणी खंय करता पळय ते म्हणजे वेर दे आर मेकिंग दीस बिर्याणी स्टॉल हा स्टॉलाचेर हाडून ती हांडी दवरता आनी वयर एक पॅकेट दवरता कोण येता तितल्यांक हितून स्पुनान काडून काडून दिवप ते सो हे जो तर बंद करता तुमी येवन रेड मारता बंद करता ती बिर्याणी कॉन्फिस्केट करता तुमी व्हरतात पूण तिसऱ्या दिसा परत थिंगा येता सो एक कितें मेकॅनिझम काड कितें हे फायनली जेवण हे वयर आमची भुरगीं बसल्या इलिगल रायपनिंग अँड एडल्टरेशन ऑफ बनानाज आसूं मँगोज आसूं पपाया म्हणजे वेगवेगळे फ्रुट्स जे आमचे यार्डान जातात ते थिंगासरूच रायप करता मंत्र्यान काम चालू केला 3 म्हयने बरें काम चालू केलं पण ते परतून तेच स्टार्ट जाता आय डोंट नो वाय इट इज हॅपनिंग लायक दिस स्पीकर सर स्प्रेइंग ऑफ म्हणजे ते उदकान केमिकल घालून ते व्हेजिटेबलाचेर मारप आनी फ्रुट्साचेर मारप एप्पलाक वॅक्स लावप आमचे जे एफडीएचे भुरगे जे आहा जे ऑफिसर्स आहा वेदर इट इज रिचर्ड पाटील आनी तेजी आख्खी टीम आहा बरें काम करता ते दे आर गोईंग एवरीवेर फाटल्या दिसांनी म्हापसा आहले कलंगूट आहले कलंगूट आमची सगळी जितके stalls who does not have FDA licenses who are cooking in unhygienic condition they immediately stopped पण मंत्र्याक हांव सांगूंक सोदता की हे जे स्टॉप करता तूं ते मातशे कायमचे जावचे म्हणजे ताका कशे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स तूं कितें करूंक सोदता ते मातशे पळय स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की अकाउंटेबिलिटी ना मिनिस्टरान पळोवपाक जाय की प्रत्यक्षान जे म्युनिसिपॅलिटी असता तितून अकाउंटेबिलिटी आसपाक जाय नाल्यार मागीर आमदाराचेर येता आता म्हापसाचो आमदार वयर बसला स्पीकर म्हणून ताका कळपाक बरें हांव कितें उलयता तें की तेचेच म्युनिसिपॅलिटीन जी आमकां लागता बार्देसच्या सगळ्या आमदारांक लागता की आमकां कितले हार्डशिप्स जाता पळय ते पण अकाउंटेबिलिटी कोणें काम करपाक जाय एक सीओ आसता थिंगा आनी तेजे स्टाफ आसता आनी ते मागीर इंजिनियर्स आसता आनी स्पेशली फॉर गार्बेज कलेक्शनाक आनीक सेपरेट टीम आसता ऑफिसर आसता पूण हे काम करिना आनी काम केले करिना पळय तेन्ना बोटां कोणाक दाखयता लोक बोटां दाखयता आमदाराक बोटां दाखयता सीओ हे चेअरमॅन कोणा पळय ताका पूण काम जर तर अकाउंटेबिलिटी करपाची गरज जाल्यार मिनिस्टरान म्हाका दिसता स्पेशली म्हापसा आमकां आपोवचें म्हणजे सायडीचे जितके आमदार आहा तांकां आपया कित्याक तेंची वेस्ट येवन म्हापसा पडटा हांव डायरेक्ट सांगता थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वेस्ट येवन म्हापसा पडटा आल्दोरा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वेस्ट जो लागचो आहा पळय तो येवन म्हापसा उडयता म्हणजे ऑफिसाक वयता वा भुरग्यांक पावोवंक वयता ते पॅकेट करता हाडटा आनी अशें उडयता कारांसून उडयता मोटरसायकलींसून उडयता मागीर कोणाक बोट दाखयता डेप्युटी स्पिकराक बोट दाखयता सगळे आनी म्हाका दिसता हे करतना आमी मिनिस्टरान जर तर मिटींग घेता जाल्यार म्हापसाचो वेस्ट जो प्रॉब्लम आहा वेस्ट जनरेटेड प्रॉब्लम आहा तो सुटाव जातलो म्हाका दिसता जी सुडासून ऑर तुमी सेंट्रल फंड हाडचे आनी जे स्मार्ट सिटी केल्या पेंजीम स्मार्ट केली आनी खंय मारगांव स्मार्ट करता खंय विजयाचे फातोर्डा ऑलरेडी स्मार्ट जाले म्हापसा स्मार्ट करा ते आमकां लागता आमचो हेडक्वॉर्टर तो वी आर ऑल द टायम गोइंग टू म्हापसा फॉर स्कूल higher secondary, college, all the offices of all the departments are in Mapsa, but Mapsa is not smart. Mapsa has gone backwards. Mapsa इतले प्रॉब्लेम आहा कित्याक आख्खे बार्देजाचो आनी नॉर्थ गोवाचो लोक थिंगा येता हे अंडर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन मिनिस्टरान आमदारा कडेन मिटींग घेवची आमकां आपोवचे which fund you can bring from center कित्याक तुजे कनेक्शन वेरी पावरफुल आहा तुका पोर्टफोलिओ पावरफुल दिल्या तेन्ना आमी ऑपोजिशनान आसले खूब स्ट्रॉंग पोर्टफोलिओ दिला पूण एक फंड हाड न्हू आमच्या खातीर तरी फंड हाड हांव रिक्वेस्ट करता पळय तुका फंड हाड आनी आमचे म्हापशाकूच मोड
आणि म्हापसा सिटी स्मार्ट कर हे इतलेच हांव तुका सांगूंक सोदता अंडर म्युनिसिपॅलिटी तेजे उबा उलोवपाचें पण उलयना स्पीकर सर. स्पीकर सर, गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर उलयतना खऱ्यांनीच जो आदलो डीन आहलो तेणें बरें काम केलां, ताका देव बरें करूं म्हणूंक सोदता हांव. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोकां हिसून आनी प्लस पीपल ऑफ गोवा, ही हॅज डन अ वंडरफूल जॉब. ही हॅज रिटायर्ड गॉन. द न्यू डीन इज ऑल्सो अ व्हेरी गुड पर्सन. आमचो मेडिकल सुप्रिटेंडंट इज अ व्हेरी गुड पर्सन. ही इज अंडरस्टँडिंग पीपल्स डिफिकल्टीज. खुबशे जाण लोक म्हणटा आमकां एडमीट केले, हॉस्पिटलान एडमीट केले, बेड ना, आमकां स्ट्रेचराचेर दवरल्या, पूण ते पळयना की बेड जर तर खाली आहा भितर जाल्यार बेड मेवतली. आमकां आमदारांक फोन, आमी मंत्र्याक फोन मारता, मंत्री म्हणटा आय विल अरेंज, आय विल डू समथींग, बट खऱ्यांनीच बाय इवनिंग he does some magic and provides a bed. We want to thank all the staff of Goa Medical College, especially cardiology department आसूं, आमचो कॅन्सराचो डिपार्टमेंट आसूं, ऑर्थोपेडिक्स आसूं, सगळे भाशेचे डिपार्टमेंट. They are doing a wonderful job. They are overburdened. Continuously थिंगासर लोक येतात, कर्नाटकाचे येतात, महाराष्ट्राचे येतात. The Goa Medical College is overburdened. आणि त्या खातीर हांव मागता मंत्र्या कडेन की तुम्ही डॉक्टर घेयात. शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स आर देर, शॉर्टेज ऑफ नर्सीज आर देर, शॉर्टेज ऑफ डाऊन द लाईन स्टाफ इज देर. तू केन्ना भरती करतलो हे आमकां कळपाक जाय, कित्याक आमी सगळे 40 आमदार रावल्या. उलोवपाचें ना, टाइम अलॉटेड उलोवपाचें नाल्यार ना म्हणजे 7 मिनटांच जाल्या. 7 ना ना तशें ना स्पीकर सर, ऑल MLAs आर इक्वल. तुम्ही एका 12 मिनटां आणि कोणाक 13 मिनटां दिनात. कितें तू बेजार जालो कितें हांव तुजेर उलयलो म्हणून म्हापशाचेर? तू उलोवपाक कित्याक दिना तू? प्लीज तू तशें उलयनाका स्पीकर सर, तशें उलयनाका. आय एम विथ यू फॉर म्हापसा. डोंट थिंक नेगेटिव्ह. आमची हे ते आमच्या बार्देसचो तालुका तो, प्लीज फिनिश आमचो बार्देसचो हे तो हेडक्वॉर्टर तो. वी विल स्पीक ऑन दॅट. स्पीकर सर, आमकां जाय न्हू तुजें म्हापसा बरें जाल्लें. त्या मिनिस्टर कडेन तुजे खातीर पयशे मागले. मिनिस्टर वयतलो आमकां घेवन दिल्ली काडटलो पयशे, स्मार्ट सिटी करतलो आमची. स्पीकर सर, प्लीज वेट फॉर 5 मिनिट्स. 5 मिनटां राव न्हू, 5 मिनिट्स. टाइम अलॉटेड इज 7 मिनिट्स. आता 1 मिनिट अशेंच तू हे केलें. आता 3 मिनटां ती म्हाका जालें. पळय स्पीकर सर, हांव इतलेंच सांगूंक सोदता. पळय हे म्हाजे फ्लो हे केलो तुमी. स्पीकर सर, सगळे स्टाफ जे आहा गोवा मेडिकल कॉलेजीन आसूं, प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसूं, बाकीचे सगळे हेल्थ सेंटर आसूं, सगळे स्टाफ ना, डॉक्टर्स ना, शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स. थिंगा ब्लड बँकांनी शॉर्टेज म्हणटा, सगळे वयता थिंगा शॉर्टेज आहा. तू केन्ना भरती करतलो ते आमकां सांग. लास्ट केल्ले एडवर्टिजमेंट 2020. स्पीकर सर, 2020चे एडवर्टिजमेंट म्हाका उगड आसा. तेच्या उपरांत तुवें एडवर्टिजमेंटूच करूंक ना. हांव कितें जाला ते? वॉट इज द प्रॉब्लम? तू घे न्हू. आमचे PHC कांदोलीम आनी स्टाफ ना. आता न्यू PHC कांदोलीम तुम्ही आमकां बांदता. ऑनरेबल CMन येवन फाउंडेशन स्टोन घातला. तू येवन थिंगासर 3 फावटी इन्स्पेक्शन केले. स्टाफ इज लेस. आता जेन्ना इनॉग्रेशन करतले आमी ते कितें 15 स्टाफ घेवन करपाचे आहा आमी? डॉक्टर ना थिंगा. आमी कितें येदी व्हडली मशीन्स घालतले थिंगा विदाउट डॉक्टर्स? सो इट इज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. यू आर द मिनिस्टर. यू हॅव टू गो टू CM, टॉक टू हिम, टॉक टू द फायनान्स, गेट अस द स्टाफ रिक्वायर्ड. You cannot say tomorrow that Michael, we are coming with the inauguration. तुका 15 थिंगा हे आसतले स्टाफ म्हणून. PHC Kandolim is looking after entire Saligaon constituency, which is of Kedar, looking after entire my constituency. आता न्यू जेन्ना हॉस्पिटल जातले रेडी तुजे तू म्हणटलो आपल्या कडेन स्टाफ ना, मागीर म्हणटलो कोड ऑफ कंडक्ट येयलो. तशें जावचें ना. आमकां तू आयज सांग, when you are going to advertise for all the doctors required in PHC, CHC and also GMC, and also amka je kite lagta, all the required things you put them in a tender process. Speaker sir, TCP उलयतना चड उलयना. आमचे सद्याक कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी जे एक मोठे प्रॉब्लेम जालो की आमकां हुंयचीच सर्टिफिकेट मेळना. वेदर इट इज वी हॅव टू गो अंडर RP or ODP. हे जे कितें जालां ते मातशें तूं बेगीतल्या बेगीन सॉल्व कर, बेगीतल्या बेगीन सॉल्व कर, so that people require these certificates to take loans and all the other things which are required. Also my request is, and all the people of Goa want to request all of us, all the MLAs, that
डू नॉट टच आवर हिल्स अँड डू नॉट टच आवर फिल्ड्स. हे तूं एश्युरन्स दी आयज आमकां की तूं आमकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेतलो एज एन वेन एनीथींग यू वॉन्ट टू डू अँड इवन रिजनल प्लॅन इन द फ्युचर इज द नीड ऑफ द आवर. सो तेचेरूय तूं आमकां सांग. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motion moved by me and oppose the demands. Speaker sir, आता leader of opposition in the ruling उलोवन जातकर आता ताजें हांव कंटिन्युएशन फुडें करूंक सोदतां. खूब वस्तू ताणें सांगल्या आनीक फक्त आय स्टँड टू सपोर्ट द डिमांड्स म्हणून एक म्हणलें ताणें. उरिल्लें तें सगळें कट पोजिशन आमी घाल्या तितून उलयला आनी हीच तुमची परिस्थिती जाल्ली आहा. स्पीकर सर, एक दीस म्हाका एक मनीस मेळ्ळो ह्या दिसांनीच जेवणाक गेल्लो ते हिंदी उलयता. तो म्हणटा क्या है प्लान. हमने क्यों, अरे हमने एक जमीन लिया था, अभी पहले बोलते थे रीजनल प्लान है, अभी बोलते हैं ओडीपी है, बाद में बोलते हैं ओडीपी कैंसिल हो गया, आरपी आया, अभी बोलते हैं आरपी भी नहीं है ओडीपी भी नहीं है. आता हे करपाक तुम्ही दोगूय तुम्ही तूं आहात तुम्ही ते पयलीं कितें कोफुजावा केल्या तुमच्या दोगां भितर आनी लोक कशे उलोवंक लागल्या. स्पीकर सर, आता सिरियसली उलोवपाक हांव पयलीं उलयतां टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिमांड नंबर 54. स्पीकर सर, हो डिमांड हांव इतल्या खातीर पयलीं घेता कित्याक म्हाका दिसता हो सगळ्यान एक कंटेन्शियस इश्यू जाल्लो आहा. मंत्र्यान पयलींच सांगलें की आपूण आपलो संयम धरून आपल्याक उलोवचें पडटलें कित्याक ते हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टान मॅटर आहा. सो सुप्रीम कोर्टान जेन्ना मॅटरां पावता तेन्ना ती कंटेन्शियस आसतात, ती हांगा कितें तरी कोफुजावां जाल्लीं आसतात आनी ताजे खातीर ती पावता, ती वगीच पावना सुप्रीम कोर्टान. स्पीकर सर, आतां सुप्रीम कोर्टान आसा संयम ताणें बाळगूंक जाय तें सगळें बरें आहा. हांवूय बी टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचो मंत्री आशिल्लो एक टायमार. आनीक 16B म्हणटा तेंचे हाडिल्लें तें कित्याक हाडिल्लें तें हांवें हांगा एक्सप्लेन केल्लें आनी मागीर ते 16B चे 12 बिरेस्तार तुमी केले म्हणल्यार तुमचे पयलींच्या डिपार्टमेंटान. स्पीकर सर, ऑनरेबल विजय सरदेसाय टाउन प्लॅनिंग मिनिस्टर आशिल्लो. 16B क्राफ्टेड तेणीच केलें आनी तेणी ते 12 वाजयले ते म्हणटात. 12 बिरेस्तार कित्याक वाजयले? 12 वाजयले न्ही. तूं मराठीन आयकता स्पीकर सर, कोंकणीन आयकतें स्पीकर सर. कोंकणीन आयकता. हय, 12 बिरेस्तार म्हळ्यार 12 वाजयले न्ही. जाय त्या भाशेन आयकता. काय लोक 12 वाजोवप आनी 12 बिरेस्तार 12 वाजयले ते. स्पीकर सर, हे 16B कॅन्सल कर म्हणून डिमांड करपी हांवूच हांगा ह्या हावजान. आनी हे 16B हांव आसतना 32 केसी केल्ल्यो, तातूंत 18 केसी इन्स्टिट्युशनल आसल्यो. स्पीकर सर, ताजे मागीर त्यो 6000 कितें तरी केसी जाल्यो आनी त्यो जाल्यो म्हणल्यार ते 12 बिरेस्तार जाले म्हणून ते आमी कॅन्सल कर म्हणलें. ते कॅन्सल करून तुवें कितें हाडलें? सेक्शन 39A म्हणून हाडलें. स्पीकर सर, आज जर मुखेलमंत्र्यान गुगल केलें 39A TCP एक्ट गोवा म्हणून जाल्यार कितें येतलें पळय चॅक कर. ते म्हणटले अलाव स्पॉट झोनिंग. स्पॉट झोनिंग म्हणटे उतर. I have also never heard this, but I just googled it, now, just to check. Let's see what the world thinks about us. And it says that this allows spot zoning. Spot zoning is a new concept. See, I also don't know these concepts, but this is what the Google says. Speaker sir, हे amendment notify झाले 22/2/2024 आणि हे 39A म्हणून आयले. स्पीकर सर, हे 39A पब्लिक इंटरेस्टान आयिल्ले पूण द इव्हॅल्युएटिव्ह प्रिन्सिपल ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट हॅज बीन ओमिटेड. स्पीकर सर, अशें दिसता. आता स्पीकर सर, हांव मंत्र्याक एक पॉइंटेड क्वेश्चन करता की हे 39A तुवें कितल्यो केसी केल्यो, नेट इन्क्रीज एरियाचे कितले जाले, गॅझेटेड कितले जाले आणि फायनली नोटिफाईड कितले जाले. कित्याक स्पीकर सर, 39A म्हणटा ते इज द नेक्स्ट कंटेन्शियस इश्यू. इट हॅज नॉट रीच द सुप्रीम कोर्ट, बट इट इज अ कंटेन्शियस इश्यू. स्पीकर सर, हातून जमीन कन्वर्ट जाली. हांव कित्याक इंटरव्यून करता एका तुमचे बाब विजय सरदेसाय. एक्चुअली यू नो मोर देन मी अबाउट टाउन प्लॅनिंग. I don't know more than you. I am the MLA, you are the minister. You should be knowing more. पण कित्याक ते आतां कंटेन्शन म्हणटा सुप्रीम कोर्टान हायकोर्टाची जजमेंटाची स्टे हाडल्या. ते
जर कितें चड आशिल्लें जाल्यार स्टे जावपाचें नाशिल्लें स्टे दिल्या आनी हायकोर्टाचेर बंधन घातलां प्रोसिडींग फुडें व्हरपाक कांय गोश्टीचेर आतां तेणी सांगलें तें 39 कायद्या प्रमाणे खंयचेंच कितेंच उल्लंघन ना आनी परत सांगता ते 16B 1 कोटी वयर जे जाल्ले ते आतां ते 16B तो मिनिस्टर आसतना जाल्ले तो मिनिस्टर आसतना कितें हांवें हांगा डिमांड केला खंयचे मिनिस्टर आसतना जाले तूं अशें लोगो करून गुगली घाल नाका तुम्ही ताजे 12 बिरेस्तार केले म्हणून आमी डिमांड केले 16B स्क्रॅप कर म्हणून स्पीकर सर आता 39A म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळटा त्या भशेन नेट इन्क्रीज जाल्या 28.05 लाख स्क्वेअर Speaker sir, या हाऊसान हांव सांगता 50,000 स्क्वेअर मीटर झाल्या तो जे 39.25 म्हणटा कांयच ना आनी ह्या फ्लोरार खंयच्यान तेणी आंकडे हाडल्या 16B जो आंकडो जो आहा 1 कोटी 20 लाख आनी हे जे सांगता 39 ज्युडिशियसली आनी आमकां उत्तर फाल्यां दिवचें पडटलें हे फक्त 2.5 लाख स्क्वेअर मीटर फायनल नोटिफिकेशन ओके स्पीकर सर म्हजे तशें घेवपाक गेले प्रोविजनल आनी कितें घेतलें 16B चे 9,500 10,000 केसीस आशिल्ल्यो आनी 9,500 10,000 केसीस म्हणजे 1 कोटी 20 लाख स्क्वेअर मीटर हांगा 2.5 लाखाचे स्क्वेअर मिटराचे आमी उलयता 39चे म्हणून हांवें बेश्टें तुका क्लियरिफाय कर ना हांव तुका फकत म्हजें इन्फॉर्मेशन कितें मेळटा तें सांगता इन्फॉर्मेशन मेळप स्पीकर सर ते बऱ्या I don't want to I will reply to the demand. See, the information that I have says that there is a net for 39A म्हळ्यार कितें you can change in the regional plan, not only in the regional plan, even in ODP areas. Speaker sir, what I understand, see I also understand the Town Planning Act and this is what it is. Speaker sir, 28.05 lakh square meter net increase झाली, gazetted 45.09 झाली हा. फायनली नोटिफाईड तो म्हणटा ते भशेन 2,90,000 स्क्वेअर मीटर 2,90,000 स्क्वेअर मीटर फायनली नोटिफाईड जाल्ली हा तो म्हणटा ते ना न्ही स्पीकर सर आनी एक मुख्यमंत्रीन एक व्हेरी क्लियर डायरेक्शन दिल्लें आसा की खंयच हिली तुम्ही म्हणटा न्ही ते म्हाका केन्ना केन्ना जाय ते लोक ते हिल म्हणटा बाबा कार्लुसान कितें विशय काडलो की बाबा पोंबुरपाचे हिल ते करप ना म्हणून आमी ओके ते घातले पूण कितें आहा की हे सगळे गोष्टी करपाक ताका परत एकदा अमेंडमेंट हाडचें पडटा आनी ते रेग्युलेशनान परत मॉडिफाय करचें पडटा की म्हाका ते करूं शकता काय ना ते फ्रीज करपाक तेच्या फुडें स्पीकर सर तो जे सांगता 16B चे जे चालू जाले ते 16B चे 17.2 चे 39 कित्या खातीर परत खंय तरी म्हणून आमी रूल रेग्युलेशन ऑन 39 वी आर फॉलोइंग टू द टी एंड देर विल बी नो वायलेशन एज पर वॉट चीफ मिनिस्टर डायरेक्टिव्स आहा पॅडी फील्ड आनी हे जे रायस जे खजान लँड जे आहा आनी हिल्स म्हाका केन्ना केन्ना दिसता 25 ते ग्रेडियंट ते 20 करून दवरपाचे म्हणजे आनी ते स्टिपी स्लोप बी जावचे ना डेव्हलप तुझे भाशणाचे सोडपाक हांव ते म्हणना तुझे कडल्यान आमी बाब विजय सरदेसाय कडल्यान खुबश्यो गोष्टी शिकल्या खुबश्या गोष्टी बिकॉज ही गोज इन डेप्थ ऑफ द सब्जेक्ट सो यू एज्युकेट मी आय एम गेटिंग एज्युकेटेड एट दिस मोमेंट स्पीकर सर आता एज्युकेट म्हणते अशें आहा ते नंबर जर आयकले जाल्यार एज्युकेट जाल्यार बरें दिसपाचें ना मागीर पडदो उबो रावतलो स्पीकर सर आता हें जें जालां ते हांवें ताका नंबर दिल्या जे नॉन डेव्हलपेबल झोनांतल्यान सेटलमेंट जाले ताजें सांगलां आतां परतें जालां स्पीकर सर परतें जाल्लें आहा कशें जालां मांद्र्या 313 399 161 164 165 ऑर्चर्ड आशिल्लें तें इको सेन्सिटीव जालां परतें जालां रिवर्स तशें लोलया सेटलमेंट आहा तें इको सेन्सिटीव जालां 2,78,000 म्हळ्यार विश्वजीत राणे हॅज सडनली बिकम कॉन्शियस and has started going into conservation. Speaker sir, I मोदी उलोवप ना. I am talking with facts. Speaker sir. So आता हे जे ताजे मन परिवर्तन जाला तो आता दिसपाकूय दुसऱ्या भशेन दिसपाक लागला तो कपडे दुसऱ्या भशेन घालता संगीत सो जाला सो हे जे मन परिवर्तन जर जाता आणि तो जर आता कन्वर्ट करपाचे शिवाय कन्सर्व करपाक वता अरे तुवें एप्रिशिएट विजय तुवें ते आंकडे खंयचे दिता should I speak or I not speak? No, you tell me simple. Please continue. Speaker sir, so I am now saying that there is a parivartan. What is the parivartan? In the way he looks and in the way he thinks also, because he is now doing reverse conversion. So as a result of which I am suggesting, what am I suggesting?
I am suggesting that, like everybody suggested, make a regional plan. But he is very clear. He is saying that the government admits that there are no plans to draft a new regional plan. सगळे म्हणटा regional plan कर, तो म्हणटा there are no plans. This is the reply, LAQ. So आता करप कितें? लोक बेजार जाता, ते म्हणटात दोंगर वता आनी कितें वता. हांवें पयर सांगलें तुका असो भुतानीचो दोंगर तुमी कापूंक दिता 17A वापरून. जी केस आशिल्ली आज हायकोर्टान, केस येवपाचीच आहा, तुवें काडून ते मळमुगा पिडीए दोंगर कापूंक परमिशन दिलें. हे स्पीकर सर अशें जातकर एक KK बिल्डर म्हणून आहा, हांगा आमी उलयले इन द हाऊस, लीडर ऑफ ऑपोजिशन ऑल्सो हॅड स्पोकन लास्ट टाइम. यू गेव अस अ सॉलेम अश्युरन्स की दिस प्रोजेक्ट विल नॉट कम एट चांदोर म्हणून. हे स्पीकर सर दिवन तो प्रोजेक्ट तो अप्रूव्ह केलो. सो व्हॉट इज द सॅंक्टिटी ऑफ दिस हाऊस? व्हाय आर वी टॉकिंग हियर? This is a mockery of this legislative assembly. This is a temple of democracy, Speaker sir. यो KK बिल्डर म्हणटा हांगा क्लियर कट एश्युरन्स दिला, म्हजे कडेन वर्बेटिम रिकॉर्ड आहा, आनी इतले असून ताका लायसन दिता तुमी. सो आमची उरली कितें स्पीकर सर? वॉट आर वी? दिस जस्ट अ ड्रामा टू शो द पीपल. ते KK बिल्डराचे आम्ही कॅन्सल केले न्ही. केले, पण आता मेळत आसा. आता बांदपाक लागला तो, ते कॅन्सल करता म्हणून म्हाका एश्युरन्स दी मागीर. आता न्ही स्पीकर सर, आता हांव फुडें म्हणटा की 82 केसीस स्पीकर सर NDZ कन्वर्जन जाला म्हणून इन्फॉर्मेशन आहा. सो अशें आसतकर स्पीकर सर आमी नवो रिजनल प्लॅन जर तूं करना जाल्यार गोंय उरचें ना. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग म्हणटा कितें आहा जाण तूं? कंट्री इज बिकम टावन. काल रोहन खोट्याच्या पंचायतीन टावन केलें, तो टावन स्क्वेअर कसो येता तसो आतां सगळ्या गांवांनी टावन जातले. सगळे मोरजे बिरजे मांद्रे आनी खंयचे लोलये, दिस विल ऑल बिकम टाउन्स. आनी हांगा MLA बी म्हणटात कितें आमकां नाका, आमकांय बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, रस्ते व्हडले जाय. ते रिजनल प्लॅनाचे रस्ते ते 30 मीटर काय कितें 25 मीटर करून MDR करुया. स्पीकर सर, एक क्लियर कट तकलेन धरा एंड लेट इट बी नोन टू द होल हाऊस की जे दिसा रिजनल प्लॅन नोटिफाय जाता त्या दिसा तो एप्लिकेबल जाता. तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑर्डर घालून लॉक करूंक मेळना. तो जो केल्लो तो 2012 ते चूक आशिल्लें. आणि वो रिजनल प्लॅन कन्सल्टेटिव्ह प्रोसेस फॉर्म करून केल्लो. आता तुवें नवो रिजनल प्लॅन करचो पडटलो. धर तूं करना, कित्याक तुवें उत्तर दिल्लें आहा की आपूण रिजनल प्लॅन करपाचें कसलेंच इंटेन्शन ना. नो प्लॅन फॉर अ रिजनल प्लॅन. दिस इज वॉट इज द आन्सर. स्पीकर सर, तशें जाल्यार हांवें एक TDR म्हणून एक हें हाडिल्लें. TDR म्हळ्यार कितें? कोणाक तो टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट नाका आसतलो TDR हाडल्यार. स्पीकर सर, हांवें हाडिल्लें तेन्ना कोणाक तें समजूंक ना. TDR म्हळ्यार कितें? एवरी प्रॉपर्टी will be assigned a development right, and this development right can be encased. म्हळ्यार कितें? तुजे कडेन जर शेत आहा, ओ तुजे कडेन मॅनग्रूव आहा, ओ तुजे कडेन दोंगर आहा, ओ तुजे कडेन आनी कितें आहा जे बांदूंक मेळना, ताका एक डेव्हलपमेंट रायट म्हणून असायन आसतलो. तूं तो कितें करता? हें प्रिजर्व करता, दवरता हें शेत अशेंच. हें शेत अशें दवरुपाक हो डेव्हलपमेंट रायट आनी कोणाक तूं विकता. खंय विकता? हांगा न्ही, खंयचे तरी पठाराचेर जंय इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो आसा. हो आमी हाडिल्लो तेन्ना कितें जालें? हांव सडनली BJP बरोबर गेलो पूण कितें बरें गेल्यारूय ते वायट म्हणून सगळेच गाळी मारताले. तेन्ना गिरीश चोडणकरान स्टेटमेंट काडलो तेन्ना, अरे जमीन नासतनाच कशी डेव्हलपमेंट रायट असायन करूं येता काय म्हणून. आनी सगळे उलोवपाक लागले TDR कितें कितें. पूण क्लाउड आल्वरीस जो सगळ्याक तुमचेर केसी घालता, ताणें एक दीस अशें टंग इन चीक म्हणलें की TDR वॉज अ गूड पॉलिसी म्हणून. पूण ती कशी म्हणली? मोठ्यान म्हणूंक ना. मोठ्यान म्हणल्यार हांवें जें कितें केलें तें सारकें जातलें. पूण तें ल्हवू म्हणलें ताणें. मे बी इट इज रायट. कोणें चिंतूंक नासतलें की पॉलिटिकली आमी तें करपाक केलें तें सारकें म्हणून. मे बी दॅट वॉज द केस. पूण आज ती TDR पॉलिसी तुजे कडेन आहा, तुका जर गट्स आहा आनी तूं जर असो आतां तुजें परिवर्तन जाल्लें आहा जाल्यार ही TDR पॉलिसी इम्प्लिमेंट कर. कोणाक नाका आसतलो तें मागीर टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. म्हाका गट्स आहा काय ना तो विशय वेगळो. मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करता हांव मागीर कितें आहा तें. मुख्यमंत्र्याची व्हडली चर्चा ही ही बारीक चर्चा न्ही. तुमी चर्चा करपाकूच तुमकां म्हाका दिसता हें काडचें पडटा, कितें तें प्रसाद घेवचो पडटा, मूर्त घेवपाक अशें म्हाका दिसता. गोंयांत सगळें चल्लां ते भशेन अशें दिसता 1 and 2 उलोवपाक मूर्त काडचो पडटा, खंयचो बरो मूर्त काय म्हणून. आनी दोगूय देव पावरफूल करतात. ह्या दिसांनी देव म्हणून अशें लागल्या आमी बाबा आसा तशें बरें आहा म्हणून भितात. देवूच लागल्या सारकें स्पीकर सर. आनी देवानूच आमकां गोंय साल्वार करूंक जाय. सो देव करा, करीत रावा, पूण करतना अशें परिवर्तनूय तुमचे भितर जावचें हें मागता हांव. ही TDR पॉलिसी हाडची. कॅरींग कॅपॅसिटी म्हणटा जी खालूसान उलयलां, ती कॅरींग कॅपॅसिटीचेर स्टडी जावची. तुमचो सुरेश प्रभू उलयत आसता स्पीकर सर, परमिशन्स बाय इग्नोरिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर लिमिट्स.
स्पीकर सर हे मेगा प्रोजेक्ट जे पास करतात रस्ते ल्हान आसतना सांकवाळ बिंग अ टेक्स्ट बुक एग्जाम्पल असले जावचे न्ही स्पीकर सर पॉप्युलेशन प्रोजेक्शन म्हणते नाच आज म्हाका दिलायला लोबो उलयतना म्हाका कॉमीक लागली ते मागता की आपलो गांव 60% दवरा म्हणून 120 करून नाका म्हणटा अरे रिजनल प्लॅनान तो 60% आहा सो रुलिंगाचे आमदार पांय पडटा कितें की तो दिगंबरान हाडिल्लो रिजनल प्लॅन म्हळ्यार काँग्रेसीन हाडिल्लो रिजनल प्लॅन तो मातसो दवरा म्हणून तुमचे आनी नवे कांय करूं नाका म्हणून कितें स्पीकर सर ही कसली अवकात जाल्या तुमची कितें जालां तुमचें अकलेक पावले तुमी स्पीकर सर आतां फुडें पळोवया गायडलायन्स फॉर न्यू अर्बन एरियाज अर्बन स्प्रॉल म्हणटा ते वाडीत आहा हायर एफआयआर करता अर्बन स्प्रॉल इज इन्क्रीजिंग मुख्यमंत्र्यांनी नंबर 1 आनी नंबर 2 उलोवन सांगचें की वी आर इन्क्रीजिंग द नंबर ऑफ सिटीज फ्रॉम 11 टू एज मेनी मोर नाजाल्यार वाडयता कशी एफआयआर तुमी स्पीकर सर हाय कोर्टाचे आनी सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट जाता आनी कितें जाता पूण पॉलिसी चेंज हाडपाक तुम्ही कशाक फुडें सरना ही पॉलिसी चेंज करपाक परते कोर्टान धाडटा मनशाक स्पीकर सर एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट म्हणटा ती वस्तूच ना आनी अशें हाचे खातीर अशें दिसता की हातून प्लॅनिंग टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग नाच प्लॅनिंग म्हणटा विसरले तुमी सो हांव मागता स्पीकर सर ही TDR पॉलिसीचेर ताणें एक डायरेक्ट हें करचें आनी आमी हिंदीन बी उलयतना म्हणटा गोवा के शहर में हम गए सो आतां कितें जालां सगळें गोंयच शहर जावपाक लागलां इट इज बिकमिंग अ सिटी स्टेट ते सिटी स्टेट करपाक आमकां नाका हाजेर तुमी क्लियर जाणून घेवचें आनीक रिजनल प्लॅन जायना जाल्यार TDR करता म्हणून अनाउन्समेंट करचो ताजे पयलीं सगळे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट्साचेर मॉरेटोरियम घालचें अदर दॅन इन सिटी एरियाज आनी म्हाका दिसता अकाउंटेबिलिटी फॉर वायलेशन्स आनी ट्रान्सपेरंट करेक्टीव प्रोसेस म्हणटा तो आसपाक जाय स्पीकर सर हांगाच्या हांव म्युन्सिपालिटीन वता म्युन्सिपल एडमिनिस्ट्रेशन डिमांड नंबर 55 स्पीकर सर हांगा जाय म्हणटा तो पिपल्स प्लॅन नॉट अ मास्टर्स प्लॅन स्पीकर सर हांवें हांगा मडगांव फोंड्या आनी वाळपयचो मास्टर प्लॅनाचेर क्वेश्चन घाल्ले तुमी म्हणल्यार की तुमी 2 कोटी रुपयाचे वयर मोडल्या म्हणून मडगांवचो मास्टर प्लॅन इज बिकम कंट्रोवर्शियल कित्याक मडगांवच्या आमदारान एक स्टेटमेंट काडलो की वाय शूड आय कन्सल्ट पीपल काय म्हणून इट इज नॉट देयर टू कन्सल्ट पीपल दिस इज अ स्टेटमेंट डन बाय द पर्सन हू यू रिस्पेक्ट ऑलमोस्ट लायक युअर फादर स्पीकर सर हे मदींच मोगान अशें पडले की हाणें ताका बापूय केलो आपलो ऑलमोस्ट पेपर वाचला माझो बापूय सगळे जाणांक हांव कोणाचो चलो तो ह्या राज्यान मुख्यमंत्री एक मिनिट बापूय कोणाचो हांवें तुझ्याच मित्राक फ्रेंड करून घेतला तितकेंच आनी काय तुजोच मित्र तो स्पीकर सर आता मास्टरान कितें सांगलें की लोकांक बी कांय कॉन्फिडन्सान घेवपाक गरज ना मास्टराचो प्लॅन इज मास्टर प्लॅन कोण मास्टर आतां ज्याचे खातीर तुमी कायदो हालयलो हांकां आमी उडयले आनी खरें एक्चुअली 5 मतांच खंयची हांची ना जाली आतां वयर काडून इलेक्शन करचें पडलें हांकां कित्याक मास्टराक हाडला कसो तरी ताका आतां राखूंक जाय आतां मुखेलमंत्र्यान खंय कदेलूय केला खंय हे सायडीन मंत्र्याच्या हातून म्हाका कोण तरी सांगतालो अरे ताची कदेल तुजो हालयले आतां जातात म्हणटा तो रोखडोच सो जाता जाल्यार जावं रे पूण तो मास्टर तुमचो आसतलो तो लोकांचो मास्टर न्ही प्लॅन जावपाक जाय लोकांचो प्लॅन मास्टराचो प्लॅन न्ही रियल इस्टेट करपाक स्पीकर सर आतां मडगांव म्युन्सिपालिटीचे आज पेपर पळय तूं पेपर वाचता मरे आनी तुका पेपर दाखयतात मरे हो पळय मारगांव म्युन्सिपल कावन्सील फेसीस 45.92 crore टॅक्स एरियर्स आयचो पेपर हो गोवन मडगांवकाराचोच पेपर कळ्ळें तुका हो पेपर म्हणटा इतले पयशे उरल्या म्हणून आज चवथीच्या पयलीं फातोर्डाचे निवळ करपाक जाय पळय ते गोवा फॉरवर्डाची हे टी-शर्टां घालना हांव म्हज्या पयशांनी लेबर घालता ही परिस्थिती इतले भिकेक पावले ही म्युन्सिपालिटी आनी पयशे आहा 45.93 crores नॉट रिकवरींग एकलो कोण तरी आयलो LDC ताणें फेस्ताचे पयशे घेतले आनी तो केलो ताजे केसूय जायना कांय जायना कितें स्पीकर सर आनी मुख्यमंत्री आतां तुजो डिपार्टमेंट हो आनी पयशेच घेवन गेलो ताजेर केसूय घालना कोण कांयच करना पेपराचेर येता ही काय बरी कॉमीक आनी झगडटा कोणा कडेन येता दाजी बरोबर SPDA वर्सीस MMC सांगचें उबें रावन नाजाल्यार ना म्हणून आमी वचता गार्बेज तो म्हणटा म्हजी गार्बेज तो म्हणटा ताजी गार्बेज हो म्हणटा हांव कलेक्ट करपाक तो कितें आमी जर अशेंच चलयताले ते कांय एकदम पेपरार नांव येनासलें काय बरें चलतालें पूण हें कितें आहा हें मास्टर्स प्लॅन स्पीकर सर
पणजे कितले आहा 109 कोटी. मडगांवाक ग्रांट कितलो मेळटा 5.25 crores. तातूंत 1.62 crores अनयुटिलायज्ड. आनी एक देवा खातीर हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन ते स्मार्ट बी म्हणून हाडून कितें चुकून आमचे बी मतदारसंघात हाडची. मडगांव कर तूं तुजो प्रयोग करता जाल्यार म्हजे मतदारसंघात म्हाका स्मार्ट म्हणटा तें उतरच नाका. आमी अशेंच हे जे धोणे आहा पळय तशें बरें आहा. आमी आमचें चलता तेंच बरें आहा. आमकां स्मार्टनेस कशेंच नाका तुमचें स्मार्टनेस म्हळ्यार अशें की पयशांचो इबाड आसा तितले त्रास लोकांचो धंदो काबार हें सगळें पणजे जाल्लें आहा. तें आनी चुकून पसून आमकां नाका. स्पीकर सर कब्रस्तान म्हणटा तशेंच आहा. तुमी तुमचे हे जे कोण मुसलमानांक तुमी वयर काडटा पळय हज बीज घाला तो कोण हे ते मशिदीन वचना असले मुसलमानांचे लिडर करतात ते तुमकां कब्रस्तानाचे सांगना. मरतकर तांकांच पुरपाचे आहा थंय म्हाका पुरपाचो ना. सांगा तांकां ते असले इश्यू घेया म्हणून. नाजाल्यार कित्याक दवरल्या खुट्याचे माकड म्हणून. स्पीकर सर पार्किंग प्रोजेक्ट आहा. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. त्याचो माकड बी नाका जाल्ले शब्द ताका सांग. कोणाचो रे तो तुका म्हणून हाडलो कोणाकूय म्हणून हाडला तो खुट्याचो माकडच तो. पार्लमेंटरी लँग्वेज जी आहा पळय न्ही ती तेणी वापरची कितें माझे इतकेच म्हणटा. स्कॅर करो म्हणटा तो कोण असता खुट्याचो माकड म्हळ्यार कितें तो शेतान दवरलेलो असता. पार्लमेंटरी लँग्वेज वापरची. पार्लमेंटरीच उतर तें खुट्याचो माकड इज अ स्कॅर क्रो टू स्कॅर द क्रोज. सो ते मुसलमान तुमकां नाका. तुम्ही असो मनीस सॅम्पल दवरला स्क्रॅप की आनी कोण तुमच्या मनान येवचोच ना. स्पीकर सर म्युनिसिपालिटीचे रिनोवेशन मार्केट कॉम्प्लेक्स डिले आहा मडगांवान. मल्टी स्टोरीड पार्किंग प्रोजेक्ट म्हणटा पझल पार्किंग प्रपोजल चालू आहा. ब्लॅक स्पॉट्स म्हणते तशें आहा. सोसड्याचो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट मंत्र्यान व्हरून थंय झाडां रोयली. मुख्यमंत्र्याक दुसरे दिसा सांगले प्रोजेक्ट येवपाचो आहा म्हणून. झाडां खंय रोयता काय प्रोजेक्ट खंय घालता. 1 and 2 मूर्त घेयात मूर्त काढा आणि उलया पयल्या मागीर उलया. Speaker sir, honorable member is continuously pointing at both of us, 1 and 2. 100%. No, you can see. I can't. There's no trying. There's no. I can see it. Yes, sir. Speaker sir, I just need 1 minute because tomorrow I will bring 3 also. Unnecessarily. 1, 2 and 3 also. I 3-4 बी आमकां नाका. आमी दोगूय बसल्या. पण हांगा 1 and 2. दोस्त आहा तुमी. गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांव फक्त मंत्री तेजे कॅबिनेटीन हा. हेचे अननेसली फाल्याचे हेडलायन 1, 2. अरे तू हेडलायन तुम्ही मॅनेज करा. हेडलायन तू मॅनेज कर. TDR जाय न्ही. हांव चर्चा करता न्ही सीएमा कडेन. चर्चा बिर्चा सगळी करा. चर्चा केल्याशिवाय स्पीकर सर एक गेले खेपे असेंब्ली सेशन जाले 3 महिने पयलीं ते इश्यू जे काडिल्ले ते आज मेरेन तशें आहा. मूर्त मेळना म्हणटा बोला नाजाल्यार उलयना कित्याक तुमी. तो दिसाक एक कायदो हाडटा हाजेर कायदो कित्याक हाडूंक जायना. TDR तुजे कडेन पॉलिसी आहा. रिजनल प्लॅन करपाचो ना. TDR हाड. Have the guts to say that I am bringing this policy. कोण ना म्हणटा तू कितें. सर स्टेट ऑफ स्टरिलायझेशन आता बाब रोहन गावटा टुरिजमाक इतले पयशे हाडटा हांगा येवचे कुत्रे काडटा आनी टुरिस्टाक घास मारता. कशें करप तें आतां. ताका ते हाजे निलकंठा कडेन 1.5 जमनी ना. तो येदे अशें बारीकशें कितें तरी करता आनी तें कांय जायना. करा बरें कितें कितें आरे इतले व्हडले तुजे पळय माटोळी म्हणटा तूं. माटोळी जाल्यार कर मरे ताचेर फंड काड. स्पीकर सर बरं मोदी मातशें उलोवचें न्ही. पळय 1 मिनीट म्हाका दिसता तूं मोदी उलयता. आतां एक म्हाका कळ्ळा मुखेलमंत्री गेला मूर्त काडपाक. बरें वायट न्ही. स्पीकर सर गार्बेज ट्रक्स ते लिचेट ते उडयत असतात. इल्लिगल हँडक्राफ्ट चालूच आहा. स्पीकर सर हे जर सगळें हांव लिस्ट दाखोवंक गेलो जाल्यार म्हाका अशें दिसता की आमचो मंत्री जो आहा ताका जे परिवर्तन आता आयला तो म्हणटा ताका एक कळूंक जाय की म्युनिसिपालिटी त्यो लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडीज तातूंत तुमी गेले खेपे हस्तक्षेप केल्लो ती वॉर्ड रिजर्व करपाक आनी कितें करपाक. आमी कोर्टान गेले आनी सरकारान शेण खालें सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर हाडली आमी फावरात. ती लज परती करूंक दिवं नाका. क्लियर करा सारकें बाबा हांगा घालतले. तुमी 3 इंजिनां तुमचे कडेन आहा. फोंड्या हांव गेल्लो पब्लीक आउटरीच ते म्हणटा खंयचे तरी गाडे ते काडले आनी 40 वर्सां आशिल्ले गाडे धपक्याक म्हणून उडयले म्हणून. कांय नोटीस ना कांय ना. स्पीकर सर 40 नीस गोंयकारांचे पोट मारले. 3 इंजिनां तुमचे कडेन आहा. कितें
स्पीकर सर, मुर्मुगांव तुजो एक ग्राउंड आहा मिनिस्टर, म्युनिसिपल ग्राउंड आहा मुर्मुगांव, गोल पोस्ट आहा, गोल पोस्टाच्या सायडीन हे घाला, कितें रे हे रे सिवेज पीठ रे, सिवरेजाचे पीठ गोल पोस्टाच्या सायडीन, ग्राउंड बंद केला आनी सिवरेज हाडली ग्राउंडात भितर, म्युनिसिपल ग्राउंड मुर्मुगांवचो. पळय परिस्थिती, सो बिकट परिस्थिती आहा. तूं मातसो थंय भोंव, आनी खंय अशें भोंव नाका, गांवांनी भोंव ह्या दिसांनी. स्पीकर सर, फॉरेस्ट, आता फॉरेस्ट डिमांड नंबर 68 बाब रवी नायकाक म्हणजे सायडीनूच आहा, ताकाय पळय आतां पळयता काय याद जाता. बाब रवी नायकान पयर बरो स्टेटमेंट काडला, तो ओगीच स्टेटमेंट काडना, ताका भरपूर खोलायेन हें आहा, ताका अंडरस्टँडींग आहा, आनी तो सामको तळागळ्यांतल्यान आयिल्लो मनीस. ताणें स्टेटमेंट कितें काडला की हे गवे जे देंवतात, हे बिबटे जे देंवतात तांकां पोसा म्हणून. सारकें आहा तेजें. स्पीकर सर, हांव खरें अभिनंदन करता, करेक्ट, कित्याक सगळी नाना बिना काबार तुमी केल्या, ते बावडे गवे सकयल देंवता, तो आमचो कितें तो स्टेट एनिमल, आनी ते बिबटो म्हणटा तो प्रिजर्वड स्पिसीस, तांकां पोसा म्हणून. तांकां पोसपी कोण ना, रानां खाली तुमी तांची, रानां काबार केली. म्हणून बाब रवी नायकाचें हांव अभिनंदन करता, ताणें सांगलां तें सारकें. आनी हांव मागता की तो म्हादयचे ते मदींच वाघ आपले 2 कब्स घेवन वता, हे सगळें आमकां दिश्टी पडटा. तुमी तो वाघ तो पास जातालो म्हणटात, कसोच तो टायगर रिजर्व करपाक तयार ना, आनी ती म्हादय ते साल्वार जायना. स्पीकर सर, आतां तूं बेल मारनाका, आतां आयकून घे. स्पीकर सर, थॉमस आरावजो कमिटी 329 सर्वे नंबर्स फ्रॉम द फायनलायज्ड लिस्ट हॅव बीन रिवर्स्ड. स्पीकर सर, तातूंत भुतानीची प्रॉपर्टी आहा, ती कोणे केली एक्यान काय दुसरे नंबर 2 ताजेर म्हज्यान आनी खूब उलोवंक जाता, पूण तें उलयना हांव, तुमी पयलीं मूर्त काडा. पूण ह्यो 329 रिवर्स केल्या पळय, तातूंत तुमी अर्द रानां काबार केली. ताजे खातीर रवी नायक सांगता सारकें, ते हांकां तुमी गोव्यांक आतां पोसपाक लागा, एक गोवा एडॉप्ट करा म्हणून तुमी सांगात. स्पीकर सर, सो आतां कॅम्पा फंड्स 25-26 गोवा रिक्वेस्टेड 33.98 crores. Speaker sir, only 13.7 crores was approved. Goa has unspent Campa funds 406 crores. Campa, you know this very well. Why do you not use it for creating ST employment? Speaker sir, एक करपाची गरज आहा. आता हांव येता डिमांड नंबर 47 गोवा मेडिकल कॉलेज. स्पीकर सर, गोवा मेडिकल कॉलेजान टोकन सिस्टम आहा. गोवा मेडिकल कॉलेज व्हेरी गुड. राजेश पाटील आनी ताजे पयलीं डीन आशिल्लो आमचो बांदेकार बी बरें. ते डिनाक कित्याक धाडलो तो म्हाका कळना, पूण बरे मनीस, गोंयकार, वळखताले, फोन मारल्यार काम जातालें. विश्वजीत काम करना अशें न्ही, एज अ हेल्थ मिनिस्टर, गुड हेल्थ मिनिस्टर. आनी तो वता आनी केन्ना केन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजीन वचून जो कितें तो लोकां खातीर करता, ताजे खातीर ताज्या पक्षान ताका सपोर्ट केला. वी आर विथ द डॉक्टर्स म्हणून सांगलें. आनी आज सगळे म्हणटात तुमी बरें काम करता. कितें बरें काम करता? एकल्यान डिफेंड करना ताका बरें काम करता जाल्यार. खंय गेलो बरें डिफेंड? प्रदेश अध्यक्षान स्टेटमेंट काडलो वी आर विथ द डॉक्टर्स म्हणून. सो तूं तकलेन धर, तूं कितलोय परिवर्तन जा, हातून एडॉप्टेड म्हणून एक आहा आनी ओरिजिनल म्हणून आहा. तुका ते एडॉप्टेडच म्हणून मानता. स्पीकर सर, ताजे फुडें वता. टोकन सिस्टम आहा. 4 वरांचेर सकाळीं उबो रावचो पडटा. 4 वरांचेर सकाळीं कितें करपाक? कार्डियोलॉजी 140 tokens 4 times a week, neurology 100 tokens twice a week, endocrinology 50 tokens twice a week, pediatric cardiology 20 tokens twice a week, pediatric endocrinology 50 tokens once a week. Speaker sir, हे OPD expand करपाक जाय आनी डिसेंट्रलाइज करपाक जाय. आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, स्पीकर सर, हे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा ते हांव मंत्र्याक एक हे सांगता, म्हाका अश्युरन्स जाय. 2 फ्लोर आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान एम्प्टी आहा. तुझे नंबर 1चे तकलेनी एक आसा, नंबर 2 दुसरे आहा, पूण ते आमकां लागना. हॉस्पिटल आमच्या गांवान आहा, आमच्या मतदारसंघान आहा, म्हजे घराचे ऑपोजीट आहा. ते 2 फ्लोर पयलीं उगडे कर, ताजे बेड घाल आनी चालू कर. बोरकार बिरकार आहा, तूं सांग ताका बाबड्या फोन करता, कितें ना बेड ना, ताजी चूक न्ही ती, बेड नासतात ती खरी, करप कितें ताणें? स्पीकर सर, ती कोणें केन्ना मागिल्लें नर्सिंग कॉलेज जावचें म्हणून? खंयच्या आमदारान मागिल्लें? हांव हांगा 15 वर्सां आहा, कोण मागूकूच ना नर्सिंग कॉलेज करचें म्हणून, कोण मागूकूच ना मेडिकल कॉलेज कर म्हणून. सो कोण आयडिया कोणाची मेडिकल कॉलेज हाडचें, नर्सिंग कॉलेज हाडचें, नाजाल्यार कितें तें एम्स. हांव एम्स म्हणून सांगून गेल्लो ते मोडवाडियाक, तो मला नाही ओके पैसा कितें रहेगा म्हणून. हांगा येवन अनावन्स केलें प्रायम मिनिस्टर एम्स करता म्हणून. सो सारकें बोकळे मारीत रावप.
स्पीकर सर हांव मागता की ते तूं कांयच करूं नाका, ते आसा तशें ते 2 फ्लोर ऑपरेशनल कर. हे आमकां वी हॅव टू बी फ्युचर रेडी. काल रोहनान फ्युचर रेडी म्हणटे उतर पयर बरें 2-3दा काडला, तशें तुमकां फ्युचर रेडी ना दिसता. तुमकां आयच्या दिसाक जगपाचें. खाल्ली पड हाडली पड खाल्ली पड तशें म्हणटें कितें तरी कशें तें सुभाष कितें म्हणटा तें उतर तशें आयच्या दिसा खातीर तुमी जगता अशें दिसता. कांयच प्लॅनिंग म्हणटे ना फुडें. स्पीकर सर गोंयाक एक हेपेटॉलॉजी डिपार्टमेंट जाय. 2000 केसीस ऑफ अल्कोहol रिलेटेड. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye, aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर एक कॅरी अँड फॉरवर्ड म्हणून हॉस्पिटल प्रॉब्लेम आहा. म्हळ्यार कितें 2563 पेशंट्स फ्रॉम वालपय हेल्थ सेंटर, 2867 फ्रॉम सांकळी, 1226 from Bicholi were shifted to GMC. 9435 patients from Karkon, Kurchar, Ambali, Dharbanoda, Kepe to South District Hospital. Many of them later shifted to GMC. Yes, all the records are 5764 patients from North Goa District Hospital, 5724 from South. Speaker sir, whilst being shifted, 50 jan mele. Mantri Babu, shift करता 50 jan mele, 39 in transit. स्पीकर सर म्हळ्यार तांकां तुमी मारून उडयले, कित्याक तुमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. हे मनीस मेले ताका सरकार रिस्पॉन्सिबल अशें हांव म्हणटा. स्पीकर सर हांगा एक इश्यू आहा की दोतोर राजेश पाटील बरो आसत, अमर प्रभुदेसाय बरो आसत, तांचे PROजूय बरे आहा, GMCन काम जाता, पूण कितें आहा तूं इट इज ओवर बर्डन. कित्याक तुजी दुसरी हॉस्पिटलां तुमी ओगीच नांवां वायट एलिफंट्स करून दवरलेले आहा. तांकां ते म्हूर्त घे, बस ताजे बरोबर आनी मागीर ते पयशे हाड. तो सांगता आमकां इट इज रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट. म्हळ्यार इट इज नॉट अ पॅकेट ऑफ चिप्स. हांव म्हणटा एंड आय फर्म दॅट इट इज अ पॅकेट ऑफ चिप्स. फकत हवा कांय ना भितर, खाड कांय ना. तो म्हणटा माटोळी म्हणून. आतां माटोळेक तुजें हें बांद सगळें, ही सगळी CHC BHC कितें आहा ती हॉस्पिटलां बी बरी करपाची ती बांद. स्पीकर सर राव. आतां डिमांड नंबर 48 हेल्थ. Speaker sir, kidney diseases are on the rise in Karkon. South Goa alone, 2,783 dialysis patients cost the government 3 crores 47 lakhs. Free dialysis is commendable, but the focus must shift to early detection. TB, Speaker sir, Goichi infection rate 8.6% aha. Only 2,312 out of a target of 6 lakhs have been vaccinated. Kidyak jata hai? Is the government not able to build trust and coverage? तुवें हॉस्पिटल तुवेंचे आमी मातशे थंय गेले रोखडो जीत आनी तुजी मिटींग जाली. बरें तें आमचे ह्या आउटरीच प्रोग्रामा खातीर तुमी तरी तुमचो म्हूर्त जालो मेळपाचो, वायट न्ही. पूण तें तुवें हॉस्पिटल अपग्रेड जावंक जाय. CHC into a 100-bed hospital, fill the 59 posts with specialists, provide an ICU, operationalize the hospital immediately. Speaker sir, हांवें आयकलां तुवें हॉस्पिटलाक 4दा पेंट मारलो म्हणून. 4दा पेंट मारलो पूण हॉस्पिटल उगडें जायना. कितें खंय पावला तें पळय स्पीकर सर तुमचें. पेशंटांक शिफ्ट करतात तुवेंच्यान तुज्या अजिलोच्यान GMCन मदींच पेशंट खवसता. स्पीकर सर कॅन्सर ट्रिटमेंटाक सरकार म्हणटा आपूण इंटिग्रेट करतलो आयुर्वेदा विथ मॉडर्न टेक्नॉलॉजी. आतां आयुर्वेदा तुवें कित्याक हाडलो हातून मदींच आनी कॉस्ट कितलो? कित्याक आयुर्वेदा नंबर 1 आयुर्वेदा म्हणून काय म्हणून कित्याक कॉस्ट हा 40 लाख रुपया. 40 लाख रुपयान कितें जातलें? कॅन्सराचो ट्रिटमेंट हो 40 कोटी म्हणपाचे 40 लाख जाले काय म्हणून. स्पीकर सर सो हांव मागता की 187 पोस्ट जे साउथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आहात चड करून जे सिनियर सर्जन, एनेस्थेटिस्ट, पेडिएट्रिशियन, नर्सीस, मायक्रोबायोलॉजिस्ट हांकां दिवचे, बेगीन घेवचे. लँड लुजर ज्यांचे खातीर हे हॉस्पिटल आयला तांकां जॉब्स दिवचे. वो कॉम्पेन्सेशन दिवंक ना ते दिवंक ना तांकां तरी करचे. पोंडा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हातून CT स्कॅन ना, ICU ना, ब्लड बँक ना. स्पीकर सर थंय आहा 2 पावरफुल मंत्री. इतले 2 पावरफुल मंत्री आसून दोगूय जाण थंय गेलेशे दिसना. नाल्यार हें जायना कित्याक इतलो वेळ. मिनिस्टर म्हाका दिसता मिनिस्टर इतल्यो पुजा करता तो कर्मयोगी जाल्लो आहा. सगळ्याक हाताक बिताक इतले दोरे बिरे बांदले. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हे ताणें सगळें जाग्यार घालचें. कॅन्सर ट्रिटमेंट कॅन बँकरप्ट फॅमिली. स्पीकर सर coverage may increase at least to 5 lakhs than the 1 lakh.
945 national health mission NHF professionals working on contract over a decade without job security. तांकां हे कर परमनंट कर. स्पीकर सर आता हांव येता अर्बन हेल्थ सेंटर. स्पीकर सर आयक आमी एक दोतोर क्वार्टर्स म्हणून हाडलो ताणें बरें केल्लें तें UHC तुजें मागीर खंयचे तरी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जालें आनी ताका ट्रान्सफर केलो. आतांची परिस्थिती पळय पळय स्पीकर सर मंत्री फोटो पळय हें कितें हो रिसंट फोटो हो कजिनो जाला तुगेलो अर्बन हेल्थ सेंटर हातून भितर कार्डान खेळपाक बसल्या पळय. तूं कितें एक्शन घेता हाजेर काय हाका पॉलिटिशियनाक विचारता हे प्लेसीट ऑन द टेबल मंत्र्याक दाखय कार्डान खेळपाक बसल्या पळय अर्बन हेल्थ सेंटरींग काय हो अर्बन हेल्थ कजिनो फोटो भितरल्यान काडिल्लो सारको आनी आमच्या मतदारसंघान तो. Honorable member, please wind up. दोन मिनटां खंयचे वायट ना आता ताका ही इज इन द मूड टू लिसन नाव. स्पीकर सर नाव दीस डॉक्टर क्वाद्रूस बरो आशिल्लो ताका तुमी काडलो पॉलिटिकल इंटरफियरन्स तातूंत आहा. आतां म्हाका दिसता मंत्र्याचेर प्रेशरूय आशिल्लो. आतां हे कजिनो चलता तें ताका बरें दिसता काय ना हें ताणें सांगचें. स्पीकर सर डेंगी मलेरिया रायज जाल्ली आहा. नवो हेल्थ ऑफिसर आयला ताका क्रिटिकल हेल्थ प्रोग्रामाचें कांय खबर ना. UHC मडगांव जाला नुस्त्याचें मार्केट आनी म्हाका दिसता हेल्थ ऑफ मारगांव इज एट स्टेक. फूड एंड ड्रग्स. स्पीकर सर एक सायडीन खूब जाणांनी म्हणलें की तो करता काम करता बरें करता हो रिचर्ड I also basically it was at my initiative that this thing of inspections last time I had only brought it to the notice. I congratulate the minister for good work on that FDA, but there is a thing there की मायकलान म्हणले ते भशेन तिसरे दिसा ते गाडी स्टार्ट जातात म्हणतो. आता तिसरे दिसा स्टार्ट जाता जायना म्हाका खबर ना पूण मॉनिटर करपाक प्रोविजन जाय ताजे खातीर तुका स्टाफ जाय. तुवें तें मूर्त घे बेगीन नाल्यार तुका स्टाफ मेळचे ना. एनफोर्समेंट कोणे तरी करूंक जाय. आनी रिपीट ऑफेंडर्स म्हणटा सकाळी इश्यू आयिल्लो की जो एकदां भेसळ विकता परतो भेसळ विकता मागीर ताजेर एक्शन कितें जाता ती येदीची फायनान कांय जायना. स्पीकर सर सो म्हाका दिसता हो इश्यू हॅज टू बी एड्रेस्ड. आतां स्पीकर सर तशें जर पळोवंक गेलें रॉ चिकन आनी मीट म्हणटा ते शॉपाक मॉनिटर जावपाची गरज आहा. कंप्लेंट्स अगेन्स्ट इटरीज टेक्स वीक्स टू बी इन्स्पेक्टेड ते 7 दिसांचेर हाडूंक जाय. स्पीकर सर आमी गेले वर्सान कितें एग्रेसिवनेस FDAचे पळयलां वायट न्ही बरें तें अशेंच जावचें. स्पीकर सर 2 गोंयच्यो कंपनी ग्लॅनमार्क आनी इंडोकोक US FDAचे वॉर्निंग आयलां फॉर पुअर क्वालिटी कंट्रोल एंड रिस्क ऑफ कंटॅमिनेशन. This is reported. Speaker sir, these are the same companies supplying drugs to Goans also. What steps is the government taking to ensure public safety, to restore public trust? This is a question, Speaker sir. So Speaker sir, एक वुमन एंड चाइल्ड 56 एकूच इशू घेता मडगांव सखी वन स्टॉप सेंटर म्हणून. LAQ रिप्लाय सांगता की गव्हर्नमेंट औदा VHS म्हणतो NGO आहा ताका 50 लाख रुपया दिवपाचे आहा. गेले खेपे बी हांवें ते इशू काडिल्लो. सो म्हाका एक कळना स्पीकर सर की जी बायलां एक वुमन शेल्टर चलयतात तांकां तुमकां दिवपाक 50 लाख ना पूण गोरवांचे शेल्टर दवरपाक तांकां दिवपाक पयशे आहा मनशांक पयशे ना. हें कितें स्पीकर सर हो इशू सेकंड टायम हांव रेज करता. हांव मागता मंत्र्या कडेन की ताणें कितें तरी करचें हाजेर. स्पीकर सर तातूंत एक नवो सर्क्युलर आयला. हो सर्क्युलर कितें इश्युअन्स ऑफ बायफर्केशन सेपरेट हाऊस नंबर इन रिस्पेक्ट ऑफ एक्झिस्टिंग ड्वेलिंग्स इन म्युनिसिपल काउन्सिल. मंत्री हो जो इश्यू हे जे आहा इज अ व्हेरी गुड थिंग. नो इट इज अ गुड थिंग. दिस इज बीन आवर डिमांड व्हेरी ऑफ्टन. You don't have, I think your government is not with you. This has not even been publicized properly. हे म्हाका आनी कोणा कडच्यान मेळ्ळा. इट्स अ गुड थिंग की एक घरान 2 जेन्ना चले जातात भुरगे जातात तेन्ना तांकां 2 नंबर दिवन बेसिकली इश्युअन्स ऑफ बायफर्केशन सेपरेट हाऊस नंबर इन रिस्पेक्ट टू एक्झिस्टिंग ड्वेलिंग इन द म्युनिसिपल काउन्सिल. व्हेरी गुड. आय कॉंग्रॅच्युलेट यू ऑन दीस. आनी हांव मागता की जे इश्यूज हांवें रेज केल्या चड करून जे इश्यूज path breaking आहा like for example that TDR policy हाजेर मंत्र्यान एक क्लियर स्टेटमेंट करचो. देव बरें करूं. श्री गणेश गांवकर. सभापती महोदय हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी कट मोशनाक विरोध करपाक. हेल्थ सेक्टराचेर उलयतना हांव एक गजाल सांगतलो की जाता तितल्यो बऱ्यो फॅसिलिटी गोंय सरकारान
आमच्या गोंयच्या पब्लिकाक दिल्ली आसा. हांव माननीय हेल्थ मिनिस्टराचें अभिनंदन करतलो आनी अशेंच एक काम चालू दवरीत आसतना फुडें लोकांक ह्यो फेसिलिटी दीत रावपाच्यो. ह्यो फेसिलिटी आमी जावं म्हणा की GMCन म्हणा, PHCन म्हणा जावं RMDन म्हणा. एक एग्जाम्पल म्हणून सांगतलो स्पिकर सर, धारबांदोड्या पिळी हांगा आमची जी PHC आसा न्ही थंय इवन डायलिसीस फेसिलिटी आसा. आनी ही फेसिलिटी असल्या कारणान कितें जाता की आमचे रुरल जे पळय लोक आसा न्ही तांकां तेजो भरपूर फायदो जाता. आमी हॉस्पिटलांत जेन्ना पळय वयता कोणाची खबर बी घेवपाक तेन्ना खुबश्या पेशंटाक मेळटा आमी, बाकीच्या स्टाफाकय मेळटा आमी, पूण कोणाची तक्रार जावं कंप्लेन म्हणटा ती आसना. ते बाबा वखदां शॉर्टेज जाली जावं आनी कितें फेसिलिटी ना, सर्विसीस बरोबर ना, हें जर पळयलें जायत न्ही जाल्यार लोकांची कंप्लेन ना. तेन्ना अशें प्रूव जाता की सरकाराची जी पळय उपलब्धी आसा आनी सरकार ज्यो फेसिलिटी दिता त्यो एडुकेट फेसिलिटी आसा. त्याच प्रमाणे एक गजाल सांगतलो की अवेलेबिलिटी ऑफ एम्ब्युलन्सीस जावं इमर्जन्सी सर्विसीस पळय आसा न्ही त्यो एकदम टॉप क्लास आसा गोंयांत. त्या खातीर सरकाराक आमी धन्यवाद दिवपाक जाय, मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय. बरो परफॉर्मन्स आसा एकदम. ह्याच बरोबर ह्या विशयाचेर उलयतना एक बारीकशें हांव आमच्या माननीय मिनिस्टराचेर लक्ष हाडूं सोदतां. त्याच प्रमाणे माननीय मुख्यमंत्र्याकय हेजो थोडोसो विशय हातीक घेवपाक हांव उलयतां मुद्दाम करून. आज स्पिकर सर म्हजो प्रश्न आसलेलो ऑन स्टार प्रश्न 74 की रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी जी कुळ्या शिगांव पंचायतीक आसा ती खूब वर्सां जाली. ती हें जें पळय बिल्डिंगेचें काम आसा न्ही तें GSIDC मार्फत बांदता. फाटल्या फावटी माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें की जाता तितले बेगीन आमी ही कंप्लीट करतले आनी चालू करता म्हणून. पूण आयच्या उतरां म्हाका थोडेशें कशें जालें की डिस्करेजमेंट दिसलो की एप्रील 26 पर्यंत आमी कंप्लीट करतले म्हणून. म्हजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याकय आनी माननीय हेल्थ मिनिस्टराकय की जाता तितले बेगीन हें काम सादारण मोर दॅन 75% काम कंप्लीट जालां. हार्डली 20-25% काम उरलेलें आसा. तें जर कंप्लीट केलें जायत जाल्यार लोकांक आमची फेसिलिटी मेळटली. म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की हितून लक्ष घालता आसतना क्रिएशन ऑफ मॅन पावर हें टायमार करपाक जाय. आज सकाळीं आमच्या कांसावलेच्या हेल्थ सेंटराचेर क्वेश्चन आसलेलो आनी थंय कितलेशे पोस्ट वेकंट आसलेले. ह्या पर्टिक्युलरली हेल्थ सेक्टरान जर पोस्ट जर वेकंट जर असले जाल्यार स्पिकर सर म्हाका दिसना की योग्य रितीन आमकां ह्यो सर्विसीस लोकांक जाय त्या पद्दतीन दिवपाक मेळटल्यो. त्या खातीर ह्या RMDक सुद्दां जेन्ना पळय सुरवात करता तेजे पयलीं स्टाफ अरेंजमेंट जो पळय आसा मॅनपावर आसा पळय न्ही तो इन एडवान्स करून दवरूचो. दुसरी गजाल एक हांव मुद्दाम करून उलयतलो की अशी जर समज जर गव्हर्मेंटान जर हो विशय जर हाती घेतलो जाल्यार हितून दोन गजाली जातल्यो. एक कितें जातलें की एम्प्लॉयमेंटूय जो पळय आसा पळय न्ही तो थंय क्रिएट जातलो आनी दुसरी गजाल लोकांक सर्विसूय बरी मेळटली. दुसरो विशय घेता आसतना वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटाचेर हांव उलयतां स्पिकर सर. वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटाचेर लाडली लक्ष्मी स्किमीचेर एक विशय जो पळय आसा पळय न्ही म्हाजे नजरेक येयलो हांव तुमकां सभागृहाक सांगूंक सोदतां आनी माननीय आमचे मंत्री आसा तांकां मंत्र्याकय विनंती करता की लाडली लक्ष्मी जेन्ना पळय मॅरेज रजिस्ट्रेशन जाले उपरांत 6 म्हयन्यांनी जर तो जर एप्लिकेशन जर फॉर्म करपाक गेलो जायत एप्लिकंट जाल्यार तो एलिजिबल आसना. आनी त्या खातीर हांव पळयतालो की इवन आमच्या धारबांदोडे तालुक्याक सुद्दां एक 5 केसी आसा अश्यो. कितें जाता की लोकांचे ह्यो 6 म्हयन्याचे जे पळय विशय आसा पळय न्ही तो सोंपोवन सुद्दां लोक वयता आनी एप्लिकेशनूय दिता आनी एप्लिकेशन दिले उपरांत तें एप्लिकेशन जेन्ना पळय तें सँक्शनिंगाक वयता न्ही तें टायम भायर जालें म्हणून तें एप्लिकेशन पेंडींग उरता. तेजे नंतर कितें जाता एप्लिकंट येता कोणा कडेन आमदारा कडेन एप्लिकंट येता आनी एप्लिकंट कितें सांगता आमदाराक तूं एक लेटर जर बरोवन दिलें जायत न्ही तुज्या ऑफिसान येयलें उरलें म्हणून एप्लिकेशन जाल्यार तें मातशें आपल्याला काम जातलें म्हणटा आनी तेन्ना मागीर कितें जाता की डिपार्टमेंटाचें नांव खराब जाता. त्या खातीर म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की अश्यो केसीस ज्यो पळय आसा ती त्यो संपूर्ण गोंयची केसीस ज्यो टायम बार जावन एप्लिकेशन येयल्ले आसा त्यो माननीय मंत्र्यान तेजेर लक्ष घालून सरकार म्हणून ह्यो लोकांक ह्यो केसी ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो क्लियर करून दिवपाक जायो. एक तांकां सर्टन थोडोसो टायम पळय आसा पळय न्ही तो दिवपाक कांय हरकत ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक आमचेच लोक ते
आणि त्या काही कारणाक लागून तेची ते पेपर दिवपाक लागून लेट जाल्ले आसता. तर माननीय मंत्र्यांनी हेजेर जरूर विचार करचो. दुसरो विशय जो पळय आसा पळय न्ही गृह आधाराचो, गृह आधाराक लागून हांव परत एकदां माननीय मंत्र्याक आनी सरकाराक हांव कॉंग्रेच्युलेट करतलो. गृह आधाराचो जो पळय विशय आसा न्ही, पेंडेन्सी गृह आधाराची आमच्या धारबांदोड्या तालुक्याक आनी झिरो आसा, कांयच पेंडेन्सी ना. आनी त्या खातीर हे तेंचे एफर्ट्स एप्रिशिएट करता आसतना माननीय मिनिस्टराचें ऑफिस म्हणा जावं तेंचे डावन लेवल जे पळय लोक सगळे पळय आसा पळय न्ही, तांकां सगळ्यांक आमी धन्यवाद दिवपाक जाय. धारबांदोड्या तालुक्याच्या ऑफिसाचें हांव मुद्दाम करून सांगतलो की हे लोक बऱ्या पद्दतीन काम करता. जेन्ना जेन्ना तांकां सर्वे बी करपाचे आसता न्ही तेन्ना इमिडिएटली त्या सायटीर वचून ते सर्वे करता आनी तेजे ते सर्वेचे रिपोर्ट सबमीट करून त्या बेनिफिशरीक जाता तितले बेगीन केस ती सँक्शन करून बेनिफीट मेळपाचे प्रयत्न करता. आतां ही रिमोट एरिया आसल्या कारणान स्पीकर सर एक विशय कसो आसा जाणा की जेन्ना हे फॉर्म आमी सबमीट करता, आतां फॉर एग्जाम्पल एक सांगता धारबांदोड्या जे पळय लोकांचे फॉर्म दिवपा जाय न्ही ते म्हाज्या ऑफिसाच्या मार्फत व्हरून आमी हेड ऑफिसाक दिता. मागीर विखुरलेली सगळी एरिया आसा, ह्या पंचायतीचो गांवाचे सगळे लोक येता ते एक कशें आसा की जर तर त्या तालुका लेवलाचेर जर फॉर्म जर एक्सेप्ट केले जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक थोडीशी थाकाय मेळटली. आनी विशय कितें आसा की सँक्शन जाता, केस सँक्शन जाली तेन्ना त्या एप्लिकंटाक कितें जाता डायरेक्ट कळटा ताका आनी कोणाक रिजेक्ट जाता तेका कळना. त्या खातीर हो डेटा जो पळय आसा पळय न्ही तो जर तालुका लेवलाच्या ऑफिसाक जर शेअर केलो जायत जाल्यार कोणाचे खंयचे पेपर कित्याक लागून रिजेक्ट जाला, कितें कमी आसा ते सबमीट करून त्या मनशाक थाकाय मेळूंक शकता. तर हांव मुद्दाम करून सांगतलो परत एकदां की सामकी एक रियलिटी अशी आसा ह्या पर्टिक्युलरली केशीक. थोड्यो केसी ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो ऑन होल्ड आसा. कित्याक लागून तर नॉन सिडींग ऑफ बँक अकाउंट विथ आधार नंबर. विलेजींनी कितें जाता हो विशय जो पळय आसा पळय न्ही हो विशय थोडोसो हो विशय आसा तो कितें जाता की लोकांक ही फॅसिलिटी मेळना. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की ह्या गोश्टीक लागून जर तर गांवांनी थोडे बारीक बारीक जर कॅम्प जर केले जायत न्ही जाल्यार कॅम्पाक हे एप्लिकंट येवन ते जे पळय हे आसा पळय न्ही सिडींग ऑफ बँक अकाउंट विथ आधार नंबर हे करप शक्य आसा. एक बारीकसो विशय हांव फॉरेस्टाचे उलयतलो स्पीकर सर आनी तेजे नंतर म्हाजें भाशण हांव सोंपयतलो. फॉरेस्टाचे उलयता आसतना मुद्दाम करून सांगता हांव नोडल एजन्सी म्हणून जेन्ना पळय गोवोरमेंटान GFDCक अपॉयंट केली हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमची GFDCची चेअरपर्सन डॉक्टर देव्या राणेक सुद्दां. खुबश्यो गजाली ज्यो पळय वायल्ड लायफाक बाकीच्या फॉरेस्टा कडेन पळय ट्रॅक मागीर टूर्स जे पळय आसा पळय न्ही ते खुबशे चालू जाल्या आनी त्या खातीर ट्युरिजमूय वाडपाक तेजो खूब फायदो जाल्लो आसा आनी हें बरे पद्दतीन चलता. आनी तें करता आसतना सरकाराचें अभिनंदन परत एकदां करपाक जाय. सगळ्यांनी सरकाराचें अभिनंदन करपाची गरज आसा. फाटल्या कितलींशींच वर्सां जे डेली वेजीस पळय एम्प्लॉई आसलेले त्या एम्प्लॉईजांक डॉक्टर प्रमोद सावंतान पळय हालींच त्या वर्करांक जे पळय आसली तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवन तांकां खुबशी थाकाय दिल्ली आसा. कोणाक जे पळय 7 वर्सां कंप्लीट जाले तांकां. त्या खातीर परत एकदां हांव सरकाराचें अभिनंदन करता आसतना माननीय हेल्थ मिनिस्टर एंड फॉरेस्ट मिनिस्टर हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता की जे पद्दतीन काम करता त्या पद्दतीन फुडें हें कंटिन्यू करचें. थँक्यू स्पीकर सर. उल्हास सुवेकर. Yogesh Burka. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, आयज आमी पयलू घेवया तो म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंट. आतां पयलू म्हणजे हांव जो रिटायर्ड जो आमचो डीन आसा डॉक्टर शिवानंद बांदेकर तांकां एप्रिशिएट करता आनी कॉंग्रेच्युलेशन करता कारण तेंच्यांनी खूब वर्सां ह्या GMCन काम केल्लें आसा आनी तेंचे आतां रिटायरमेंट जाल्लें आसा. तशेंच सद्याचो जो डीन आसा JP तिवारी हांकांय एप्रिशिएट करता आनी तेंच्यांनी आयज हातभार घेतलेलो आसा
तसोच डॉक्टर राजेश पाटील जो MS आसा आनी तेणें खूब बरे पद्दतीन तो काम करीत आसा. तसोच तेंचो जो एसिस्टंट आसा तो म्हणजे दीपक सांतनेस्कर होय खूब बरे पद्दतीन काम करता. आनी अशे बाकीचे कितलेशे डॉक्टर्स जावं स्टाफ आनी बाकीचे क्लिनिकल स्टाफ हे सगळे मेळोन नर्सीस जावं ह्यो सगळ्यो मेळोन हे जे हॉस्पिटल आसा GMC हेजे खूब बरें काम जाता. स्पीकर सर, आमी पळोवया आयज एक डिमांड जो हांव मुद्दम घालपाक सोदता तो म्हणजे MTS स्टाफांचो. जेन्ना सुरवातीक जे आमचे GMC हॉस्पिटल जे सुरवात जाली तेन्ना 208 सुमार MTS स्टाफ घेतले आनी ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर आहले. आता तांकां जेन्ना रोहिदास मंगेशकर म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर आसलो हो पयलो बॅच आनी आजून पर्यंत तितूंतले 74 जे आसा तितूंतले 5 जाण आयज हांगा पिड्यार जाले पण बाकीचे 69 आजून पर्यंत कामाक आसा. बट आजून पर्यंत तांकां रेग्युलायज करूंक ना. सो मिनिस्टरान आयज एश्युरन्स दिवपाची गरज आसा की हांकां आजून पर्यंत कित्याक करूना, कित्याक हेज्या फाटल्यान कितलेशे MTS स्टाफ घेतलेले आसा, कितलेशे हांकां घेतलेले आसा पूण हे इतली वर्सां थोड्यांचे आतां रिटायरमेंट पिरियड पासून पावलो पण आजून पर्यंत रेग्युलायज जावंक ना. तशेंच तेंचे एरियस जे आसा ते एरियस 2014च्यान पेंडींग आसा आनी बाकीचे बेनिफिट्स. सो हांव मागता की हांकां न्याय मेळोवन दिवचो आनी हांकां जे काम रेग्युलायज आसा ते करचे. दुसरो जो डिमांड आसा तो आयज आमी पळयता की आमी शिक्षणीक क्षेत्रांत आमची नर्सींग कॉलेज आसा आनी MSc इन नर्सींग करता. आयज स्टुडंट्साचो डिमांड आसा जो CMाकूय पावयल्लो आसा, मिनिस्टराकूय पावयल्लो आसा की तांकां मंथली स्टायफन हे दिवचे म्हणून जशे भायले राज्यान बाकीचे जी कॉलेजीस आसा तांकां मेळटा त्या पद्दतीन हांगा तांकां मेळचे आनी करियर जो आसा तो फुडें व्हरपाक लागून तांकां परफॉर्मिंग स्कील आनी नर्सींग मीन्स प्रोफेशनल हितून तांकां घालचे. कारण कितें जाता मागीर त्या नॉर्मल लेवलाचेर ते उरता. सो MSc जेन्ना करता तांकां त्या लेवलाचेर घालचे. तशेंच जी नर्सींग कॉलेज आसा आमची त्याचो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो मिनिस्टरान पळोवचो. कारण कितें आसा म्हाका दिसता तेणें वचून आजून पळोवंक ना कित्याक तेंची टॉयलेट फॅसिलिटी जावं कॅन्टीन फॅसिलिटी आयज त्या पद्दतीन ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज वाट लागलेली आसा. हे मिनिस्टरान दखल घेवची. स्पीकर सर, आतां आमी फुडें या. जेन्ना आमी पळयता की हेल्थ एक खूब गरजेचें आनी खूब इम्पॉर्टंट आनी तितून जो CAG रिपोर्ट येयला CAG रिपोर्टान टोटल जो हेल्थ डिपार्टमेंट आसा आनी कसो ह्याचो दुर्लक्ष जाल्लो आसा हें टोटल एक्सपोज केल्लें आसा. आमी पळयता पयलू येवया जो डिले इन फायनलायझेशन ऑफ टेंडर्स जो आसा जो GMCन घेता जावं DHSन येता हांगा डिले जाता आनी एवेबिलिटीक हेका जो मेडिसीन लागता ही एवेबिलिटीक डिले जाता. हे क्लियर कट जो आसा तो CAGन रिपोर्टान घातलेलो आसा. तशेंच पॉलिसी ऑफ मेकनायझेशन फॉर टेस्टिंग ऑफ इच बॅचीस ऑफ ड्रग्स एकाय स्पीकर सर अशें जाला की मेकॅनिझम हो कांयच ना बॅच चॅक करपाक. सो हो एक आनी एक पॉयंट जो आसा हो CAG रिपोर्टान घातलेलो आसा. तशेंच गॅप्स इन एबिलिटी ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर एज पर द नॉर्म्स फॉर स्टोरेज ऑफ ड्रग्स एट GMCH मेडिकल स्टोर डेपो. आतां स्पीकर सर अशें जाला की जो मेडिसीन दवरपाक पासून आयज ते लॅक जाला. हेवूय एक स्टेटमेंट जो आसा तो दिल्लो आसा आनी हितून आनी एक एड करपाक सोदता. आयज आमची गव्हर्मेंटाची फार्मासी आसा. आतां ती फार्मासीन स्पीकर सर अशी हालत आसा की ते फार्मासीचो जो टेम्परेचर कंट्रोल करपाक जो AC एअर कंडिशनर पासून ना. आतां नॉर्मली कितें आसता जो ड्रग स्टोरेज करता ताका 25 डिग्रीच्या बिलो वचपाक जाय केन्नाय तो आनी तो आयज अभाव गेलो नाल्यार ते कितेंय जावपाक शकता. जो मेडिसीन पिड्ड्यारूय जावपाक शकता आनी तेच मेडिसीन आयज गोंयकार घेता. सो हो दुर्लक्ष आसा हो CAG रिपोर्टानूय सांगला आनी हांव स्वता तुमकां सांगता की वचून मिनिस्टरान वचून पळोवचें. गाय तुमकां जाय की दुसरी जी सायडीक आसा वेलनेस फॉरएवर म्हणटा ती प्रमोट करपाक. कारण अशें आसा की जो मेडिसीन आमच्या गव्हर्मेंट हितून मेळटा तो खूब कमी रेटीन मेळटा पण ती प्रायवेट हितून डिफरंटूच रेट चलता आनी हेय स्पीकर सर हांगा दिसून येता. तशेंच ही जी फार्मासी आसा ही प्रायवेट फार्मासी आसा ती तेजे कडल्यान आमचे जे GMC आसा हो मेडिसीन घेता. तो मेडिसीन घेता तो स्पीकर सर कसो आसा तेजी रेट जेन्ना GMC घेता तेन्ना रेट कमी आसपाक जाय डिस्काउंटेड रेट आसपाक जाय. बट हांगा स्पीकर सर अशें जाता की हांगा डिस्काउंटेड रेट आसना तेच MRPचेर GMC परचेज करता. सो स्पीकर सर हेजेंय क्लियरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. कारण अशें आसा की हो आमचो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा आनी तितूनय असो घोल जाता कित्याक तीच फार्मासी तूं पणजे वचोन पळया पर्वरी वचोन पळया थंय तुमकां डिस्काउंटेड 10% डिस्काउंट 5% डिस्काउंट ही रेट मेळटा. सो हें कशें जावपाक शकता हें CAG रिपोर्टांनी सांगलेलें आसा. स्पीकर सर आतां फुडें या. शॉर्टफॉल ऑफ 71 सब सेंटर्स 24% सब सेंटर्स कमी आसा.
20 प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स म्हटल्यार ऑलमोस्ट 42% कमी आसा. 6 कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स 50% कमी आसा. हे IPHS जो नॉर्म्स आसा हितून क्लियर सांगला. आनी एक हांव उल्लेख करता कित्याक स्पीकर सर की हो जो डिपार्टमेंट आसा हो खूब गरजेचो, हेल्थ आमकां खूब गरजेचो. आनी रिसंट जो हांगा शिरगांव स्टॅम्पेज जालो त्या टायमार सगळे हे जावपाक लागले खंय वचपाचें कितें. हांव इन्सिडंट सांगता कित्याक हांव GMCन गेल्लो ते सगळे जे कोण आसले तांकां थंय घेवन येयल्लो आनी तेंच्यांनी स्वता म्हाका सांगलें तेंच्यांनी पयलू हांगा बिचोले आयले तांकां बिचोले हॉस्पिटलान आयले तेन्ना एकटोच खंय डॉक्टर आसलो आनी तो एकटोच डॉक्टर ट्रिटमेंट करतालो सगळ्यांचे. सो अशी परिस्थिती जाली की खंय वचो कितें जालें सगळ्यांक हाडून GMCन हाडचें पडलें. सो इन बिटवीन कितें जालें कोण जाणा. सो अशी जेन्ना हें जाता समस्या जाता तितून क्लियर कळटा स्पीकर सर हो जो हें आसा सेक्टर आसा हेचेर लक्ष दुर्लक्ष हो टोटल पद्दतीन जाल्लो आसा. स्पीकर सर अशे कितलेशे सेंटर्स आसा. आतां तुवें थंय जो पेडण्या नागरी समिती आसा ही डिमांड करीत आसा की हॉस्पिटल जे आसा ते बेगांचे बेगीन जावचें म्हणून सेटअप जावचें म्हणून. बट अजून पर्यंत तेचेर लक्ष ना आनी अजून पर्यंत कंप्लीट जाल्लें ना. तशेंच आमचो मंडूर हेल्थ सेंटर जो आसा हांवें मिनिस्टराक सगळो डिमांड दिल्लो आसा. हेच्या पयलू आमकां जो आतां सद्याक तेंची लिफ्टूय चलना तेंचो लेबर रूम जो आसा तो अजून पर्यंत कंप्लीट जाल्लो ना. थंय एक्सरे सिस्टम घालपाक लागलो तो जावना. थंय लेबर रूमाक लागून डॉक्टर जाय स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स जाय ते ना. सो ही परिस्थिती थंय जाल्ली आसा. तशेंच एम्ब्युलन्सय ना. सो जो एडवान्स लायफ सपोर्टाची एम्ब्युलन्स जाय हेजो डिमांड आमी प्रत्येक असेंब्लीन करता पण अजून पर्यंत आमकां मेळोंक ना. स्पीकर सर हांगा अशेंय आसा की गॅप्स इन द एबिलिटी ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर इन GMCH जो नॅशनल मेडिकल कमिशन आसा हेंच्यांनी सांगला. आतां स्पीकर सर हितून कितें आसा की GMC आमकां म्हाज्या मतदारसंघाक लागता. हांव प्रत्येकदां GMCन पावता कोण बरो ना जाल्यार हांव थंय वयता आनी प्रत्येक वेळ आमकां दिसता पयलू आमी जेन्ना एंट्री मारता ती कॅज्युलिटीची सिलींग जी आसा ती देंवल्या. आतां थंय इतलो लोड पडटा कितलेशे लोक येता ही सद्याक हेल्थ सेंटर्स ना म्हणून आख्खे हाडून GMCन हाडटा. बरी गोष्ट आसा पूण GMCन जो ट्रिटमेंट करपाक फूल फ्लॅश फॅसिलिटी आसपाक जाय आसली ती अजून पर्यंत जाल्ली ना. हेच्या पयलीं आमी सांगलेलें की SSBन जे हें आसा ऑपरेशन थिएटर आसा ती केन्ना पर्यंत ऑपरेशनल जातली. आतां एका वर्स जायत येयलें अजून पर्यंत तें जाल्लें ना. सो ही एका इक्विपमेंट डॉक्टर बाकीचे जे आसा ते ना. तशेंच CAG रिपोर्टान आनी एक सांगलां की डॉक्टरूय ना. डॉक्टर जावं बाकीचे जे स्टाफ आसा तो स्टाफ शॉर्टेजूय आसा म्हणून. सो इतली परिस्थितीन आयज आमची GMC चलता. आमी पळयता की GMCन तुमी टॉयलेट वचून पळया टॉयलेट सारकें आसना. खंय टॉयलेट मोडलेलो आसता खंय उदक सारकें मेळना खंय ब्लॉकेज जाल्ली आसा. सो प्रत्येक कडेन स्पीकर सर आयज आमी GMCचो जो वातावरण पळयता आनी ते फोटोज अटॅच करून लायिल्ले आसा CAG रिपोर्टान. तशेंच आमचे क्वॉर्टर्स जे आसा GMCचे हे प्रत्येक वेळा हांवें सांगलां. सो तेय तशेंच आसा ते अजून पर्यंत हात बसून लायिल्ले ना. स्पीकर सर हो जो कित्याक घडला कित्याक अनयुटिलायझेशनचो फंड जो आसा तो युटिलायज टायमली करिना. 26 to 41% जो फंड आसा हो 2016 ते 22 पर्यंत हो इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून इम्प्लिमेंटूच करूंक ना. कॅपिटल जो आसा तो अनयुटिलायज दवरिल्लो आसा. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की अशी बाकीची हॉस्पिटल जावं म्हापसा आसूं जावं पेडणे आसूं जावं काणकोण आसूं हांगा सगळ्याक शॉर्टफॉल्स आसा हे ह्या CAG रिपोर्टान सांगलेले आसा. आनी इंटेन्सिव्ह केअर युनिट म्हटल्यार ICU सर्विसीस जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जाय जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आतां आमकां नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा ही दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हांगा ती फॅसिलिटी सारकी ना आनी तेका लागून जो पेज आसा तो आमचो GMCचेर पडटा. हेचेर दुर्लक्ष टोटल जाल्लें आसा. आनी स्पीकर सर जो GMC आमचो आसा तो GMCन आमी पळयता की जो सेविंग म्हटल्यार एवरेज सेविंग आमी पळयता 3 वर्सांचो म्हणजे फाटल्या 3 वर्सांचो तो 72% आसा. आनी 25-26 बजेटान 993 crores हो इम्प्लिमेंट केल्लो आसा. आनी स्पीकर सर हितूनचो आतां आमी एवरेज सेविंग पळयलो ना 714 crores उरतलो. सो स्पीकर सर हितून अशें कळटा की डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टराचें मातशें लक्ष हेचेर आसपाची गरज आसा. समज हें ना नाल्यार अशेंच चालू उरतलें. सो दुसरे कडेन खंय लक्ष आसा नाल्यार हेचेर मातशें पयलू लक्ष घालचें. स्पीकर सर आतां सद्याक आतां आमी पळोवया स्पीकर सर आतां सद्याक चल्ला कितें तें जो मेडिसीन परचेज आसा हेच्या बाबतींत हांव उलयतां. कित्याक आमकां एक घोव मेळिल्लो आसा तो म्हणजे शॉर्ट टेंडर. आतां शॉर्ट टेंडर कॉन्सेप्ट कितें जेन्ना आमी एन्युअल टेंडर जाता स्पीकर सर मेडिसीन आमी परचेज करता आनी NITच्या अकॉर्डिंग टू जो एन्युअल परचेज जेन्ना करता तेन्ना L1, L2, L3 हे बिडर्स आसता. आतां हे बीड जेन्ना करता तेन्ना L1 समज कमी सोल्यान कमी आसना तेका पयलू मेळटा. स्पीकर सर हांगा हांव तुमकां सांगपाक सोदता हांगा अशें जाल्लें आसा हांगा कोण पयलू आमी म्हणटाले जावय म्हणून आतां कोण तरी साडू जाल्या जे साडू बिडिंग करता. स्पीकर सर
आता शॉर्ट टेंडर जेन्ना म्हणटा तो शॉर्ट टेंडर केन्ना आसता L1 ना L2 दिवपाचो तेजे कडेन समज तो आयटम ना जाल्यार L2 दिवपाचो L2 कडेन ना L3 दिवपाचो आनी ते ना नाल्यार शॉर्ट टेंडर काडपाचो. स्पीकर सर हांव तुमकां मुद्दम सांगता कित्याक हांगा पार्टिसिपंट ऑलमोस्ट 18 ते 20 सुमार पार्टिसिपंट आसता पण तितूनचे 2 जाण झाडू एक AAA फर्मा म्हणून आसा आनी एक आर्वा म्हणून आसा आर्वा फर्मा हे 2 जाण झाडू जे आसा हेंकाच ते टेंडर आसा ते मेळटा. स्पीकर सर हांव तुमकां ही सिच्युएशन अशी क्रिएट करून दाखयता की तेंकाच मेळपाक जाय बाकीच्यो कोणाकूच न्हू आनी अशी गजाल घडल्या. स्पीकर सर हांव तुमकां परत एकदां सांगता की मेडिसीन जे आसा आयज मेडिसीन जो L1 प्रायस हांव तुमकां सांगता L1 कमी जो L2 प्रायस आसा तो एक मेडिसीन आसा जो आमकां लागता त्याचो 12.50 रुपीज आसा आनी तो AAA जो तांकां AAA म्हटल्यार शॉर्ट टेंडर ऑलरेडी मेडिसीन आसा पण शॉर्ट टेंडर करून हे मेडिसीन दिला तेजो प्रायस 31 रुपीज आसा. स्पीकर सर हो डिफरन्स पळय कितलो तो. तशेंच आनी एक मेडिसीन पळया तुमी 8 रुपीज 78 पैसा ह्या जो L2 L1 न्हू L2 म्हटल्यार कमी रेट तेजो जो मत आसा थंय AAA ची रेट कितली आसा 42.80 म्हटल्यार इतलो डिफरन्स. स्पीकर सर आतां सकयल आनी एक सांगता तुमकां L2 जो रेट आसा टेंडर्ड L2 रेट तो 20 रुपीज आनी एक मेडिसिनाचो आनी जो AAA म्हणटा तो फर्मा आसा तेजो रेट आसा 130 रुपीज 130 रुपया. स्पीकर सर म्हटल्यार हे चल्ला कितें. स्पीकर सर आयज आमचे गोंयकारांचो टॅक्स पेयर मनी हांगा मोडटा आनी आमकां गोंयकारांक अशी फेसिलिटी जर इतले म्हारग रेटीन हे घेता आनी कारण कितें कित्याक शॉर्ट टेंडर करून. स्पीकर सर आतां फुडें आमी पळोवया की अशें जे सद्याक चल्ला हें फुडें आनी दुसरो जो हो आसा जो आर्वा म्हणटा तो आर्वानूय अशेंच केला. आर्वान एक मेडिसीन आसा स्पीकर सर जो मेडिसीन लॉस्टन म्हणून आसा तो मेडिसीन L2 चो रेट जो आसा तो 0.50 पैसा. सो हो रेट जो आसा स्पीकर सर हो क्लियर कट 50 पैसाचो रेट आसा आनी जो AAA आसा जो हो आसा तेणें 3.73 पैसान दिल्लो आसा. तसोच आनी एक मेडिसीन आसा तो 0.70 पैसा आसा तो 7.50 रुपीज दिल्लो आसा म्हटल्यार 10 टायम्स अमाउंट हायर आसा. स्पीकर सर आनी हो अमाउंट स्पीकर सर अशें आसा की रेट वाडत चल्लो आसा. आता तितून स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदता एन्युअल टेंडर जी क्वॉन्टिटी आसा हांगा अशें जाल्लें आसा एन्युअल टेंडर क्वॉन्टिटी ती 10,000 आसा 10,000 घेतले एन्युअल टेंडर आनी जो शॉर्ट टेंडर जो आसा स्पीकर सर तो जाला 1,19,500 म्हटल्यार जो शॉर्ट टेंडर आसा तो चड आसा आनी एन्युअल टेंडर जो NIT प्रमाणे एन्युअल टेंडर आसा तो कमी आसा. आता स्पीकर सर हे केदो व्हडलो घोव हितून अशें जाला स्पीकर सर आयज हे जे साडू जे आसा ह्या साडवांक फूल बेनिफिट्स केल्लो आसा आनी हे साडू खंयचे हे गोंयकार न्हू हे दिल्लीचे हे दिल्लीकार हांगा येता आनी हे जाय तशे आपणाक जाय तसो बिझनस करता आनी गोंयकारांचो पयसो थंय व्हरता. हो स्पीकर सर मोठो स्कॅम आनी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हे कशें चल्लां कोण हेतून इन्वॉल्व आसा हे प्रत्येक जाण एक्शन घेवपाची गरज आसा. स्पीकर सर हे जो स्कॅम जो आसा ते शॉर्ट टेंडर करून कशें लोकांक काबार करता कित्याक जो रेट आसा मेडिसिनाचो रेट तो इतलो कमी आसून तो इतलो वाडटा आनी जेन्ना ना तेन्ना प्रत्येक वेळ आमकां मेडिसीन घेवपाक लागून फार्मासीन वयचें पडटा. आयज गोंयकार सफर जाता. स्पीकर सर प्रत्येक मतदाराचे गोंयकार थंय वयता की आमकां एक बरी फेसिलिटी मेळटली आनी बरी कमी रेटीन आमकां मेळटली म्हणून. मात स्पीकर सर हे स्कॅम जे सद्याक चल्ला हेजेर क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की दुसरे हितून या जे हे एक स्कॅम हेजेर क्लॅरिफिकेशन हांव नको मिनिस्टर केन्ना दितलो तो. दुसरें IPHB आता IPHB स्पीकर सर एक खूब व्हेरी इम्पॉर्टंट इन्स्टिट्यूट आसा. आता थंय कितें जाला एक नवीन IPHB ची बिल्डींग बांदल्या ऑलरेडी कन्स्ट्रक्टेड आसा सगळी रेडी आसा पण आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान बांबोळी गांवांत पडटा अजून पर्यंत थंय शिफ्ट जावंक ना. ती ओल्ड बिल्डींग आसा तिची हालत सारकी वायट आसा. तुमी वचून पयले वचना तुमकां कळटलें कितें हालत 13 मिनटां जाल्या 14 मिनटां आनी 30-35 मिनटां उलयले. हे सामके 5 पोर्टफोलियो आसा व्हडले गोंयचे पोर्टफोलियो आसा. स्पीकर सर सगळ्यांक वांटून दिला वाटून 35 मिनटां जेन्ना पार्टी लिडर उलयता तेन्ना तुमकां वाटून दिवंक नासलें आनी म्हाकाच वाटून दिला 14 मिनटांचे तुमचेच रुलिंगाचे उलयल्या 15-20 मिनटां. स्पीकर सर जेन्ना आमी ओल्ड स्ट्रक्चर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयता तो अजून पर्यंत तेजो रिपेरिंग सारकी जावंक ना. आतां न्यू बांदला तो केन्ना शिफ्ट जातलो अजून पर्यंत सांगिना. तशेंच तो एम्बुलन्स स्पीकर सर एकूच एम्बुलन्स आसा. आतां पेशंटाक हाडटा व्हरता नाल्यार दुसरी एम्बुलन्स अजून पर्यंत हाडलेली ना केन्ना हाडटली ती आमकां खबर ना. स्पीकर सर आतां हे आमचो डिमांड हेचे जाले आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जो डिपार्टमेंट आसा आनी हो डिपार्टमेंट गोंय
हो डिपार्टमेंट जो आसा हो गोंयचो एंटायर जो भूनक्ष म्हणटा आमी म्हटल्यार आख्खो गोंय जो आसा ह्या डिपार्टमेंटाचेर अवलंबून आसा. गोंयचे जागे ह्या डिपार्टमेंटाचेर अवलंबून आसा आनी तो म्हणजे TCP. आता मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल डिपार्टमेंट म्हणपाक शकता तुमी कित्याक प्रत्येक वेळा जेन्ना TCP केन्ना डिपार्टमेंट घेता तेन्ना खूब बोवाळ जाता आनी बोवाळ असो जाता की आमी कांयच करूं ना. आतां कितें करूं ना आनी कितें केलां हेजी हांव तुमकां जो विथ डिटेल हांव सांगतलो. स्पीकर सर, आयज गोंयभरान कितलेशे लँड यूज चेंज जाता, लँड कन्वर्जन जाता आनी मेगा प्रोजेक्ट जाता, गांव काबार जाता, गांवकार काबार जाता, गांवांत रस्ते येता, मेगा स्ट्रक्चर जाता आनी गांव सोंपलेले आसा. स्पीकर सर, आयज आमी पळयता की गोंय राखतले नाल्यार एक बरो प्रोजेक्ट जाय आसलो आनी तो म्हणजे पयलो लोक सगळे चिंतताले की रिजनल प्लॅन. आतां रिजनल प्लॅन येयलो 2002 रिजनल प्लॅन येयलो, पण 2002 रिजनल प्लॅन येवन आयज सगळ्याक तुमकां खबर आसा की कितलो बोवाळ जाल्लो आसा तो. आनी तो बोवाळान कितलेशे आयज आवाज जो जाल्लो आसा, आवाज चालू आसा तो म्हणजे आयज मेगा स्ट्रक्चर जे येता गोंयभरान तेजे. जेन्ना आमी पळयता अशे जो लँड यूज चेंज जो रिजनल प्लॅनाचेर पयलू उलयता, कारण कितें आसा कित्याक रिजनल प्लॅनाच्या अंडर इतले प्रोजेक्ट पास केल्ले आसा कित्याक तो एक्झिस्टिंग रोड दाखयला. स्पीकर सर, हांव एक टेबल करता जे एक्झिस्टिंग रोड दाखयल्ले आसा ते आमच्या मतदारसंघात असे कितलेशे एक्झिस्टिंग रोड दाखयल्या जे नॉर्मल जो रोड आसा तो रोड 3 मीटर आसा पण दाखयला 10 मीटर. जो 10 मीटर समज रोड दाखयला जावं आमचो कुर्का गांव व्हड कुर्का जो एरिया आसा आनी थंय प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिल्ली आसा स्पीकर सर, आनी ती अप्रुवल जो सर्वे नंबर 34 ह्या प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिला एक्झिस्टिंग रोड. मात जो एक्च्युअल पळयता आतां हेजे क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. हो आमचो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा भाव, हेणेन हांगा कंप्लेन घातली की फ्रॉडलंटली 8 or 10 मीटरचा जो रोड सांगून परमिशन ग्रांट केली म्हणून. आता ही परमिशन ग्रांट केली म्हणून कंप्लेन घातली आणि PWD कडे RTI मागली. आता ह्या RTI हॉटमिक्स रिसंटली आम्ही हॉटमिक्स घातला, तो हॉटमिक्स कितलो घातला, कितली एरियन घातला हे जो रिप्लाय मागलो. स्पीकर सर, हो रिप्लाय तो आसा. ह्या रिप्लायन स्पीकर सर क्लियर कट दाखयल्ले आसा की 3 मीटर 4 मीटर हेच्या वयर ना. जो रोड एंटायर स्ट्रेच आसा तो स्टार्टिंग फ्रॉम वडवड टू कुर्का. मात ह्या प्रोजेक्टाक प्रपोजल जो येयल्लो 34/1 जो बाकीचे सर्वे नंबर आसा तितून स्पीकर सर हो TCP डिपार्टमेंट हांकां पूर्णपणान परमिशन दिता. आनी अशें हो एक हांवें एग्जाम्पल कित्याक दिला कित्याक हो डिटेल हो तुमचो PWD आतां 1 आनी 2 दोग जाण आसा. आतां 1 आनी 2 डिसायड करपाचें कोणाचे रोड सारके आसा ते आनी थंय एक्च्युअल आमी वचोन पळयता तेन्ना रोड कशे आसा ते आमकां दिसल्या. आता हो क्लियर कट व्हायलेशन आसा स्पीकर सर. आनी हितून ही परमिशनां हो एक एग्जाम्पल तुमकां कित्याक पयलीं स्टार्ट केला कित्याक हे एग्जाम्पलान आमी फुडें या. कारण आख्खे गोंयभरान रिजनल प्लॅनाचेर लँड यूज चेंज जाता. रिजनल प्लॅनाचे थ्रू आयज सगळीं घरां आयज सगळे लोक गांवकार सगळे भियेल्ले आसा. आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात तुम्ही पळयता की नेवरा गांवान MDR 4A हो दाखयल्लो आसा एक्झिस्टिंग 25 मिटर्स. जावं आमचो कुर्का, जावं तो आमचो भाटीम, जावं ते आमची आक्षी, जावं ते आमची गोवावेल्या, ह्या प्रत्येक गांवांनी जे रोड्स आसा ते वाडोवन दाखयल्ले आसा. आमी पळयता थिवे, आतां पयर थिवे आमचो रोड जो वायडनींग जाता 30 मिटर्स जो वायड आसा एक्झिस्टिंग रोड म्हणून दाखयला तेका आमी सगळ्या लोकांनी विरोध केला. पिर्ना गांवान विरोध केल्लो आसा कित्याक लोकांची घरां वयता आनी सगळ्यांची घरां जी रोड सायडार आसा जावं शॉपां आसा ही सगळीं वचपाची शक्यता आसा. आनी हेजो जो क्लॅरिफिकेशन आसा हे क्लॅरिफिकेशन आजून पर्यंत आमकां मात्तूय मेळिल्लो ना. कारण आमी प्रत्येक वेळा हो डिमांड घालता मात हो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जावपाक जाय. कित्याक हे हांगाच न्हू आख्खे गोंयभरान हे चालू आसा आनी प्रत्येक बिल्डर आतां पयर करमय आमी पळयलो, करमय असोच दाखयला एक्झिस्टिंग रोड दाखयला मात रोड आसा 3 मीटर, तो पंचायत बसून आयज वयतली. सो अशी परिस्थिती समज गोंयांत जातली जाल्यार आनी 2 मिनटां स्पीकर सर अशें 2 मिनटां कशी जातली. हे इम्पॉर्टंट आसा, हे इम्पॉर्टंट डिमांड स्पीकर सर मातशें प्लीज 2 मिनटां प्लीज स्पीकर सर हे खूब गरजेचें आसा. सो अशी समज परिस्थिती जाली गोंयांत नाल्यार गोंय उरपाचें ना. सो हे आमी मागणी करता की हो जो रिजनल प्लॅन 2021 आसा हो स्क्रॅप करचो आनी नवो रिजनल प्लॅन जावं नवे आमकां सगळ्यां लोकांक घेवन आमची विलेज पंचायत घेवन हो हाडचो. स्पीकर सर, आतां आमी ह्या आमच्या एक प्रोजेक्ट जो आसलो तो प्रोजेक्ट येवपाक जाल्लो जो सानंद्रे मतदारसंघात तो म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एक प्रोजेक्ट बांबोलीम गांवांत येवपाक लागलो. आतां स्पीकर सर हांगा कितें जालां, हांगा एक जो टेक्निकल क्लियरन्स आसा आमचो हो TCP डिपार्टमेंटान दिलो. आता TCP डिपार्टमेंटान ताका ऑलमोस्ट 80 FAR वाडून मीन्स 80 FAR आसली ती 199 FAR वाडून दिली. आता ही कशी वाडून दिली, कारण कितें आसा हे कोणाक सांगूना, कोणाक काय खबर नासलें.
जेन्ना आमी सायड इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना आमकां कळोन येलें की कितली खोलाय बांदलेली आसा. थंय आख्खो आमचो एक्विफायर तो काबार केलो. थंय जो उदक आसा वॉटर सोर्स येतालो तो सगळो सोंपयलो. आनी जेन्ना आमी पळयलें का जो परमिशन आसा तो ऑलमोस्ट 31,000 स्क्वेअर मिटर जो बिल्डअप एरिया दिल्लो आसा. म्हटल्यार हेका ह्या एक क्लियरन्स कांयच नासलें. आमी जेन्ना RTI रिप्लाय मागली, RTI रिप्लायन क्लियर गावलें आमकां की ह्या जो एनवायरमेंट क्लियरन्स आसा हो नासलो. सो आमी कंप्लेन घातली. तरी पूण जो हेंचो TCPचो एकटो दिवकर म्हणून ड्राफ्टमॅन आसा तो त्या दिसा येयलो. जो तेणें ह्याच ड्राफ्टमॅनान आनी ह्याच जो अशोक कुमार म्हणून डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा हेणेनूच ताका परमिशन दिल्ली. आतां म्हाका विचारपाचें आसा हे समज तांकां दिता परमिशन, हे खंयच्या बेजिसाचेर दिता? जेन्ना तुमी सायडीर येवन पळयना थंय कितें चलना कितें आसा. रोड स्पीकर सर थंय 5 मिटर ते 6 मिटर आसा आनी तुमी परमिशन दिता 15 मिटराचो रोड आसा म्हणून. सो हे स्पीकर सर एक वायलेशन, टोटल वायलेशन. आनी जेन्ना आमी कंप्लेन घालून सगळो आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले, आमकां एंट्री पासून त्या डिपार्टमेंटान दिवना. स्पीकर सर आतां हो जो हें आसा हेजेर मिनिस्टराचो कितें हें आसा. सो मिनिस्टरान हेजेर रिप्लाय दिवपाची खूब गरज आसा कारण हें टोटल वायलेशन ऑफ द लॉ. स्पीकर सर तितून आनेक आसा. हांगा एकटो परेश गायतोंडे म्हणून आसा. आतां हो जो प्रोजेक्ट आसा तितून RCC कन्सल्टंट म्हणून हो परेश गायतोंडे आसा. आनी TCP बोर्ड जो म्हणटा आमी गोंयचो TCP बोर्ड जो आयज हे सगळे पिक्चर जे आसा ते पिक्चर करता, रंगयता, पेंट चेंज करता, त्या बोर्डानूय एक मेंबर आसा. आनी हे टोटल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट. हे मिनिस्टरान आन्सर दिवपाक जाय की हेजेर एक्शन घेतले काय ना, काडटले काय ना. आमी जेन्ना LQ मागता तेजे आमकां LQ रिप्लाय मेळना. हो टोटल स्पीकर सर अशें कळटा की हे सगळे वायलेशन करून गोंय सगळे काबार करपाक उठलेले आसा. आमी प्रोटेस्ट केलो, आमी स्टॉप केले. आज सद्याक स्टॉप ऑर्डर आसा ह्याच डिपार्टमेंटान. आनी हो तो दिवकर जो दिवकर थंय आसलो तो दिवकरान भितूर घेवन आमकां TCP डिपार्टमेंटाचे भायर दवरले. डिपार्टमेंट आसा कोणाचें? हे गोंयकारांचे डिपार्टमेंट. आयज आमदारांक भायर रावचें पडटा, गेटी भायर रावचें पडटा. ही कसली परिस्थिती गोंयकारांचेर येयल्ली आसा स्पीकर सर? आयज प्रत्येक गोंयकार हेंकां पळयता TCP डिपार्टमेंटाक हे कशें नाका शिवड केल्ले आसा आनी फोटिंगपणां कशी केल्ली आसा. स्पीकर सर आयकून घ्या, अशें आनीक प्रोजेक्ट आसा हे हांव दुसरो सांगता. स्पीकर सर जो ग्रँड आहा तो रिटर्निंग हॉल, स्पीकर सर ग्रँड आहा तो रिटर्न तेका 35 मिनटां दिल्या, म्हाका 30 मिनटां जाय. 30 मिनटां जाय स्पीकर सर. ग्रँड आहा तो रिटर्निंग हॉल हेकाय अशी परमिशन दिल्या विथआउट चॅकिंग. हेय आमी स्टॉप ऑर्डर हाडले. आयज जो CRZ वायलेशन जे नॉर्म आसा ते वायलेट करून ते केला. आयज हेंचे ऑफिसर TCPचे ऑफिसर आसा ते वचून पळय पासून ना, ते बेश्टेच परमिशन ग्रांट करता, सायनी मारीत रावता. सो ऑफिसान बसून हे सायनी मारता व्हडले व्हडले बिल्डरांच्या, गोंयकारांक ते त्रास करता. स्पीकर सर तसोच एक प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट जो आदोसी मिथून येयल्लो त्या प्रोजेक्टार स्पीकर सर 500 करोडाचो स्कॅम म्हणून आमचो ऑनरेबल मिनिस्टरानूच सांगलेलें की 500 करोडाचो स्कॅम आसा म्हणून. आनी हे फॉरेस्ट जे आसा ते फॉरेस्ट कन्वर्ट केला म्हणून. आता स्पीकर सर 3 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्याचो जो स्कॅम आसा तेका आयज ह्याच TCP मिनिस्टरान हेच्या बोर्डान तेका परमिशन दिली. ही कशी ग्रांट केली? तेका कशें जितले वायलेशन केला ते कशें ग्रांट केले? जो थॉमस एंड नारोजो कमिटी आसा हेंका बॉयकॉट करून तेंच्यांनी पास केले. सो अशी जी परमिशन आसा आयज गोंयभरांत चालूच आसा. स्पीकर सर आतां आमी पळोवया की 39A जो व्हेरी कॉन्ट्रोवर्शियल म्हणटा, मात हांव सांगपाक सोदता जेन्ना सुरवातीक हांगा 39A डिस्कशन जालें तेन्ना आमी ताचो विरोध केलो. आनी 39A अंडर जेन्ना आमी पळयताले सांग आंध्रे मतदारसंघान अशी 39A चालू केली. आमचो 42/1 पार्ट 42/2 पार्ट हो जो आसा सांग आंध्रे मतदारसंघान हांगा सद्याक 5000 स्क्वेअर मिटर एरिया स्लो डेव्हलपमेंट स्लो नॅचरल कवर हे घातलेले आसा. हेका आमी ऑब्जेक्शन हांवें केल्लें आसा. आनी हांव मुद्दम मिनिस्टरान मातशें आयकून घेवचें कारण ही जी जमीन आसा ती सातेरी देवीच्या पांयाकडेन आसा. हांगा म्हातारीची घुमटी आसा. म्हातारी सोदपाक येत नाल्यार मागीर आमकां सांगनाका. म्हातारी खंयच्यान सोदी ती नेम ना. हे घराणे आमी घालतले, आमी थंय देवीच्या पांयाकडे घराणे घालतले. आनी ऑलरेडी सातेरी मूल देवस्थान संस्थेच्या लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा, कमिटीन ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. फाल्यां अशें म्हणू नाका की आमी फाटीं सरपाचें. आमी फाटीं सरपाचें ना. ते आमचो लोकलांचो जागो ST भावांचो जागो आसा आनी थंय असली प्रोजेक्ट जे भायले सिटीकारांक तुम्ही प्रोजेक्ट दिवंक शकता. स्पीकर सर 44/1 हांगा कुर्का 6000 स्क्वेअर मिटर सेम इको सेन्सिटिव्ह झोन. 51/1A मंडूर हांगा 74,105 नॅचरल कवर. सर्वे नंबर 27/5 हांगा 8,384 हो जो आदलो आमदार आसलो फ्रांसिस्को सिल्वेरा हेजो प्रोजेक्ट काय हेणेनूय घातला 39A म्हटल्यार तुमचे जो BJPचे आसा तेंकाच तुम्ही नॅचरल कवर हेरिटेज झोन आसा तो कन्वर्ट करून दिता. 94/1 हो बांबोलीम हेका 20,754 हो नॅचरल कवर आसा आनी नो डेव्हलपमेंट स्लोप नॅचरल कवर. सो हेका ऑलरेडी स्पीकर सर परमिशन ग्रांट केले. जेन्ना आमी ऑब्जेक्शन हाडलें
ऑब्जेक्शन हाडून बसून ह्या मिनिस्टरान कोणाक कॉन्फिडन्सान घेनासतना आमकां लेटर पासून पळत म्हणल्यार ऑब्जेक्शन जावं सजेशन मागलेलें तें करूं ना. हांव आनीक सांगता की 1,14,253 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा 100 मतदारसंघात स्पीकर सर ह्या 39 अंडर घातलेलो आसा आनी तितूनचो 20,754 ऑलरेडी अप्रूव्ह केला. आयज ते दोंगरार स्पीकर सर तो बांबोळेच्यान तुमी वचून पळया वयर दोंगरार थंय प्रोजेक्ट चालू केलो. हो कोणाक लागून जालो स्पीकर सर? कित्याक लागून? आज ओदो गोविंद बाब म्हणटालो की डिफॉरेस्टेशन जालो आसा. हे डिफॉरेस्टेशन कित्याक लागून? हे सरकाराक लागून जाल्ल्या स्पीकर सर. असे कितलेशे प्रोजेक्ट चालू आसा. स्पीकर सर आमी पळयता 39A अंडर 45,09,000 जी एरिया आसा ती ऑलरेडी सजेशन आणि ऑब्जेक्शनाक आसा आणि फायनल नोटिफिकेशन 2,90,750 स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी हे फायनल नोटिफिकेशन जाल्ले आसा. तशेंच 17 to 1 24,35,000 ही स्क्वेअर मिटर एरिया आसा ही ऑलरेडी कोर्टान आसा. मात तुमचे कितलेशे केसीस अजून पर्यंत डिस्क्लोज केल्ले ना. स्पीकर सर अशी समज इलिगलिटी चालूच उरली गोंयांत नाल्यार गोंय उरपाचें ना. स्पीकर सर आयकोन घ्या आणि 5 मिनटां जाय म्हाका म्हाजी उरला न्ही. स्पीकर सर अशी समज इनलिगलिटी चालूच उरली गोंय कित्याक हे फोटींग पण आसा कित्याक हेच्या पयलू मिनिस्टर आमकां एश्युरन्स दिल्ले कामुर्ले गांवांत थंय 6 मिटर रोड नासतना थंय बांदकाम जालें आनी आयज तो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा. लक्झरी प्रोजेक्ट येयल्लो आसा. तशेंच एश्युरन्स दिल्ले प्रिस्कॉन प्रोजेक्टाचे. हे मिनिस्टर फोटींग पण करता आनी टोटल फोटींग आसा मिनिस्टर कित्याक प्रत्येक वेळार एश्युरन्स दिता. फोटींग पण स्पीकर सर ही आमी ओपन घेवपाची ना. कित्याक काय जागृत जाल्ले आसा. फुल राईट टू ना विथ डॉक्युमेंटेशन येयल्ले आसा. टोटल आमचे ऑब्जेक्शन आनी लेटर्स आसा. हे आमी हावजाचेर टेबल करता कित्याक ह्या मिनिस्टराक मातूय पडले ना गोंयचे सर्वनाश करपाक. याच मिनिस्टराक मातशे पडले ना गोंयचे तुका पडला. अरे हांव तुझ्या पेक्षा चड निवडून या हावजान निवडून यो मागीर विचार कर. अरे तू इतलो ज्या तरेन तू वागता अशें व्हडल्यान उलोव नाका रे बाबा. ब्लड प्रेशर वाडटलो. शांत राव. आनी 5 दीस बेश्टे खोटे उलोव नाका आनी खोटे आरोप करूं नाका. रेव्होल्युशनरी गोंयाची सवय जाल्ली आसा की खोटे आरोप कराय लोकांचे परसेप्शन जे बिगडपाचो प्रयत्न तुम्ही करता. अननेसेसरी करू नका. बस वचो. अरे तिथं बॉब मारता तिथं बॉब मार कांयच फरक पडपाचो ना. खोटे उलोव नाका रे. अरे आयक रे फटींगपणान तुमचो तो अवकाशूच तसली. रेव्होल्युशनरी गोवा रेव्होल्युशन कितें उलय उलोवपाचें कितें मर्यादा दवर. बेश्टे कितें तू जाय तसो व्हडलो आवाज केल्यार कांयच परिणाम जावचो ना. तुज्या उत्तर दिवचो ना. बस अंकूत तुझ्या पार्टी लोकांचे म्हाका सांगता तू टाइम जालो. बस कांयच जायना. रस्त्यार पडले तुम्ही. हांव न्हू माझे डिपार्टमेंट न्हू ते सरकार ते. अरे हांव कांयच उलयना. जाय ते उलय. गोवा मेडिकल कॉलेज जाय ते उलय. स्पीकर सर गोवा मेडिकल कॉलेज म्हणटा तो आमच्या मंत्र्यांचे अभिनंदन करता. तशेंच गोंयचे सीएमाचे की आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजीन ह्यो बऱ्यो सर्विसीस लोकांक मेळटा. आज आमी पळयता की सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जावं आमचे थंय मेडिकलांतले डॉक्टर हे बरे लोकांक ट्रिटमेंट दिता. आमचे शेजारचे जे राज्यांतले लोक सुद्दां जेन्ना आमच्या गोंयांत ट्रिटमेंट घेवंक येता ते सांगतात की गोंयांत मेडिकल कॉलेजीन बरो तुमचो ट्रिटमेंट आनी बरें क्लीन हॉस्पिटल अशें म्हणून आमकां म्हणटात. त्या खातीर हांव अभिनंदन म्हणटा आमच्या ऑनरेबल आमच्या हेल्थ मिनिस्टराचें. स्पीकर सर डिमांड नंबर 48 हेल्थाचे उलयता आसतना हालींच आमच्या नावेली मतदारसंघात मंत्र्यान मेगा मेडिकल हेल्थ कॅम्प आयोजीत केले आनी ह्या मेडिकल हेल्थ कॅम्पान जवळ जवळ मोर दॅन 1000 लोकांनी आपले येवन थंय तपासणी केली. वेरियस डॉक्टर येयले आनी मंत्र्यान हे सगळे मेडिकलांतले बरे बरे दोतोर हे थंय हाडलेले आनी हेजो फायदो खुबशा आमच्या नावेलींतल्या लोकांक जालो. आनी त्या वेळाचेर आमच्या मंत्र्यान आमकां सांगलेलें की 24/7 ही सर्वीस ते दितलो म्हणून. सो हांव मागता मंत्र्या कडेन की तेणी ही सर्वीस आमकां जाता तितली बेगीन दिवची म्हणून. दुसरें आमी पळयता की आमच्या त्या नावेली हेल्थ सेंटरान लॅब टेक्निशियन फार्मासिस्ट वा ते कमी आसा तेन्ना तेंच्यांनी थ्रू NHM हे आमकां ते दिवचे अशें मागता हांव. दुसरो म्हाजो मेन डिमांड आसा की आमच्यो रुमडामळ आनी दवर्ली ह्यो 2 पंचायती मायना कुर्तरी हेल्थ सेंटरान पडटा
आणि तळावले नावेली आणि आकेबाज नावेली हेल्थ सेंटरान पडटा कारण आमकां दोन कडेन लोकांक वयचें पडटा त्या खातीर हांव मागता की आमकां ह्या लोकांक रुमडा मळार दवरली पंचायत सुद्दां नावेली हेल्थ सेंटरान घालची म्हणून. स्पिकर सर हांव डिमांड नंबर 54 टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. बिकॉज आमी पळयता खुबदां TCP बिल्डिंगेक परमिशन दिता आनी थंय ग्रावंड फ्लोर जो आसता तो पार्किंग म्हणून दवरता आनी जेन्ना तांकां ऑक्युपन्सी मेळ्ळी की पार्किंग एरिया ही कन्वर्ट करता ते इलिगली आनी शॉप्स करता आनी त्या मागीर बिल्डिंगेन रावपी जे लोक आसता ते रस्त्याचेर पार्किंग करता मोटरसायकल जावं गाडयो ह्या खातीर हेजेर मातशी नदर दवरपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमचे SPD मार्केट आमचे दाजी साळकर तेजे चेअरमॅन आसा ते एक बरे SPDन सुदारणा करून हाडल्या आनी नवें एक फीश मार्केट बांदला पूण हेजेर जाता तितले बेगीन हें उद्घाटन करपाची गरज आसा. स्पिकर सर डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपालिटी एडमिनिस्ट्रेशन उलयता आसतना जवळ जवळ 25 वर्सां पयलीं 1999 हायकोर्टाच्या एक ऑर्डरी प्रमाणे जे रस्त्या सायडीक जे गाडे आसलेले ते आमचे नीज गोंयकार जे जावं मडगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन रावपी फातोर्डा जावं आमच्या नावेली मतदारसंघात रावपी असे खुबशे नीज गोंयकार गाडेकार असले यांचे त्या वेळाचेर गाडे काडले आनी तांकां मागीर टेम्पररी तांकां रिहॅबिलिट केले आनी टेम्पररी रिहॅबिलिट करतकूच तांकां आज 25 वर्सां जालीं तांकां परमनंट अजून ते करूं ना. म्हजी विनंती आहा की ज्या लोकांक समज दिसता की आपणाचे टेम्पररी रिहॅबिलिट केला ते आपलो धंदो जर बरो आसा जाल्यार तांकां थंय तुमी परमनंट स्टेटस दिवचो आनी ज्या कोणाक समज थंय त्या जाग्याचेर तुमी घातल्या तांकां धंदो जायना तांकां खंय तरी SPD मार्केट आहा ते खुबसो जागो आहा थंय तांकां तुमी नवीन अशी 3x3 अशी दुकानां बांदून तांकां एक शॉप्स म्हणून स्टेटस दिवचो अशें तुमचे कडेन विनंती करता. त्याच प्रमाणे तुम्ही कालूच एक सर्क्युलर काडून जे टेम्पररी स्टेटस जो 7 वर्सां जे कंप्लीट जाला डेली वेजीस तांकां दिल्ले कडेन आसा पूण तेंचे थोड्यांचे म्हणणें आहा की जे 7 वर्सां कंप्लीट जावपाक 6 म्हयने जावं 1 वर्स आसा अशा लोकांकूच सुद्दां तुमी ते दितले काय ना तेजेर बरोवन ना त्या खातीर तेय मातशे मंत्र्यान तेय लोकांक हेचो फायदो करून दिवचो अशें मागता. स्पिकर सर दुसरें उलयता आसतना डिमांड नंबर वुमन एंड चायल्ड म्हजी एकूच विनंती आहा की स्पिकर सर जी गृह आधार स्कीम आसा ती फक्त जे कोण गोंयची मॅरेज सर्टिफिकेट आसा जी रजिस्टर केला त्या लोकांकूच हेचो फायदो मेळटा पूण अशे खुबशे लोक आसा जे मॅरेज रजिस्ट्रेशन करूं ना पूण जे गेली 20 वर्सां आमच्या गोंयांत रावतात तेंचे कडेन आधार कार्ड आहा इलेक्शन कार्ड आहा जावं तेंचे कडेन रेशन कार्ड आहा तेंचो भुरगो तेंची भुरगी चायल्ड आहा ती बॉर्न इन गोवा आसा आनी तेंचे कडेन गोंयची बर्थ सर्टिफिकेट आहा आनी त्या बर्थ सर्टिफिकेटीचेर मेन्शन केल्ले कडेन आहा मदर आनी फादर म्हणजे इट मिन्स ते ती बाय लग्न जाले आनी तेजो घोव तेजें नांव आसा अशें तुमी गृहीत धरून त्या सुद्दां लोकांक ही गृह आधार स्कीम दिवपाची गरज आसा. स्पिकर सर दुसरें लास्ट म्हणटा आसतना अंगणवाडी खुबशे अंगणवाडी ह्या म्हाज्या मतदारसंघात रेंटेड रुमान आसा आनी तांकां थंय बसपाक सुद्दां बेंच ना ते सकयल बसतात तांकां फॅन ना अशें तुमी एक ती सर्वे करून ह्यो ज्यो फॅसिलिटी आहा तांकां दिवची अशी तुमचे कडेन विनंती करता आनी थँक्यू स्पिकर सर. Speaker sir, I rise to oppose the demands and support the cut motion for the demand number 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58, 68. Speaker sir, as I attempt to place my demand and review this department, my mind is filled with mixed reaction. On one hand, we have a very dynamic performance in the health sector. On the other hand, we are disappointed with the total mismanagement and attack on our land through town and country planning and other organs. I don't know whether to congratulate Honorable Minister for what he has achieved in health or criticize him for taking Goa to a disaster state from where there is no point of return. Speaker sir, demand number 54, town and country planning. A new regional plan, or more specifically a revision of regional plan is unavoidable. As a now regional plan करपाची सामकी गरज आहा. It is the only opportunity to understand the carrying capacity of the state. What new project had come up between 2011 and 2025, and what is the vision of Goa for 2041? Speaker sir, PIL WP 16/2023, 17 2 matter. तसेच PIL WP 30/2023 ODP matter.
Honorable High Court and सांगितलां piecemeal changes of zone is not acceptable. Both judgment म्हणटाय रिजनल प्लॅन जावपाक जाय. हो प्रोसेस स्टार्ट जावपाक जाय रिजनल प्लॅनाचो आनी पंचायतां वचपाक जाय आनी पब्लीक पार्टिसिपेशन जावपाक जाय. So I demand that the TCP department and the state of Goa to consider this condition and our now regional plan start करपाक जाय. Speaker sir, फाटीं हांवें एक कॉन्फरन्स ऑर्गनायज केल्लें ऑन रिजनल प्लॅन आनी तितूंत एक्सपर्ट आसले IIT बॉम्बेचे, SPA Delhi, Berkeley and other places. तेजें डिस्कशन जाल्लें आमचें नवो रिजनल प्लॅनाक कितें कन्सिडर करपाक जाय. Speaker sir, I want to share their main takeaways with you. पयलें म्हळ्यार a plan must be consistent with its aims and objective. If the regional plan 2021 said it was going to promote economic development in hinterland talukas, and if the regional plan 2021 said it is going to preserve the eco-sensitive zone of Goa, then the land use and the zoning must follow this lead. Because zoning and the land use are very important. Speaker, second, the final maps, after taking into suggestion, objection needs to come back to the Gram Sabha for finalization. Else, some project may creep in from back door. Speaker, sir, third, there are various social and eco-sensitive areas that can now be mapped with new technologies. This include watersheds, Kazan, steep slopes, heritage sites, including those beyond ASI and state monuments, common public commons, recreation areas, and other cultural important spaces. This will only come from ground truthing. जे ग्राउंडाचे वयतले लोकांक घेतले आनी तेजे डिस्कशन जातले तेन्नाच हें जातलें. Along the eco-sensitive zones such as forest, paddy field, Kazan, slopy land, wetland, flood-prone land, natural covers and cultivation land that support crops and vegetables must be designated as eco-sensitive. Because of fourth matter, it seems that in Regional Plan 2021, there were less studies of vehicle loads on the road. Travel demand modeling needs to be done for all roads and specific revision of road must be done. Speaker sir, 2021 regional plan करता सगळ्या पंचायतीन डिमांड केल्लो जे रस्ते 10 मीटर आहे 15 मीटर आहे 25 मीटर आहे ते रिड्यूस करचे म्हणून. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी चिंचिणी टू बेतूल ब्रिजीका गेलो जाल्यार तो 25 मिटर्स रोड पूण थिंगा ती घरां आहाय. आयज डेंजर जाल्लो आतां ती घरां इल्लिगल काय थिंगा तो रोड नाका इतलो 25 मिटर्स तो तेन्ना लोकांनी डिमांड केलो पूण तेन्ना जालो ना. जर तो नेवो रिजनल प्लॅन लोकांक घेवन गेलो जाल्यार ही ऑब्जेक्शनां येतली थिंगा आनी रोड सगळे रिड्यूस जावपाक जाय सायज. स्पीकर सर, प्लॅनिंग करता आसतना इट इज बोथ सायंटिफीक एंड पीपल सेंट्रीक प्रोसेस. सो हांव मागता हांव न्यू रिजनल प्लॅन करता येतो. लास्ट टायम जो रिजनल प्लॅन करता ताका 2 ते 3 वर्सां गेल्लीं. आतां न्यू रिजनल प्लॅन डेटा घेवपाक ताका 2-3 वर्सां तरी येतली. हो न्यू रिजनल प्लॅनाचेर आयज तो प्रोसेस स्टार्ट जावपाक जाय. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 47 गोवा मेडिकल कॉलेज, डिमांड नंबर 48 हेल्थ सर्विस, डिमांड नंबर 49 IPHB, डिमांड नंबर 51 गोवा डेंटल कॉलेज. हे सगळे हेल्थ सेक्टर्स आहाय ते सगळे इंटरकनेक्टेड आहाय. सो हांव ते कंबायन उलयतां. बिकॉज ह्या उलोवचना पयलीं हांव म्हगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक हेल्थ प्रॉब्लम कितें हायलायट करपाक सोदतां. जायते सगळे पावटी हांवें डिमांड केल्ले आयज पासून तिने एक डिमांड जालो ना आमचो. आमचे मारगांव सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ऑलमोस्ट 8-10 किलोमिटर्स आहा पूण सद्याक थिंगाच स्टाफ ना, थिंगाच सारकें चलना. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक फकत एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी आनी हो चिंचिणी आमी जायते फावटी डिमांड घायलो हो अपग्रेड करपाक जाय म्हणून. पूण आयज पासून थिंग जालो ना. हो अपग्रेड कित्याक जावपाक जाय म्हाका एक लिस्ट एक सर्वे केल्ली आनी डिपार्टमेंटाचे हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटराचो एक 3 हेल्थ सेंटर हांवें सर्वे केला. प्रायमरी हेल्थ सेंटर बार्ली, प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमचो कुत्तोरी आनी प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी. आतां तेंगे OPD पेशंट हे फकत केलो जाल्यार कंपेर केलो जाल्यार आतां बार्ली आहा तेंचे टोटल 2022 35,167 जाल्ले.
कुत्तोरी यहाँ 16,864, चिंचिणी यहाँ 26,052, 2023 आमचे बाळडी आले 38,765, कुत्तोरी आले 21,521, चिंचिणी आले 31,280, तसेच 2024 बाळडी आले 40,579, कुत्तोरी आले 22,219 आणि चिंचिणी 30,647. ही बाळडी आणि कुच्चोरी आहा ते कुत्तोरी आहा ते एक 24/7 बेडेड डे आणि चिंचिणी आहा ते बेडेड फकत डे टाइम. आताच हिंगा ओपीडी जाता तो कंपेर कर एक कंपेर केल्यार चिंचिणी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आता पयलो अपग्रेड जावपाक जाय वो एक्सपांड जावपाक तो आयज पासून जालो ना. ऑनरेबल मिनिस्टराक लास्ट टायमी सांगलो हांवें आयज पासून ते जालो ना. हांव मागता चिंचिणी प्रायमरी हेल्थ सेंटर अपग्रेड जावपाक जाय म्हणून आनी एक पावट मागता तुका बिकॉज तेज भाशेन आमी एमर्जन्सी केअर सेंटर मागलो चिंचिणी तो पासून तुका प्रॉमीस केला तुवें आमी प्रॉमीस पासून आमकां फकत एका तुगे मेडिकल टीम दी म्हणून स्ट्रक्चर पासून आमी बांदता म्हणून स्ट्रक्चरा पासून हें घेयनाका म्हणून आमकां एक स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबरान जे सांगला विनंती केला ते हांवें ऑलरेडी आमची टीम तेजेर काम करता आनी तुका जे अश्युरन्स दिला वी वील कंप्लीट इट. बिकॉज लास्ट टायम सांगलो लास्ट टायम फायनान्सा वयता पोती येता रिमार्क मारता आयको येता तुगे हेल्था येता गुणवत्ता थिंगाच म्हणटा म्हाका एक एश्युरन्स दी आतां हे सेशन जायना पयलीं एक ऑर्डर दी पास कर पळोवंक जाय कशें कितें ते फुडें व्हरप. आतां वर्स जालें मायज जालें फकत फायल थिंगाच म्हणटा पत्ती येता रिमार्क मारता फकत क्वेरीज काडटात. एक एश्युरन्स दी आनी म्हाका हे सेशना पयलीं म्हाका एक ऑर्डर दी तुगे स्टार्ट कर म्हणून. स्पीकर हांव ऑनरेबल मेंबराक तेजें जेन्युइन आहा हांव ऑनरेबल मेंबराक डिमांडाचेर रिप्लायन अश्युरन्स हांव दिता आनी हे फुडल्या सेशनाक रावना ह्या दिसांनी वील फायंड. थिंगा इतलो तुका सांगलो ओपीडी पेशंट येताय थिंगा सांगलो थिंगा लूट जाताली लूट बसपाक आनी गव्हर्मेंट जाताली आयज MLA फंडाचेर तो फंड घेवन ती हांवें एसी केल्या कित्याक त्या लोकांक ट्रस्ट जाताय म्हणून. सो एटलिस्ट तुगे ते सायड तुगे हाडून आमकां हेल्प जाय. स्पीकर सर RMD वेल्ली हाडली तेजे पासून आयज पासून ताका स्टाफ दिलो ना. तूं जाण आसतलो आमची कुडबोणा लास्ट टायम कितें इश्यू जाल्लो आतां कॉलेरा जाण आनी तेंगे डेंग्यू केसीस जाताय. एक नाल्यार आमचो एक वेल्ली ना मुशेर ते सायडीन आमकां न्यू प्रायमरी हेल्थ सेंटर त्या लोकांक बाळडी वचपाक पडटा. स्पीकर सर तेजे भाशेन आतां आमची GMC म्हणटा ज्युअल इन द क्राउन बट पूण हेजेर जायतो प्रेशर आहा जायतो लोक थिंगा आख्खो गोंयचोय लोक येता दुसऱ्या स्टेटीचो नेबरींग स्टेटीचोय येता आनी थिंगा लुटी जाता. स्पीकर सर म्हजे LEQ नंबर 64 डेटेड 24 जुलय एक रिप्लाय मेळ्ळा ऑलमोस्ट 15,000 पेशंट वेरेस आमचे हेल्थ सेंटर आहाय तिने ते GMC रिफर करताय आनी हे रिफर केलें म्हणटकीर ह्यो चड लूट जाता. हे जाता कित्याक दुसरे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर दुसरी हेल्थ सेंटर हेल्थ सर्विसीस आहाय ज्यो थिंगा इक्विपमेंट आसना मशिनरी ना म्हणल्यार दोतोर आसनाय. सो जरी तर हे आमचे हेल्थ सेंटर बी आहाय ते अपग्रेड केले जाल्यार हो लोक हे पेशंट थिंगा पावपा न्ही. स्पीकर सर आतां एक सोल्युशन कितें आहा we'll sending some of the experts from GMC to other places help in resolving this situation. Maka reply dila GMC doctor are not deputed to any other hospital on deputation. So at least our GMC doctor health center आहे at least ताका consultation तरी धाडपाचे consultation करपाक धाडपाचे कित्याक थिंगा पयस लुगार आहा त्या पेशंटा तरी ती येवपाक नाका and then थिंगाच प्रॉब्लम सॉल्व जातले. स्पीकर सर आतां स्टाफ shortage of staff in GMC and other hospitals like Goa Dental College, IPHB and health centers. LEQ number 66 on 24th July. It has been informed that almost 300 vacancies exist in various hospitals under DHS. What steps are taken to fill them? In GMC, almost 500 posts are vacant. Almost 170 of these are staff nurses. The existing nurses are overburdened with shifts and duties due to vacancies. Speaker sir, IPHB again 33 staff nurse posts are vacant.
This is a small hospital having 33 vacancies in IPHB will affect the patient care as there is a real need of trained personnel in IPHB. Speaker, sir, most scary is that hundreds of teaching vacancies exist in GMC, and last year I have raised this issue in the star question that was responded by Honorable Minister saying that he is unable to get qualified eligible candidate. Speaker, sir, we have failed to create equitable, level playing fields for medical professionals from all the segments from society. And hence, vacancies exist due to lack of postgraduate qualification. In the reserved categories, primarily, the demand to adopt a roster-based policy for admission to PG medical seat that will ensure fair presence of reserved category students into clinical seats has been ignored by the government. I demand that the admission rules for the PG medical seat be reviewed based on the demand and ensure that GMC is able to fill all the vacancies. Speaker, sir, manpower, soldier, there is enough facilities in hospital. Let एक example like kidney related treatment provided by government is on the rise. एक perception there are more kidney cases in Kanakona, but data of LQR shows that almost 1,000 patients undergoes dialysis treatment all over Goa in government facilities, and all areas of Goa are equally effective. Speaker, sir, apart from GMC, all other 16 centers where dialysis is provided are run by PPP model. GMC has 24 machines, 17 technicians, 24/7 services, and caters to almost 400 patients per month. 16 other centers have 74 technicians and work in 3 shifts. But sir, reply there are only 13 machines. How come there are 16 centers and only 13 machines? Speaker, sir, I would like to suggest that in order to cater the kidney patient in remote areas who faces problem in traveling with such health issues, that mobile dialysis unit may be procured, and this service be provided similar to mobile cardiac checkup van that has made it possible by the health minister. And secondly, a strong campaign to ensure proper healthcare precautions to be taken by the people to prevent kidney disorder. I demand both these things should be implemented. Yes, sir. With this, Honorable LOP. Because I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. पहिले सुवातेर health आणि Goa Medical Collegeचे उलयतना. Because of the budget estimate for 25-26 is 1122 crores, and the actual expenditure in 23-24 was about 930 crores. And Goa Medical College is one of the oldest medical institutes in Asia, and a single most pillar of the state's health infrastructure. And this massive budget allocation rightly reflects this. But because a premium institution going is now having serious systemic, infrastructural and functional issues. Issues from lokangja paddatin tinga long waiting times, unavailability of beds, equipment failure, communication failure, outpatient and casualty je services aaj Goa Medical College and High, they are pressurized. Appointments are hard to get in the OPDs. And key diagnostic machine MRI, CT scans, they either remain non-functional for weeks. Because despite biomedical engineering, wing repair and maintenance of these equipments today is very, very slow. Many times we raised it in this house about shortage of equipments. I believe for almost 2 years now. It's because of the image possibly of the downhill, went downhill possibly after the COVID-19 crisis. And unfortunately that dark moment was never acknowledged nor addressed, possibly through a white paper or an independent inquiry. The takeaway from what I'm saying is that we should ensure जे damaging एक experience जाल्ले खास करून to
to ensure life critical support. Anik infrastructure. Till now, this lesson is not learned. Ana medical records GMC speaker sir, and the patient information systems that they are remain paper-based, they are chaotic. New super specialty block, this has not been optimally utilized. Recruitments of specialists today are delayed. Many departments, functions were without sanctioned staff. This leads to basically burnout. We cannot blame the doctors, but because of whether this has led to compromised patient care is the question that the health minister needs to tell this house. आता या बजेटान कितल्यो म्हाका दिसता अनाउन्समेंट दिल्यो. म्हाका याद जाता जेन्ना पयलीं आमी आमदार जाल्ले त्या वेळार मुखेलमंत्रीन आदेश केलो कॅट लॅब दक्षिण गोंयान जातले, न्यूरो सर्जरी लॅब जातले, ICU सारको फंक्शनल जातो. ह्या बजेटान इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ अ 120 बेड चेस्ट आणि TB हॉस्पिटल ब्लॉक हे अनाउन्स केला. 100 बेडेड क्रिटिकल केअर हॉस्पिटल ब्लॉक हे अनाउन्स केला. A center of excellence in endoscopic skull surgery, state-of-the-art blood bank, allied health science colleges, satellite OPDs, काणकोणचे गांवांत, कुरचोरेचे गांवांत, पेडणेच्या गांवांत, promotion of telemedicine. म्हाका दिसता पयले सुवातेर मंत्रीन आमकां सांगपाक जाय what is the financial budget. That is there, do you have this financial budget? Because such itle announcement, this looks as if it is an election year, but nothing is going to materialize. Je 3 varsa adi announce kelle, because of lack of budget, still it is not put in place. Because Goa Medical College and Goa Hospital, problem of vacant post of doctors, technical personnel, nursing staff, this continues. Because new infrastructure in terms of building, जे operation theatre जावं, equipment जावं, हे सगळे मंत्री म्हणतात there seems to be. But as I said earlier, I would repeat that there is hardware, but the problem is there's no matching software in the health department. The problem is there's plenty of concrete structures amidst poverty in the human resource. आज because जे super specialty block हा GMC चो, only 3 operation theatres in the entire super block are currently functional. Urology OT is non-functional for want of an anesthetist. The rest of the OTs are awaiting commissioning due to lack of equipment or personnel. Because सकाळच्या वेळार एक ट्रेंड जाता आणि दोतरामध्ये एक भय जाला. भय किती जाला की डॉक्टर्स आर पेड लेस एट GMC. DHS or Director of Health Service is paying more to surgeons, more to anesthetists for almost 1.5 lakh. But the doctors in GMC are paid on an average 95. So there could be a drain from GMC to DHS. This will affect Goa Medical College. Whether the minister has something to basically balance this effect. आज ज्या पद्धतीन थिंगा एना एलेज की कॅम्पस स्टाफ क्वार्टर पडा, त्या कॅम्पस स्टाफ क्वार्टरान बिझनेस चलता सिलिंडराचो. डेली a truckload of cylinders are sold. College building पडा, आज if you look at it really urgently requires a new college building. कित्याक because आज जरी तर चोयल्यात hostel facilities दोतराचे स्टुडंटाचे this also needs to be increased. Tata Care Center म्हणून जो एक center येता to set up for cancer. Honorable Minister should tell us, will it be autonomous? Will it be run by the state government or will you have central government? This central government's influence. आज because currently जे hostel पडे हा ते गोंयकार दोतरांक पावना. It's allotted to only people from Penne or Kankon. People within close proximity of GMC cannot stay there, like Penjim. They cannot stay there because the hostel currently is not functioning. Traffic jams outside Goa Medical College. We raised this even in the last assembly. Ambulances, they get stuck. Khub gurjeche with the amount of alcoholism. Today, there is shortage of liver transplant. It is not happening in Goa Medical College.
If you send an average Goan, because out of the state, the cost is about 35 lakhs. And only kidney transplant zata, but maintenance therapy, yes, I know, because these are common things that I'm speaking that needs to be done. Aj, zor 22 OPD asa, and yeah, 22 OPD. Ek OPD on an average, there's about 300 to 400 people. There is overcrowding. Super specialty block today has 9 OPDs. I welcome the step that you've increased 2 hours from 9 to 3, but only the 9 to 5. But Speaker sir, 2,800 OPDs per day with capacity of 1,800 bedded Goa Medical College. Aj, the major load, if you look at the amount of cases, is in cardiology, is in surgery, is in general medicine. Anik Magadista, these particular fields have more load. What is something that the health minister should advise us? What and why is this happening? What is your plan? As you proposed robotics in your last budget. What has happened to that in terms of gynec, in terms of the ortho department? There is no sign of this. Are you going to get it by CSR? Are you going to, is the state government funding you? Speaker sir, एक part that I congratulate is about the IVF. There's about 25% success rate. But Speaker sir, hui na hui, I'm failure. Ye crowd, especially in the casualty, if someone is admitted in the casualty, inga, amko phone yeta hai, amdarak, mache phone mar, dina sang, mantri sang, ki tinga sarke log, when they are injured, they have to wait day for long. Another crisis that I believe is happening is the beggars that are admitted in Goa Medical College by the police personnel. They are brought in by the cops, but then they don't want to leave Goa Medical College. Magadista Provideria also is not wanting to take them. And ye social welfare department and health department namade ye coordination जावपाक जाय. Aj if you look at the structure in Goa Medical College, priority should be for Goans. 60% on an average are Goans, but about 35 to 40% are non-Goans. And if you look, Speaker sir, people not only from Gujarat, people not only from Karnataka or Maharashtra, but all over the country, especially in the gynec ward, come because there is a scheme ki to drop the mother and child by an ambulance. But Speaker Magadista, Speaker sir, with the amount of load that is coming, how Goans need to be prioritized is something that the minister needs to look into. Speaker sir, implants, orthopedic department done. Patients are asked to bring that plate and screw. This should be within the pharmacy, but there are several cases where they are asked, Anik thode seller hai, te wardan to bountai, game ya plate and screw metmu. I think there have to be strict measures in this. Lokak, Janna, pharmacy, when they should get. Why are these things sold separately? Aaj because a casualty import zada is to gauge the mark and mark the severity of the case. There is something known as a triage system. Triage system that should be followed in the casualty. And if they have a coding system, red means immediate, orange means you have to act within 30 minutes, green is about an hour. Now, Speaker sir, is this being followed? Because transfer korpak patient खूब गरजेचे है. You need to have a trauma center on terms of possibly in AIMS. JP Nara, there is a model there in AIMS. You need to have trauma centers not only close to GMC but between South Goa in two particular angles with the amount of road accidents, with the amount of intervention required. Your hub and spoke model is good, but this particular thing, accidents that cases are there, people are dying, the youth are dying. Aaj Janna CT scan machine, super specialty block anna. This is hampering the handling of patients. Neurology can't go into the super specialty block. Basically, it's because pediatric surgery is not gone, plastic surgery, and especially the burns department. Now, this burns department, Janna ek modern hospital bandlele under names of pretext of super specialty block. This burn super specialty, the hospital was equipped, but it is not being used currently. Magadista, why it is not used is because first year and second year as a burge, biochemistry,
anatomy, our physiology, since they are occupying this super specialty block. And people are suffering. There is no space for the original plan. आज speaker sir, जोरीतोर उत्तर गोय आणि दक्षिण गोयचे आज परिस्थिती in the health sector. There is a health crisis. Now speaker sir, there is no full-fledged ICUs, no specialized doctors in this hospital. Speaker sir, दक्षिण गोयचे जोरीतोर चोयल्यार हिंगा सारखे neurologist नाय, सारखे cat lab na, patients are admitted on wheelchairs. Daily, I request the Honorable Minister, check South Goa District Hospital. How many patients are on wheelchairs, administered antibiotics, administered drips? The district hospital dean, Borkar, is doing a good job, but when he doesn't have beds, when they are not admitted, what can he do? There is an infrastructure crisis. When this hospital was built during the Congress tenure, you inaugurated it. Why don't you get the required infrastructure, required equipment today? Because people there, this has become like a referral hospital. The same speaker Magadista. It's very, very serious. Shortage of beds. District hospital today. Same with cases of Ponda. Because Magadista, we had asked for an urban health center in Kunkolim. It is in the pipeline. And GSIDC is almost finalized it. Maga khatri ha 1-2 महिन्यान जो टेंडर जातलो आणि हेजे एक inauguration जातले म्हणून. Because the government also spoke about mobile clinics throughout Goa for delivering primary healthcare services. Furthermore, you said you would provide upgradation in facilities of Chikale, Ponda, Kankon. Yes, because we have all seen this. This seems to be only on paper. Actual implementation kide. Aaj 70 talukan. I'm not this, but out of 2,148 people that are recruited in the last 5 years, 40% is 876 come from Sattari. They are, I think so, very expert in the health department. Rest all come from the other 11 talukas. Similarly, 993 recruits to the health directorate. Tech while or constituency gaile. How teje rule na going there. But because what is the secret behind this? The minister has to give the secret. Who is behind this invisible power? I'm avoiding this question, but TB vaccine, the response of your TB vaccine was poor in South Goa. When it comes, the strike rate was 2,321. The target was about 6 lakhs. Speaker sir, 2024 and TB infested rate stood at 8.6%. Case load of 2,064. No drive perhaps was even done in North Goa. And the Dakshin Goa, sanctioned strength 642. Field post 452. Staff working on contract 165 and vacant posts are 190. आज जरी तो you look at this because कित्याक दक्षिण गोंयचे जरी या सरकाराचे लक्ष ना कित्याक ना कितले जा इंचान थिंग गेले आमदारूय गेले दिगंबराकूय तुम गाम काडे म्हाका खबर ना तो इल्लो कितें विकास करपाक दक्षिण गोंयान बट कांयच जालें ना because the trends today of referrals. Honorable Health Minister was on record when he said that these referrals would be stopped. But if you look at the trend, primary health centers on 2021 and 791 increased to 912 in 2024. CHCs, that was 4672 in 2021, increased to 5240 in 2024. Magadista, Sogle PHC, CHC, I looked at the details. Referrals to GMC has increased by 30 to 35%. Itle ye vadlele asas because ani maga dista the stress and the pressure is definitely on GMC. It is like a ticking bomb. Today it is like a ticking bomb. Poor health facilities in this district hospital. These hospitals were built during the Congress regime, possibly by his father. It was planned during that time. But today, if you see all over the state, it is chaos. Speaker sir, J. Magadista with the amount of a golden period accident trauma center absolutely is the need of the hour. Where it is going to be, whether it's going to be between South and between GMC, somewhere on the highway, whether it is going to be खूप गरजेचे. This, Speaker sir, we can minimize the number of deaths. You look at the youth that are dying. Yesterday there were 3 deaths.
on road accident. 2 young boys below 30 years old. Another fellow died by a road accident from Margao. Because of Magadista, aaj ye trailer. I have to mention also about 2A hospital. When we went for Samvidhan Bachao Abhiyan, त्या वेळार लोकांनी आमकां सांगलें की हे 2A हॉस्पिटल 2 फेजीन अनाउन्स केल्लें आनी हे हांव उत्तर चोयता एज पर द रिप्लाय. दिस वॉज बेसिकली मेड टू जो प्रेशर जीएमसीचे येता ते प्रेशर ऑल्सो टू क्रिएट अ रुरल मेडिकल ट्रेनिंग सेंटर अंडर जीएमसी. Phase 1 construction is still incomplete. It has taken over 6 years now. And local population, GMC, district hospital, and MAPSA rely on it. I don't know whether this fits the principle of Gramodaya, Sarvodaya, Antodaya, Mukhil Mantri Motto. Health center, Diwar. This is a need of the hour. Many families are residing in Diwar, about 7,000 people. During the Amjenna, the island, they expressed a pressing need for health centers in the area, citing difficulties in healthcare services during emergencies. Aaj Magadista, you need to establish a proper healthcare facility. I think the MLA has also raised a similar thing. You need to present this RHC center with facilities and doctors. There is a need to provide this health center. Speaker sir, Pednecha gawan. आता हिंगा पेडणेच्या गावात कसर वादने या जाग्यार पासून the health centeraचे roof is all leaking. Locals have demanded to provide medicines, appoint doctors, but हुई ना हुई आम्ही fail जाता है. जायद है. आज पोंडाच्या गावात, speaker sir, no CT scan, no blood bank, all tests are conducted in pathology. Homeopathic and Ayurvedic department, कांच ना, no adequate facilities in the OT. Surgeon full time ना. हे प्रश्न आम्ही जेन्ना मांडटा आणि पोंडाचे इतले चोख जा आमदार आशिल्ले, but लोकांक थिंगा त्रास जाता. आज speaker sir, I believe that whatever has been built, GMC is with serious issues, long waiting times, unavailability of beds, equipment failures, poor interdepartmental communication, and diagnostic machines today remain non-functional. Speaker sir, अनेक demand जो OBC are demanding for the reservations of post-graduation in Goa Medical College and Dental. There is a long pending demand from them. So, though the entire state has an allotment of 100%, 100 point roster, they RR change korpak. I demand that you give relief to this community by implementing the roster system. Other Speaker sir, ye health and zoritor ami pariksha, if we look at it, if I summarize it, and I demand that we as legislators today need to propose certain legislations that have to be done looking at the situation on ground. I demand that the minister gets in real-time bed occupancy and availability dashboard for GMC. Let it be with and all your associated hospitals. Let the people know. Speaker sir, we need to, very, very important, log thing think bed metlimo guarantee na, and then they go stay, people are dying half the way. So you get this real-time bed occupancy thing done. Upgrade your biomedical engineering cell. Ensure कि जे AMC contracts पड़े हैं, they are taken care for all your critical equipment. Speaker sir, एक hospital management information system. This system should be used across all your departments. Very critical. You look in the Middle East today. Middle East or any other hospital in the US or in London, Tengele system, if you go there, you put in your name or your ID, which doctor has given you what tablets, which doctor has operated, which doctor, when you went in which hospital can be tracked. Why can't Goa start with a system like that? Aaj coordination between GMC, IPHB and dental college and district hospital amade, ye coordination improves जावपाक जाय. Speaker sir, post dotrache nursing, all these things have to be filled within the next 6 months. We need an assurance today from the Honorable Health Minister. You need to begin a patient navigation and a counseling service. This is what is basically lacking. This should happen at the OPD level. Speaker sir, zo super specialty block ha. Full time you need to ensure the staff, the equipment, upgrade and maintenance. Very, very critical. Aaj Speaker sir, Magadista Thinga, you have a PRO, but do you have a dedicated help desk for senior citizens, persons with disability? This was put to you last year as well. It is still
lacking. Because म्हाका दिसता की biometric based patient registration started, other states have started it. Why can't Goa do it? Because एक 24/7 MRI, now CT scan, dialysis services should be fully functional in the state of Goa rather than depending on external vendors. Because जे hostel, आज hostelan दोतरांकूय त्रास जाताय आणि दोतोर शिकता ते भुरग्यांकूय त्रास जाताय. आज म्हाका दिसता you need to upgrade this hostel, residential facilities for junior doctors, for the staff. We need to reconstitute also. Before there was a hospital visiting committee. Now you have this hospital visiting committee. Why don't you have public health experts? Don't put politicians, put public health experts. Every politician might want to be on that committee. Don't put it, but have public health experts, citizen representatives. Maga dista ek department wise, what treatments you are doing, patient satisfaction score. Get these particular reforms because maga dista the trust of Goans in Goa Medical College is built over 200 years. Anik, when I say that we cannot allow this trust today to erode by inefficiencies, by neglect and inaction. Magadista, it is time that this institute needs to urgently restructure, needs to get in transparency and ek modernization reform. Because speaking on Goa Dental College, आज Goa Dental College budget estimate about 76.40 crores and the revised estimate stood at 71 for 24-25. But Jenna, we see these figures increasing, Speaker sir. I feel that the institution today remains underfunded. When we talk about Goa Dental College, it remains underfunded with academic innovation, public outreach, and infrastructure modernization. This is the, if you summarize, saransh about the Goa Dental College. This institution also is one of the oldest in the western region. But to aajpasun soilas because जे government hospital hai, जे PHC hai, they refer these dental cases to private sector due to limited outreach and availability of services. And that's because your college infrastructure of Goa Dental College has aged. Several key departments lack of staffing. J research output asta remains very, very minimal. It's because oral health padha normally in Goa, I believe, is often treated as a second tier priority. Kona dan pind gela, kona pawning hello. Because this is also the state public health narrative. But despite of it is linked to cardiovascular diseases, it is linked to diabetes, it is linked to cancer. So our approach towards Goa Dental College, first of all, needs to be changed. It's because high prevalence of untreated dental care patients, poor prosthetic care, senior citizen act, cosmetic dentistry, this is dependent on private clinics. These services are unaffordable. So with that, because of Magadista, I demand that you upgrade the diagnostic surgical equipment. All departments, especially oral surgery and prosthodontics, you need to upgrade your equipment. It is way old because a dental camp is our school dental screening. Collaborate with DHS, get an education program, education departments. Because आज Magadista, Jenna dental health we need to upgrade there also hostel facility and residential quarters. Ye खूप गरजेचे. As I end on Goa Dental College, because we have to remain ki dental care cannot remain just a marginal concern today. It deserves the rightful place in Goa's broader public health and educational ecosystem. Until Goa Dental College is strengthened in its mission outreach and infrastructure, it's because I do not see any type of reforms announced by the Honorable Minister with regards to these particular in the Goa Dental College. And that's because coming to town and country planning, this is something that the people of Goa today are speaking, talking about land alienation. They feel that their lands have been taken by people from outside the state. The ways because budget provisions are 72.93 crores. And although these allocations appear sufficient on paper, ground reality there seems to be a serious governance gap.
Atas because while North Goa grapples with development, South Goa also is grappling today with development characterized by poor infrastructure planning, fragmented implementation, and a rising land speculation. Because हांव कित्याक म्हणटा कित्याक सारखे proportional economic and civic gain. What is the civic gain and economic gain in the state of Goa? आज ज्या पद्धतीने conversion are being done, coastal slopes into plots has caused irreversible ecological damage. आता तालुका सांसेरीन, केपें, काणकोण ह्या into real estate business आज वाढलेले आसा. But this is because this has put immense strains on the road, on the drainage, on the public utilities. Roads have been widened. A lot of people spoke about it, how the people are holding sentimental values to their villages. But because of Soilyar Aj, ja Paddatin, ya Sarkaran, I call this BJP government that started this, starting in 2017, with change of zone, starting with converting lands under the several controversial changes to the ODP plans. Morgoa, Mormugaon, inga pile start zale. And these allegations of arbitrary decisions and exclusion of local stakeholders. Goinkarak, local lokang confidence and genastona, yenkela. Zaite panchayat hai, settlement zones have been expanded. Keslet scientific assessment korogna about carrying capacity, access to basic services like water and water disposal. Aaj zoritor chulers because sir, oita tinga goyan, goinchi carrying capacity kitli ha, ponjeche gaonchi carrying capacity kitli ha. दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितली हा ती करपाची खूप गरज आसा. म्हाका दिसता the Town and Country Planning Act was designed to ensure structured and regulated growth. But because of what we are seeing is even it has facilitated unregulated growth in heritage villages, ecologically sensitive areas and coastal zone. आणि म्हाका दिसता लोकांमध्ये कॉन्फिडन्स हाडपाक सगळे लोक जे डिमांड करतात ज्या पद्धतीन शेतां, ऑर्चर्ड लँड, हिलसाइड, they have been converted into settlement zones with regards of little regards to the sustainability of and the carrying capacity. आता RP 2021 जेन्ना म्हाका दिसता होच प्रश्न 2012 काँग्रेसाचो सरकार आशिल्लो आनी त्या वेळारूय चेंज जाल्ले लोक भायर सरलो की आमकां RP नाका म्हणून त्या वेळार RP ते स्क्रॅप केल्ले बिकॉज ऑफ तेज नंतर बीजेपीचो सरकार येयलो मंत्री TCPचो म्हाका दिसता he became in the year this year 2022. But Speaker sir, in 12 years the BJP has done enough damage. When I say that, Speaker sir, transparency in decision making today is a serious concern. Planning permissions and zoning changes are often alleged to favor the influential. Ordinary citizen, Goinkar, the local bodies, Gram Sabha, they are kept in the dark. They need to be taken into confidence. A conservation committee, their role as part of the ODPs to process public consultation are either symbolic or they are bypassed. It's because a timeline, a clear timeline, lokanku jai a regional plan padha, potte lokamade adpa. New regional plan, publish all your ODPs, zoning maps, permissions granted since 2005 in a searchable online GIS model. And that's because the Sarkaran Sangla, they have proposed to undertake a geomapping for the entire state in order to arrest the future illegal constructions mun Sangla. And ye lokang dista 27 hone vikasit goy for 2037 aje swapna te 27 hone yo Sarkar korpa shekta. With regards to assurances, can the government guarantee us that there will be no illegal constructions in Goa from this point of time? Because if we look, will there be illegal land conversions in the state? Will you stop that? This appears as if we have seen hill cutting goyanja paddhati azarani. Will you stop this? More and more green today is converted into red. It's because there is a saying, Ajib sub judice department ka gajab karname. It's because no data is provided to the assembly on technical clearances, on change of zones, on corrections of zone under 16B, 17.2, 39A. TCP has not given in the last 5 years. Sub judice mo, hamka olopak na. This is this yes builder and no MLA type of an approach. Data is not provided on illegal plots, on hill cutting, on land filling, change of zones, change in use. Magadista Ejir, the best way
when this all started about changing of these plans through 16B, whether you are going to withdraw all your appeals in the Supreme Court. That is what the people want. Maka dista, the ministry seems to be engaged in arbitrary approvals. A lot of these things have been challenged. Basically crores of rupees have been spent to challenge this. The Town and Country Planning Department, who Magadista who has made unplanned and piecemeal approvals as its agenda. Other Speaker, sir, I am not referring to any individual here, but allegations of arbitrary convergence of land to settlement zones for large builders, anik hotel lobbies. This is what everyone are talking about. Speaker, sir, there is no non-compliance with RP 2021. Local bodies are bypassed. Carrying capacity is not assessed. Demography of the village is not examined. And then this looks as if there's basic amenities like water and power is overlooked. Speaker, sir, a coordination, because there has to be consultation with PWD, with WRD, with forest, with tourism, with agriculture department. There are several facts, if I want to put it on the table, Speaker, and speak on it. 11,000 hectares were converted into settlement area in 2021. Over 300 major hotel resorts project got nods from 2018. 300 from 2018 to 2024. Speaker, sir, over 50% of Goa's PDAs today, they say, are controlled by politicians. Speaker, sir, number amka mantrin dil na, but these numbers you either accept or you say these are not the numbers. He has said that under the pretext of sub judice he will not speak. But Speaker, sir, Magadista, as legislators, it is our constitutional right to speak and put some figures on the floor of the House. It is said that Morji, about 64,000 square meter of orchard land, Asagaon, 63,000, Benaulim, 14,000, Resh Magos, 10,000 of natural cover, these have been changed. Aaj, 21 lakh square meter of green zones are converted. They said, is this for the common man? Where is the planning in the TCP and PDAs? Honorable Minister should produce the plan of the Town and Country Planning Department. We see a lot of this transfer of changes, use of piecemeal basis, but Speaker, hui Magadista, spot convergence. Now under the RP, inadvertent errors, that means that RP 2021 was absolutely, major changes have been made. Minor was okay, major changes. I stand open for corrections from the Honorable Minister, and in the total areas, it is said under 39A, how many lakh square meters of land has been changed. You are not giving us the figures, but on the press we have seen, they say 45 lakhs. Speaker, sir, under 17. I will educate the Honorable Leader of Opposition as and when required. Speaker, sir, under 17.2, 24 lakhs 35,000 munda. 70 cases are not mentioned. Under 16B, 23 lakhs. तू त्यांना सांगतालो आणि एक त्याच्या होणे 1.5 कोटी स्क्वेअर मीटर कित केले म्हणजे कोणी केले ते बाहेर माले होते आहा काय किती. Speaker, sir, final notification of your 39A 2,90,000. So amka maga dista ek white papers hai on all your corrections done under 17.2, proposals under 39A, whether what is happening under 16B, all these things you have to correct. Village wise, taluka wise, survey numbers, land use category, it's sub judice, but the people also want to know, because the people's fear today, Speaker, sir, is that we were supposed to get special status. That special status was even tried by your dad, so that Goa's lands had to be protected. Speaker, sir, today the fear is within the people, and I feel it is genuine. And Magadista, all these things have to be put on the record. With this, Speaker, sir, Magadista ki you need to put these things on the record today on the floor of the House. Don't say sub judice and that Supreme Court matter and but the people need to know. Speaker, sir, coming to identifying of burial and public burial facilities, आज जे मोडगावचे जायते इशू मेन हा मोठा कब्रस्तानाचो आणि या कब्रस्तानाक जे आमचे मुस्लिम भाव आहले they demanded for a kabristan in Margao. G for area 30,000 already allotted.
you need only what he's got as per the Rahul Deshpande's report, only 2,500 can be used. Now you are relaxing so many people. Why is this not relaxed? 2,500 square meters of land. Maga dista they cannot 30,000. Can you relax it? Is this proposal, are you going to consider? It's very important. At least people should die in dignity today. When 30,000 was given, today only 2,500 square meters can be used. Anik, I believe that a lot of people want this. It's a need of the hour, Speaker sir. They require pray area, they require washing area and parking area. If we consider Agadista on this particular aspect of 2,500, only 40 graves can be basically given to this, can be done in the current setup. Mantri Bab. Huh? Na my mache tu ek ye na tu my assurance the important thing kida आता 30,000 जमीन मोडगांव आमदार ना हिंगा तो सिंगापूर आहा तो ये माचे ये ते आंको येले इथे ते माचे जावपा जाय मोरपा तरी लोका हाँ ना स्पीकर सर आणि एक 2-3 things that is happening in my constituency. आज चांदोरच्या गावात ज्या पद्धतीन आंको गेला म्हणतो भितर आणि ते जावपा जाय माझ्या फोनाचेर मागीर हें कर हें सिग्नल इम्पॉर्टंट हय डायरेक्शन सारकें दी तूं मातशें सारकें दी तें डायरेक्शन काय ते सांगला ना ते कब्रस्तानाचे डायरेक्शन तूं दी ते रिलॅक्स कोतो मो इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट यू स्पीकर सर जे एकलो के बिल्डर मो आसलो चांदोरच्या गांवांत नाव यू डिक्लेअर दिस एज अ इट इज डिक्लेअर्ड एज अ हेरिटेज विलेज रोहन बाब काय थिंक ते हें हाडपा सोदना कितें हेरिटेज विलेज मो एक इव्हेंट आं ना हांवें बरयलें तुका पत्र ना आतां देर इज that basically we want that the village of Chandor should be looked with a different lens. When I raised this, that particular builder went to the High Court. He's appealed in the High Court. He won in the High Court. I requested your department to appeal in the Supreme Court. No, now today you are going, today when a village has been declared as a heritage village, it is the duty to protect its sanctity. When you have such large scale, I thank you for what you did, Jenna. I knew there was a lot of pressure from you, from the ruling. Even I don't know which MLAs were calling you. Ek minute. With what you did. Because the Honorable Leader of Opposition had raised this. And I had my own punch member who was involved with that particular, I don't know how he was involved. In spite of my own punch member going against me, I went and cancelled that particular. Yeah, no, And now in this floor of the house itself, I will talk to Secretary Town Planning and also the Chief Town Planner to see whether anything can be further. No, challenge it in the Supreme Court. We will, Stop that. no We problem. don't want We it. will challenge. There is no problem. Speaker sir, दूसरे एक याचो आणि एक यांनी तुका technical order दिलते. I don't know how your people ये सगळे ये मौलाना मोगान तू किती आता खबर ना म्हाका. कोण? फॉर्मेलिना मोगान किती आता ही technical order तुवें दिल्या. तुवें पयल दोन आमदार नासता म्हणले कोण हो मौलाना कामू? होचो हा मौलाना. हो कुंकोळ इंडस्ट्रियल इस्टेटान फिश मिल घालून सोदिता आणि हिंगा ही technical order is a fraud. That land is sub judice. This, I kindly request you revoke this clearance order that is given. I would place this on this type of Maulanas cannot get formalin and income in our industrial estate. People there are suffering. Who has given this? Your TCP has given a technical order. No, if there is anything is fraudulent, you should just write to me. No, I told you sub judice. I have already told your thing, but they are not cancelling it. I will ask you. Look into it. They shed be down thing naka under the pretext of shed thing a factory hard pass hote. Speaker sir. म्हाका दिसता की आज as I wind up with TCP, we need to mandate the public consultation and the Gram Sabha review today. We need to integrate disaster risk mapping, flood vulnerability, biodiversity data into a TCP decision making. आज जे unauthorized structures आहे, जे जावं हे भूतानी आणि हे सगळे जे भायले पडे हेंका म्हाका दिसता कंट्रोल करपाक जाय. मेगा हाऊसिंग म्हणटाय ते गोंयांत सद्या तरी फ्रीज करपाक जाय. कित्याक देर इज बेसिकली वॉटर क्रायसीस, देर इज क्रायसीस ऑन बाय द पावर डिपार्टमेंट मिनिस्टर थिंग आहा. इतले लोकांचे ते हे वाडटा. आज देर इज नो कॅपेसिटी
basically carrying capacity study done. Now what it is proposed that you're going to carry carrying capacity kotle. So what figures? Chief Minister's figures are 20 mld water is required in Sanghe and 20 mld is sent. In between the pipe has broken. The pipe was put during Congress tenure. Or do the so 20 was sent, 10 goes. 10 doesn't come. But what is the carrying capacity today that your department will do with regards to these projects, its impact on our ecology, on our environment? I believe that you have to look at this TCP department also. It's genuine objection, but you should also be under scrutiny. Everyone has to be under scrutiny, Speaker sir. And Makadista ki going to a town, village, otherwise we will lose our identity. And the people fear this particular thing. Speaker sir, speaking on forest, आज ज्या पद्धतीन the budget estimate for 2025-26 is 151 crores. And actual expenditure about 126 crores. Utilization today, Speaker sir, if we look, the allocation appears adequate of this particular thing. But today the Goa forests are under intense multi-dimensional stress. When I say that, Speaker sir, I say that because in your budget alone cannot fix this underlining governance failures. Aaj 60% of Goa's geographical area is under forest cover. Jaun notified forests, jaun private forests, jaun wildlife sanctuaries, jaun commuting lands. Yet there is increase in evidence of forest thinning, on tree species decline, on wildfires, on structural changes in the native ecosystem. It's because the invasive plant species, now Micania, they have overrun many patches in the forest. This resulted in the altering of the food chains. That's because the CAMPA, Compensatory Afforestation Fund Management and Planning Authority padalli. AJF funds have remained largely unutilized, poor accountability, wildlife corridors today are fragmented. Zaite amche je forest hillocks are, they have been cut, they have been burned. Anik te forest fires kitko jate? Te time amare. Forest fires pade ha, Speaker sir, ye kon gata, munis gata, they change kurpak ecology because if we look today, there is conflicting man-animal conflicts that are arising from panthers, from wild bulls, from sloth bears, from langurs. But they are seen in these human settlements. You are saying, your answer is you are putting fruit-bearing trees. This is what is being given in your budget speech. Because Magadista, ja paddatin, ek report of Union Ministry of Statistics and Program Implementation. या रिपोर्टान clear cut दिलेले असा की Goa has experienced a significant reduction in cover over the past decade. आणि 22% in 2010-11 आणि 21-22 मध्ये आज what tree cover was 334 square kilometers has now translated to a decrease in 258 square kilometers. This means Goa has lost 1/5 of its tree cover. Speaker sir, the Kaju industry has been hit by climatic change. In fact, this year both mango and Kaju, both these crops have hit badly. Kaju production has grown below average, 50 to 60% of normal. Especially South Goa as a zait lokank Magadista loss zalele asa. Speaker sir, human-animal conflict हे वाढवत आसा. सगळे वाघ, टायगर जावं, पेंथर जावं, सगळे भायर सोदाय. कित्याक भायर सोदाय स्पीकर सर? तांकां फॉरेस्टाक गरमी लागता. कित्याक भायर सोदाय? हिंग भितर कितें येताय? ते म्हाका दिसता मंत्रीन सांगपाक जाय. हे गव्हर्नमेंट प्लॅन्स यू आर प्लॅनिंग टू हॅव वायल्ड लायफ सेंच्युरीज, नेचर ट्रायल्स, इको टुरिझम एंड कॉटेजीस. हावेवर स्पीकर सर म्हाका दिसता ट्रायबल लोकांचोय आमी वी नीड टू टेक केअर ऑफ देम. They are the persons who reside there. Now it's a new trend that I believe they should not be displaced. And Speaker sir, this is that area they are basically, it causes a lot of inconvenience. So Tengele je issue hai. Aaj sailor investor from mainland wants to go to forest areas and eco-sensitive locations. This is the tragedy. But hui na hui magadista
this is also reality. So looking at this, because under provision, Mantrin Ullekh kelo 18.2 of the Goa Land Development Building Construction Regulation, it mandates that for every plot, land shall be at least 1 tree for 100 square meters. Furthermore, because there are builders booked for this non-compliance of this provision, additional trees shall be planted as per standard. So what is your thing? Is this practiced? This is a requirement. Routinely it is being neglected. As because given that the town and country planning holds a portfolio of TCP of forest, any systematic audits have you carried out to verify across these approved projects? Have you checked institutional steps being considered to enforce this compliance? What have you done with regards to this particular act of 18.2? And that's because, sir, my only point is that the provision should not remain only decorative. Ada private forest ada because, sir, 8,64,000 square kilometers was identified by Thomas and Araujo, and intun Araujo mapped about 5,38,000 square kilometers in 3 villages. Mormugao in South Goa, and 3,26,000 speakers was mapped in North Goa. Other speakers, sir, primarily it was concentrated within the Bardesh Taluka. Rohan Bab's constituency was also hit. Other, both these reports in 2018, both expert committees were abruptly dismantled. Speaker, sir, and they were replaced by new constitutional review corpus. Other, 90% of this 8,64,000 was put before the review committee. They disqualified several things. Saransh so ki what is the status today? This is a matter of great concern. Anik, now we observe also forest fires happening within the state. I feel that there has to be a system in place to respond to this. What is the exact criteria today? This was NGTN case only, it was monitored by the Supreme Court, but today what is the case? Speaker sir, ye forestache zoritor trailer, magadista, we need to make sure that we prepare and notify, and I demand a Goa State Forest Action Plan, afforestation, restoration and corridor protection. Kempache jepot funda shille, they have to be used thoroughly. Where have they been used? J invasive species are high. That you need to launch a drive to eradicate this particular species. And that's because, sir, to get a vacant post high, now range officer, guard, veterinary staff, annual wildlife census report on the fire sightings, wildlife encounters. You give me an answer, I think about 1.5 years. Wildlife forester Hokot, Don, Cobra Melemu. That was your report. Now, how did they know that there were only 2 cobras that died in the forest? How did they find out? How they are very smart type of forest officers who found only 2 cobras. Akke goy forest fire zale pun Mantri's department says 2 cobras were found. Nagin zala khabar na maga kitte te ullekh dishe. Aaj maga dista speaker sir speaking about urban development. Urban development has 452 crores of budget. Anik, there seems to be a systemic failure as I call it. Lack of keepage of drainage system. PWD doesn't allow drainages to be done. Now under grant in aid you allow, but that is not enough. PWD doesn't allow in urban areas or whichever areas to do drainages today. Speaker sir, untreated solid waste, roads with potholes, parking confusions, paralysis, street lights sarke maintain ko nahi, encroachment on footpaths, smart city you have, it comes under you, but you say that it was done by the predecessor. What has happened to that? Eklokona case gatli, to the credit card uzakon, personal credit card of smart city, crores of rupees today has gone out of the pocket. Honorable Penjim MLA is here. He also said that this smart city is a fraud. So who was responsible for that fraud? Why was it bought in the state of Goa? A smart city, a smart city ko nodene. As because of Magadista, people have died. But day after day, today, what is being happening there? It's because I demand that you should come with a white paper on this smart city. Where are the faults? How much money was spent? How much money is remaining?
I think the central government has given a deadline, 31st March 2025. And from then now, remaining works, how is it going to be funded? Who is going to fund these particular things? Because in your constituency, there is a lot of garbage crisis. In Margaon, door-to-door collection doesn't happen properly. In Ponda, Kurti village issued a court-issued ultimatum. In Saligaon, objections about garbage trucks. So, Makadista with the garbage maintenance, although the tourism minister doesn't acknowledge it, but garbage crisis is one of the major crises for the amount of quality tourists coming in the state of Goa. And Makadista, we have completely forgotten a civic sense, awareness हाडपाक लोकांमध्ये. Speaker sir, आणि एक हांव मंत्री मुखार हाडपाक सोदता ही एक नोटीस, this particular thing एक कुंकोळे एक चायना वॉल मो आहा. China Wall, Great Wall of China, you must have gone. Even I have seen bigger than that. There is in Kunkolim one Great Wall of China, and the DMA and the officers are sitting over it. It is bought in an agricultural land. Revenue department basically stopped it that it is illegal, falls out our industrial estate. But Tariq pe Tariq, every time. Why is this protection happening? Especially our fields outside industrial zone, particular, you please ask your. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Them wall pod bandla, immediately bulldoze करू जाय. उडोवपा जाय. हेजेर मातशें तुवें DMA सांगचें ताबडतोब order दिचमो. Speaker sir, such illegalities basically after highlighting also it is not getting आता grant in aid पडटून दिला. In आता गोंयांत 14 municipalities total. एकू हा ऑपोजिशनाची काँग्रेसी यशमो एकू हा थिंगा मातशें स्टेप मदली ट्रीटमेंट कोनाका ते ग्रांट इन एड मातशें सुबेज दी तुवें सांगलो 5 कोटी दिता म्हणून अजून ते पावल ना मातशें दिया. स्पीकर सर म्हाका दिसता common issues I've spoken about urban development, speaking on women and child. Other speakers, although you've got a provision of 482 crores, these are significant allocations. I brought the issue of street providence. I would speak at the start. Even women and child, they've given the utilization certificates. Please, I put it on the table of the House. No. But they have written to you. I put it on the floor of the House. Speaker sir, these are significant allocations. But despite Goa's high female literacy rate, women continue, Speaker sir, today to face violence, discrimination, and economic opportunity they are lacking. And the State Women's Commission, that is the premium authority, today it is perceived today as being ineffective, politically packed, it lacks institutional independence, investigation capacity, it lacks public credibility. And many cases are purposely withdrawn. I will specifically give you some cases in personal and write to you about these particular cases. Because minerache pasun crime आज वाढवत आसा, senior citizanaचे वाढवता, rape mineraचे वाढता. But these cases of abuse, trafficking, child labor, the online exploitation have been reported. Speaker Makadista, this department has fully failed to implement the Goa Children's Act. You need to create a robust enforcement system and a monitoring mechanism under the juvenile justice system. Flagship ICDS program that is meant for child nutrition, that is meant for immunization, for preschool education, is under monitored. And it has suffered. You please look into, these are serious things that you, I'm shikon mache sarke nutsoy, particular things. Because sir, Anganwadi centers, dilapidated premises, rented houses, no toilets, no electricity, no playgrounds. State nutrition officer, this is a top position but it remains vacant. How can you have the state nutrition officer's post remains vacant? Speaker sir, Goinchi dies, his scheme 2011 तुई आल्लो मंत्री हे scheme 61 traditional local help करपाक family run enterprises, this has been shelved today.
put it in a cold storage. म्हाका दिसता हेजे डायरेक्ट सेटबॅक आज ऑन दी इकॉनॉमिक आमची एक एम्पावरमेंट आसता ट्रेडिशनल गोवा वुमन हू डिपेंड ऑन दीज लायवलीहूड्स टुडे it is a matter of their dignity and survival. So I demand that you reconstitute the Goa State Women's Commission and give them independent statutory body with judicial powers. This is what is required rather than political interference in that. Speaker sir, or nutrition officer, when will you fill it? I demand you look into it. Renovate je Anganwadi hai, infrastructure that is crumbling, child-friendly furniture, sanitation, solar power, digital tools, हे हाडपाची गरज आसा. Speaker sir, you launch a targeted scheme for adolescent girls on menstrual hygiene, on anemia control, and life skills. This is something that the department is not doing. Speaker sir, I spoke about you need to introduce also several programs with women and child in heritage crafts, in food processing, coastal enterprises, digital service. हे म्हाका दिसता एक one-stop crisis center is lacking in the state of Goa, and I demand that you strengthen आणि तितून legal जावं psychological आणि एक economic aid survivor मेळपाक जाय. Speaker sir, म्हाका दिसता with this department of women and children, they are not only peripheral to development, they are the very foundation. And हुई ना हुई म्हाका दिसता the department also लक्ष्य सारको म्हाका दिसता तेजेर हुई ना हुई is not, you don't have officers in place. Several things, this is what the Honorable Minister needs to look at it very seriously. Because speaking on FDA, Sokani we spoke, and I will point out to structural gaps today and operational gaps. Basically, they are containing a compromise about our consumer safety and public health. And the adulteration sweets and unsafe water in soft drinks, illegal preservatives like formalin, reputation of FDA and the tourism of Goa today is at stake. FDA, you have to make sure you serve as the invisible backbone to ensure hygiene, compliance and transparency. There is no transparency. What you have raided several things, but there has to be transparency. Speaker sir, although he has raided, the Honorable Minister, I would like to bring to your notice that you have raided you have busted food rackets, mislabeled packaged goods, stale meat from restaurants, unhygienic food preparation practices. Regional Inzatala, what was found? Speaker sir, but there is no structured reporting system. Why are you failing to make this transparent? No centralized dashboard. A public action taken report, it should be in public. What is how many people have been penalty kitne loga lela? How many have been prosecuted? The public today remains in the dark. Department, this particular FDA department also oversees regulation of drug sales, distribution of medical devices. Their role is also pharmacy licensing and SOPAC. But Magadista Speaker sir, today in the state of Goa, there are poorly labeled nutraceuticals. This is largely being circulated. Misleading Ayurvedic supplements. Yes, Magadista, you need to look into this thing very, very seriously because this is something that we consume on a daily basis. You need to basically launch this particular dashboard to report these particular things, whatever. Let it be transparent. High risk food pod with milk, with sweet, seafoods, packaged snacks. एक random sampling जावपाक जाय. Generally, as we look at SGPDA, there are videos put by Savio Dai, so Galit Asta, Nustia, Goinkarak Mutte, hygiene aspects. This areas around, the way things are moving around there, it is very unhygienic. There has to be control on this particular thing. Ek drug testing van should also be taken to equip random field kits. This is what spot testing is. Goya the habitual violator con. Eje magadista ek blacklist system जावपाक जाय. Because we need basically until your FDA becomes proactive in favor of the consumer, and does not keep any transparency, does not get into public engagement. Because I do not see any other things happening in this. Because speaking on IPHB,
Goa is witnessing, and we have to look at our mental health with the amount of stress, with the lifestyle changes in the state of Goa. We are seeing teenage suicides, addiction-related conditions, behavioral disorder because of social media, academic stress. You see deaths in the institute in Verna. People, because of overstress, they died. 3 deaths were reported in Bits Pilani. Broken families, economic distress. Anik, we have even seen revenge attacks with acid. And the IPHB Padimoda, this is the state's mental health assessment institution. And when it is in mental health, it is expected to lead 2 options. Both legally, both clinically and a community intervention. But sadly, because of the focus on IPHB is only limited to the premises at Bambole. Mental health services remain completely I should say centralized instead of it being decentralized. And there are a lot of waiting periods for this outpatient consultation. It's because of psychiatry and clinical psychologists, खूप shortage asa. We need to make sure, and psychological social workers, the department needs to take them. There is today district level on mental health team, एक outreach power aspect of community based mental health clinics. This is not seen. Goa's rural and coastal belt they are virtually unserved. It's because families, what do they deal with? They deal with stigma, psychiatric illness, and emotional exhaustion. So there is no government sponsored counseling service. Absolutely no service for dysfunctional families, for domestic violence survivors, for adolescent crimes, for trauma victims. Kaich na government ache. Because IPHB must just not remain a curative, but must extend this preventive facility. It must evolve into a nerve center. It should be a nerve center for this preventive psychiatry, social psychiatry, and mobile community support. This is the role of IPHB. This is what is lacking. So I demand, it's because of that you have a fully equipped mobile psychiatric clinics. It's because I demand ki recruit all these psychiatrists. There's a huge shortage. Recruit additional psychiatrists, psychologists, mental health literacy campaigns. ये कॉलेजी मत जावपाक जाय. Workplaces, urban slum, इतले गोंयकाराज बेकार आहाय, भुरगे बेकार आहाय. ते मागीर drugs मारूं येता, crime करपाक येता. They need to be basically counseling जावपाक जाय. You need to start and create an adolescent wellness program. And this because counselors, whether you train teachers in every government school to basically look at whether it is a case of psychiatric problem. Early jannas because of psychological distress, whether there are early signs. You need to, your department needs to train these teachers so that they can report fast. Because a suicide prevention task force, this is lacking in the state of Goa. This the helpline numbers. Kaichna, it's because of mental illness basically is not today a silent affliction anymore. It is not a silent affliction. It is an unacknowledged epidemic that is growing. We should look at it with the amount of stress. We owe it to Goans, to the youth, to the caregivers and the elderly. Magadista, to these isolated members of society as well. As I end, because we need to build a robust, caring and a decentralized mental health system. Thank you, Speaker. Honorable Minister. The demands placed before the House, because let me start with what the Honorable Leader of Opposition has mentioned. Because जे आम्ही पळयला आणि तुम्ही सगळ्यांनी जे सांगला, काही गोष्टी इम्प्रूव करपाचे आसा, काही गोष्टी आम्ही केल्या, पण म्हाका दिसता कट मोशन करताना लिडर ऑपोजिशनान सगळे जे पिक्चर जे प्लेस केल्या ते अशें भयानक जे दिसूंक लागला की म्हाकाच भंय दिसपाक लागला की खरेंच तशें आहा काय म्हणून. पण आयज जे बरे गोष्टी केल्या खंय तरी जेन्ना जेन्ना लिडर ऑपोजिशनान सांगला की प्रत्येक गोष्ट जे आमी सरकारान नजरेक घेवंक जाय, हांवें ऑलरेडी घेतलेलें आसा. अशें केन्नाच जावं ना की तुमी जे कितें सजेस्ट केल्या, वॉट एवर यू हॅव सजेस्टेड,
It's not that we have not acted on it. Now this High Court, I have already given instructions verbally that we should move in and see what we can do legally as far as KK. And also the other one, I will talk to DMA to see whatever needs to be done. कब्रस्तानाचो जो विषय जो मांडला तो कब्रस्तानाचो विषय मातसो आमी मातशे बसून डिस्कस करपाची गरज आहा कित्याक थंय 2-3 विशय जे हांव हावजान उलोवंक शकना ते तुमकां बी खबर आहा ना तो इश्यू ना आनी तो सेटल जालो तू चर्चा इश्यू उलयता मात सेटल जालो म्हाका इश्यू ना म्हाका मातशे तू ते मातशे चेंज कर रिलॅक्सेशन दी मरे तू ना दिवपाक काय हरकत ना आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट दॅट पार्ट आय एम टॉकिंग अबाउट the other issue. I was just going through the paper that was given to me. I'll definitely look into it and give you an answer now during the course of the session itself. I will not go beyond now in these 2-3 days. You give them relief, no? Of course we will give them relief. If it has to be, that we'll have to examine. No, I cannot verbatim say that some violation. Guidelines, can you do that? Guidelines examine. No, basically, legally examine. This is about the slope. 30,000 square meters was acquired. 2,500 can be only used. So, to a hill cutting allow karuna. Make it like you are giving that Bhutani. No. There is an idea. Let me finish. I'll give you an answer to that. I'll take it up. No. I think the mare morpa loka pas be nothing jagna. Na. I. Vodgonche no. Because Toreche. I am कितें सांगला honorable leader opposition officer वांगडा बसता solution कितें आहा ते ह्याच सेशनान काडटा न्ही तुका फुडें स्पीकर सर आयज आमी जेन्ना पळयता गोंय राज्यान आयज ह्या सरकारचे डॉक्टर प्रमोद सावंत नेतृत्व करता ह्या सरकार आनी देशाचे प्रधानमंत्री जे विशय जे आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता आनी आयज ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगलें की भारतीय जनता पार्टी म्हणून उलोवंक ना तुका इंटरप्ट करूंक ना भारतीय जनता पार्टीन इतले 10 वर्सांनी इतले कन्वर्जन केलें म्हणून तुवें सांगलें पूण तेजेर बी हांव येता मागीर हांव सद्या 12 ते आसूं ते मागीर तुका सांगता की कशें कितें जालें आनी कितें जावपाचें आहा आनी कशें कितें जावं पूण तें तुका बी कळपाक बरें न्ही तूं तुजे पार्टीक नेतृत्व करता ते पार्टीन कितलें केलें तें बी आमी तेजेर बी मातशें तुका फिगरान सांगता Anyway, Speaker sir, आयुष्यमान भारत and primary careचेर आमी जेन्ना उलयतना हांव चड बेश्टे थोडे पॉयंट्साचेर हांव हें करता मागीर तुमचो जो विशय आहा आयज 100% आमी PMJचे कवरेज आमी गोंय राज्यान हाडपाचो आमी प्रयत्न केले आमी आयज जाय ते आमी बेनिफीट आयज सरकाराच्या माध्यमांतल्यान लोकांक दिवपाचो आमी प्रयत्न करता आयुष्मान वय वंदना ह्या माध्यमांतल्यान बी लोकांची सेवा करपाक आमी हे सरकारान प्रयत्न करून आमी पूर्णपणे फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा आयुष्मान आरोग्य मंदिर ऑपरेशनल केल्लें आसा फूल कॅपॅसिटीन and PHC Korlim is one of the only fully digitized PHCs which we need to replicate across the state. It is many times very easy for me to make a statement and say that this is what we want to do and it's going on. It's not. Sometimes things are challenging, but we have been doing. Speaker sir, ABA cards आमी सगळ्या लोकांक दिवपाचो केल्लेले आसा म्हणजे records. आयज प्रायम मिनिस्टराच्या विजना प्रमाणे डिजिटल हेल्थ केअर आनी ह्या तरेन आमी फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा आयज सगळ्या गोष्टीन आमी पॅक इमेजिंग सिस्टम इंट्रोड्यूस इन गव्हर्मेंट हॉस्पिटल 991 फॅसिलिटीज लिंक्ड and 4,42,500 health records integrated, 3,262 healthcare professionals digitally registered, and 9,899 ABA IDs already created. Because this is a big achievement for a small state like ours. Emergency services जेन्ना उलयतना प्रत्येक सगळ्यांनी सांगलें की खंय कितें चल्लां आयज पयर रोहनान सांगूं ना म्हाका मिस्टर रोहन कवटेच्या ऑनरेबल मिनिस्टराच्या मतदारसंघान काल कितें विशय आशिल्लो आमी तेंचे तुमचे जे जंक्शना कडेन डेडिकेटेड एम्ब्युलन्सीस त्या पर्वरीच्या बेल्टान येवन जे काम चल्लां तें तांकां सांगलेलें आसा आमी थंय एम्ब्युलन्सीस प्रोवायड करपाक जाय कारण ते सगळे हॉटस्पॉट्स आसा पूण 108 जे बरें काम करता ते कोणीच उल्लेख केले ना हे म्हाका उल्लेख करचे पडटा 108 हांव मंत्री आसतना हाडला and हे 108 आमी पयलीं जेन्ना हाडले तेन्ना परिस्थिती वेगळी आशिल्ली टुडे द डिमांड एंड प्रेशर is way beyond one can understand. Today we are dealing with so many emergencies and in such short period, response also we are trying to see that it is within a specific timeline. Emergency services, आमी आयज नवे एम्ब्युलन्स घेवपाचे तुमकां लास्ट टायम आमी अश्युरन्स दिल्ले आयज इवन CSRच्या अंडर आमी रिप्लेस करपाचें आमचें काम चल्लें पयर बाब बेन्झीन म्हाका सांगलें की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाय
पयरूच हांवें मिटींग घेतली थंय आउटपोस्ट कडेन म्हाका दिसता वन ऑफ द पुलीस आउटपोस्ट which is there, we are trying to place one ambulance there in for dedicated for Belavli. What happens is that म्हाका ते सांगतना ते सगळे सांगता ते गोल खंय खंय ambulances आहात त्यो पण एक्झॅक्टली खंय गरज आहा and even your beach belt where the hotels and all those things are there, त्यांनी जे रिक्वेस्ट केले ते आमी ह्या दिसांनीच आमी ते comply करतले. Overall, emergencies have been handled very well. We are the only state which we have got cardiac ambulances. We are the only state where we, through our own initiative and the government's initiative, we shifted it from basic ambulances to only advanced life-saving system. With the support of the Chief Minister, we were able to do that. And also neonatal ambulances which we have. We also have cancer detection. Along with these services that we have got, we are now suggesting to the Honorable Chief Minister, we can have a dedicated command center which is there so that we are able to monitor the activity of this 108 in a much more professional and much more better manner. Actually, आमचे जे ambulance जे हा, ambulance services जे हा, तुम्ही जे म्हणता केन्ना pressure बी वाढता, केन्ना ज्या तरेचो pressure वाढला या सिस्टमीचेर आमी खंय आशिल्ले पयली आमचे कडेन 32 ambulances आशिल्ल्यो. ते 32 ambulances today we have gone closing on 100. We need. And कितें स्पीकर सर हांव मुख्यमंत्री पयर हांव सांगूंक सोदतालो की केन्ना VIP movement जाता. VIP movement, CM will agree with me की केन्ना ते VIP movement म्हणजे काही लोकांक जे कॅटेगरी दिल्ल्या ते जेन्ना येता तेन्ना ऑटोमॅटिकली एक ॲम्ब्युलन्स 2 ॲम्ब्युलन्स 3 ॲम्ब्युलन्स वयता. And म्हणूनच आम्ही एक dedicated fleet they separately, because that as per protocol you have to see that is compliant. Otherwise we have to take it out from our usual place of positioning of the ambulance and give it to the particular person. हे आम्ही 108 बरे काम केल्ले आसा आयज पर्यंत. IVF चे काम बी बरे गोवा मेडिकल कॉलेजान सरकाराचे सहकार्यान हे सगळे गोष्टी आम्ही फुडें व्हरपाचो आम्ही प्रयत्न केला म्हणजे सामान्य मनशाक खंयच त्रास जावं नये and he will not be taken for a ride from these quacks who are there in neighboring states. And because of that we took this initiative and our department is managing with Dr. Kedar Farte and our gynec department is actually monitoring this and taking it forward. Barepiki has been appreciated not only here but also appreciated at the central level. Screening of cancer, as you know, cancer is one of the major it's becoming one of the major disease which is increasing and at a galloping pace. So as a result of which we are ensuring that we are able to do everything that is possible as far as cancer is concerned. Today, with the blessing of the Honorable Prime Minister, we have been able, and the Chief Minister, we have been able to bring this State Cancer Institute into the state of Goa. And we are waiting, and I am telling you one more thing, I have shared this with the Honorable Chief Minister, is that why is this tie-up with Tata Memorial, is so that the people do not go from Goa to outside the state of Goa and outside the state for treatment. You must, I don't know if you have visited Tata Memorial. I visited Tata Memorial. Is it autonomous, no, state-centric or what? What is your argument? No, I will come to it. We want to create a trust-like structure, but we leave it to the Chief Minister to take a decision how it has to be run. The reason why there has to be a tie-up with Tata Memorial is that because it has been, we have taken this approval, we have also given details of this to the Honorable Prime Minister. And also one thing I want to mention to you, the purchases of Tata Memorial for medicines and for all other things will be based on Tata Memorial's purchase order. So the bulk that they buy, that is the discounted rate where Goa government and the patients will get access to medicine. We are also trying to bring in confidentiality pricing so that life-saving medicines can be made available at a much cheaper, more than 30 to 40% cheaper than what it is. What happened to your PET scan machine? I am coming to that. Basic tender card mullo. You said last time, PET scan is a basic cancer hospital takes 2 years. PET scan is gorjechi to detect that cancer patients. No? Now presently there's a crisis. What will you do? As far as AI lung cancer is concerned, Speaker sir, we have been actually undertaking, we have completed more than 65,000 scans under AI-based scans for lung cancer. Camps are being conducted, cancer detection camps are being conducted so we can identify patients and move and identify and preventive medicine which we have been talking about, we have been actually doing. FESGO is one of the injections which the state government is the only state government in the country that is giving for breast cancer patients. Palliative care also is very much initiated, especially in South. We have got extremely good performance from our doctors. Panchayats community-based activities also are being done in a very good way. Speaker sir, I want to also mention to honorable member, ह्याच हावजान जायते विषय जाल्ले जेन्ना आमी newborn baby screening आमी हाडलेले. Newborn baby screening after Singapore, Goa was the first state
to start newborn baby screening, and this has definitely helped us in identifying patients and accordingly counseling those parents exactly what needs to be done. Immunization also, we have actually brought the immunization to a level, I mean, which, you know, more than 90% of the full, I mean, of patient, 90% we have reached a level of where National Family Health Survey shows is, and also mostly this, what was the whole idea of this immunization, bringing it on par with, you know, overall private sector and other things where patients earlier never used to get the whole package as far as immunization was concerned. And we brought in and included all this. This same government has brought in and ensured that people don't have to go to the private sector, and the whole immunization, this umbrella of injections that are required for children is provided at the healthcare sector, within the DHS and the healthcare setup. Speaker sir, STEMI program तुम्ही आयज मुख्यमंत्रीकडे आम्ही हांव मुद्दम सांगूंक सोदता आयज आमी जे स्टेमीचो प्रोग्राम आमी जो केला ह्या स्टेमीचो प्रोग्रामाक हांगाच न्हू देशभरान एप्रिशिएट केल्ले आसा स्टेमी वेर वी आर एबल टू वी टायड अप विथ अ कंपनी कॉल्ड ट्रायगॉक एंड वी देन ट्रांसमिट द ECG, and then at the PHC level we are able to thrombolize the patient and they take him to the early intervention center. Speaker sir, we have got more than 4 hubs and 20 spokes established for STEMI. And along with STEMI, I just wanted to mention to you is that more than 5,000 people we have thrombolized till now, and we have been able to save so many lives. As far as we are concerned, Goa is concerned, Speaker sir, and the government headed by the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant is concerned, is our job is to see that we are more strong on outreach and see that we are able to come with new ways forward as far as medical care is concerned. We are also, there was a doctor called Sanat Bhatkar who went out, studied, came back, and now today with his team, we are able to now do coiling for the patients. This was never there in the state of Goa. And today we are also thrombolizing patients at the peripheral. Like you said, CT scan is a must. We will pursue the issue with the government wherever we need to do, because with that we are able to thrombolize a patient and we are able to save and less damage to the patient who we feel is required. Your super specialty block today. It's already in process. We'll get everything is processed and more than a year that. Neurology department chalna, तुगे urology department chalna. Speaker sir, हांव मातसो कंप्लीट करता मागीर लीडर ऑपोजिशनाक सांगू दी मेंटल हेल्थ एंड टेलिमानस जे आहा टेलिमानसाचे सक्सेसफुली आमी इम्प्लिमेंट करता काउन्सिलर्सचे थ्रू आमी आमचे कॉल हँडल जे करता ते सगळ्या लोकांक घेवन आमी हे सगळे गोष्टी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केला आनी डिटेलान थंय वचूंक जाय मेगा कॅम्प्स पासून आमी इनिशिएट केल्ले आसा मेगा कॅम्प जस्ट वन थिंग ते मेगा कॅम्प केले ते सगळे रुलिंग आमदाराले केले ऑपोजिशनान तो एक मेगा कॅम्प केला काय ना सगळे केले कॅम्प सगळे रुलिंग आमदाराचे सगळीकडे करता केलाय तितले 100 आउट ऑफ 10 केलाय 10 रुलिंग आमदाराचे आमगे थिंग लोक सगळो तेची हे ना तारीख दी रे बरोवन दिल धाड तुका कॅम्प करप म्हळ्यार हॉस्पिटलां फेल जाले कॅम्प कित्याक जाय तुका इतले कॅम्प फर्स्ट ऑफ ऑल आय एग्री विथ द ऑपोजिशन लीडर सगळे रुलिंग हातूनच केला म्हळ्यार दुयेंत फकत तुमचेच जाले दिसता दुयेंत बीजेपीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी लोक दुयेंत जाता आमचे सगळे हेल्थी आहा हे एक जाले दुसरे कॅम्प कित्याक करचे पडटा हॉस्पिटलां बरी चलता जाल्यार हॉस्पिटलां चलना ऑनरेबल मेंबराक खबर आहा कित्याक कॅम्प केले वयता ते आनी कॅम्प्स करचे पडटा केन्ना केन्ना अवेरनस बी जाता लोकांक केन्ना केन्ना त्याच कॅम्पान आमकां पेशंट्स जे हार्टाचे इश्यू आसलेले पेशंटाचे जीवन आमी वाचूं शकले आनी केन्ना केन्ना आउटरीच आनी अवेरनस बी जाता आनी त्याच बरोबर आमी थंय एट द डोर स्टेप ऑफ द पीपल आमी जेन्ना करता स्टेट केअर्स म्हणून आमी जेचे कितें उलयता केन्ना केन्ना उलयत आसता ते स्टेट केअर्स म्हणून आमकां वेगळ्या तरेन लोकां कडेन पावपाचो आमचो प्रयत्न पूण आतां ऑपोजिशनाचे थंय लोक ना काय ते आमदार तुजे कडेन मागूंक ना करता बिगर इन रायटींग हांवें मागिल्लें आहा पावस चालू जालो ना वगीच पॉयंट आउट करता बरोवन दिल्ले आहा ताका ताजे कडेन कॅम्प मागून ताका डेट मेळटा तो हे कितें आहा फ्रॉम एडॉप्ट टू ओरिजिनल तो सारको बीजेपीचो म्हण दाखोवंक सोदता ते दुसऱ्याक कांय करप ना अशें आहा ताजें स्पीकर सर आयज स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा म्हणून तुमकां परत मुद्दम सांगता की हे स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवाचो कन्सेप्ट आमी चालू केल्लो आमकां स्टार्टअप कंपनी एक गावली जे की आमी इमेजिंग करून आमी स्क्रिनींग ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींगाक आमी कमीत कमी 2 लाख सुमार महिलांक आमी स्क्रिनींग करू शकले and we were able to identify people who required to do further testing and then we were able to do couple of surgeries to save the lives of the
women in preventing them from, going into a difficult stage. As this was actually started, we are undertaking doing more such tests over the next 2 years. As Speaker sir, हे सगळे उलयतना आनी एक हांव सांगूंक सोदता हावजाक की आयज सर्वायकल कॅन्सर, ओरल कॅन्सर आनी ब्रेस्ट कॅन्सर एक कॉम्बिनेशन पॅकेज आमी नव्या तरेन परत एकदा नवे हे आमी लॉन्च करता ह्याच राज्यान. वी आर ट्रायंग टू सी दॅट वेदर वी कॅन लॉन्च इट ऑन द 15th of August, but it looks difficult. But in this month itself, so that all this screening, we are able to reach out to the people and we are able to save more lives. Saving lives has always been our motto. Mistakes have not happened, I cannot say, but there can be some issues which need to be addressed, which through this forum, when you identify, we definitely take it forward to see that we are able to correct and things and make the system much more, the ecosystem much more, much more better for the people. TB eliminationचे बी खूप काम आणि आमचे काम आम्ही घेतलेले आसा हातीन. हेच्या खातीर आमकां ऑनरेबल आणि जिल्हा परिषद मेंबर्स हांकां सगळ्यांक बरोबर घेवंक जाय. पयर बी आमची जेन्ना रिव्यू जाली तेन्ना आमचें काम आयडेंटिफाय बरें म्हणून सांगलें गेलें, पूण त्याच बरोबर आमचे कंप्लायन्स एट द पंचायत लेवल पॅरामिटर वेगवेगळे असल्या कारणान आमचो प्रयत्न आनी आहा की TB एलिमिनेशनाचेर आमी एग्रेसिवली आमी बाकीचे कडेन आमचो प्रयत्न आसतलो बाकीचे पंचायत क्षेत्रांत वेगळ्या तरेन पावपाक. डायबिटीज बी तुमकां खबर आहा की आमी इन्सुलीन आमी फ्री दिता लोकांक गोंय राज्यांत. आनी हे सरकार जे आमी मुख्यमंत्री कडेन आमी केन्ना केन्ना दिसूं येत, म्हाका खबर आहा की केन्ना केन्ना कित्याक आमी हे सगळे गोश्टी जे करता हे सगळे गोश्टी चलोवपाक उलोवपाक सोंपें आहा पण चलोवपाक सोंपें नासता, पूण आमी चलयता. आनी हे फूड क्लिनीक पासून सगळे गोश्टी तुमकां कंप्लायन्स विथ कंप्लायन्स आमी प्रत्येक PHC CHC योग्य तरेन ट्रेन करून आमी ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. नाल्यार देयर वॉज अ पर्सन हू केम टू माय ऑफिस द डे विथ अ होल इन हिज फूट आनी ताका डायबिटीज जाल्ली आसा आनी ते कशेंच ते हे जायना, कितें म्हणटा ताका ते दॅट ओन्ली गोज ऑन डिटोरिएटिंग. सो दीस टायप ऑफ पीपल टू डील विथ इट एट द पेरिफेरियल एंड ऑल्सो एट द ग्रास, I mean virtually at the doorstep of the people, we are trying to see that we are able to take this forward. As far as maternal and child health is concerned, National Award for Population Health Program, 100% newborn baby screening, 91% immunization coverage, and 50,660 pregnant women were given free transport. 99% of the deliveries in the state of Goa institutional, which is a good thing for the state government, which was not there earlier. And disease eliminationaचेर बाकीचे सगळे गोष्टीचेर आमचे लक्ष आसा. सोटो बी आमी हांगा सुरवात केली. We have saved nearly close to about 29 lives with 8 donations in 2025 alone. 16 kidneys, 4 hearts, 7 livers and 2 lungs have been allocated to different people at different places. Advancing. Your liver transplant, are you I'm coming now to that. You're in a hurry, I think. No, when you're saying every point, I'm trying to get you. I'm begin nibaita matche. Good. Huh? My ha सगळे दिल मोठलो. आम्ही याचे बुरीन दोला. त्यांना बोलीना टाक माता. ना उलयता रे साहेब मच्छरा. Advanced infrastructure चे GCAM म्हणून आम्ही एक MOU आम्ही world class hand surgery चे Swiss doctors and these are doctors from different parts. We have brought them. We have tried to do several surgeries here even Goa Medical College to give our doctors different type of exposures. And we call it GMC from across the borders. We have brought people here. मांडुराचे जेन्ना विरेश बोरकर सांगताले तेन्ना तुका खबर आहा की डीन आमी बांदेकराक धाडून तुजे बरोबर धाडून कितें इन्स्पेक्शन आमी करून घेतलेले, पूण कदाचित कांय गोश्टी जे उरल्या तेजेर हांव लक्ष डेफिनेटली हांव घालतलो. ना पूण हांवें म्हाका एक सांग स्पीकर सर, तेजे कितें शॉर्टफॉल जो आहा तो जे सांगता 2 वर्सां जालीं, पूण तेणी जेन्ना सांगलें हांवें ताबडतोब डिनाक आनी जे कितें ऑफिसर्स आसा तांकां तेंच्या वांगडा धाडून आमी कित्याक थंय लोड आहा आनी थंय स्टुडंट्स बी पोस्टेड आहा. आनी आयज परत आतां ह्या डिनाक हांव सांगता ते कितें पेंडींग गोश्टी आहा त्यो गोश्टी हांव मार्गार लावपाचो हांव प्रयत्न ना. 2 वर्सां जालीं म्हळ्यार हांव सगळे गोश्टी सिस्टमिकली करचे पडटा. हांव भायले भायर कसो करूं. आनी मेन म्हणजे कितें आहा स्पीकर सर, ह्या सगळे गोश्टी जेन्ना आमी उलयता PNRC म्हणून आमी परत एकदां रिवायव केल्ले आसा स्पीकर सर. पेडियाट्रीक न्यूरो रिहॅब ल्हान भुरग्यां खातीर. आनी आयज आमी नवे फिजिओथेरपिस्ट पासून वेगवेगळे डॉक्टर्स घेवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा, ज्या माध्यमांतल्यान आमी ह्या ल्हान भुरग्यांक जेंकां गरज आहा हांकां सपोर्ट सिस्टम सरकाराचे लागता हे सपोर्ट दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. स्पीकर सर, पेरिफेरियल आयज आमचे बाकीच्या आमदारान सगळ्यांनी जे सांगलेले आसा की कांय गोश्टी गोवा मेडिकल कॉलेजाचे आयज ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन जे सांगला की आमी
तुम्ही लिव्हराचे ट्रान्सप्लांटाचे उलयता आयज चीफ मिनिस्टरान आमकां अमित म्हायदेव डॉक्टर जो आहा पद्मश्री अमित म्हायदेव ताका ऑन बोर्ड आमी घेतलेलो आसा आयज थंय काम बी चालू आसा सेंटर ऑफ एक्सलन्स तयार करपाक तेजे भायर निशीत शाह म्हणून आमी घेतला थंय आमी एंडोस्कोपिकली स्कल बेस्ड सर्जरीज करपाक गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी रिलायन्सान टायप आसलो आनी बीच कॅन्टीन टायप आसलो डॉक्टर ताका ऑन बोर्ड करता म्हणजे आमकां हे 2 डॉक्टर्स सेंटर ऑफ एक्सलन्स दे आर इन द प्रोसेस ऑफ सेटिंग इट अप देर हॅव बीन सम डिलेज बट once we have these 2 people on board magir it will be much better than with Amit Mahdev and this whole team we have issued orders to the doctors also like Dr. Alvarez is there and somebody 3 doctors are there but they have asked for somebody asked for enhancement of salary something but basically we need the infrastructure ready and also we have suggested that I have asked for time with Dr. Amit Mahdev whether the OPDs at least can start if the OPD start but then you require the infrastructure so that infrastructure which is required to create the center of excellence already the government has sanctioned. The Chief Minister has sanctioned it and we are in the process of completing it. When it is completed, I think we'll have one of the best center of excellences as far as gastro is concerned in the state of Goa. Then the liver transplantation becomes meaningful and it is possible for us. Just one thing to intervene. This Amit Mahdev, personally, I had a bad experience. It was one of my aunt. I almost lost her because the procedure that was done, she was bleeding. It was when Dr. Carlos Alvarez's brother He is also on board. No, I'm just telling you. Last time also I told you about it. Dr. Peshwe. It was Dr. Alvarez who intervened. Otherwise, at that particular time. Alvarez check for Goa, the 3 doctors who cabinet has approved, they will be actually monitoring this and will be trained by. They will be under them only. He will come and go, but he will at least be the experience that is required. Came back and it was critical. Speaker sir, जायते गोष्टी आयज SSP आयज सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल ते बी देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यानूच आमकां गावला कित्याक ते मदीं डिफंक्ट जावपाची परिस्थिती नाशिल्ली मागीर परत एकदा आमी प्रोसेस जेन्ना चालू केले ते आमकां हॉस्पिटल सँक्शन करून दिले कोविडान आमकां त्या हॉस्पिटलाचो खूब फायदो जालो स्पीकर सर ओवरऑल हे सगळे गोष्टी तुमी जे सांगता कांय गोष्टी करपाची गरज आहा ट्रायज हे जे ट्रायजाचे हे गोवा मेडिकल कॉलेजान करपाची गरज आहा सो वी कॅन बायफिकेट द पेशंट्स इन टू 2-3 categories and then the load on the casualty will come down. What you are talking about HMIS, more than HMIS, I feel that we have. No, I spoke about triage only. That pattern of already yellow, we have already moved it. I'll followed in the casualty. We have already moved the proposal that I'm waiting for the proposal to come, and it is necessary for not only here but also in South Goa District Hospital and as far as North Goa District. Most of these speakers, sir, as far as Goa Medical College is concerned, it is doing amazing service as far as to the people. आणि त्याच बरोबर तुम्ही जर पळयल्यार आमी जायते नवे आमी स्पेशालिटीज ह्याच हॉस्पिटलान हाडपाचो आमचो प्रयत्न चालू आहा डॉक्टर्स काम करता डॉक्टर्स आर व्हेरी हार्ड वर्किंग एंड त्याच बरोबर केन्ना केन्ना तुम्ही म्हणटा न्ही लक्ष दिवंक जाय केन्ना आमचो बी प्रेशर केन्ना मागीर खंय तरी उसळटा मागीर आणि त्याच बरोबर म्हणून सांगता ती सॅलरी मातशें वाडूय सॅलरी आयज डॉक्टरा बरोबर जितके हांवें काम केलां म्हाका दिसता आय एम फॉर्च्युनेट टू हॅव बीन वर्किंग विथ देम फॉर सो मेनी इयर्स एज फार एज हेल्थ इज कन्सर्न आयज बाबजी तारोळकराची तुवें आमी मिटींग घेतली क्रूज सिल्वा इज still saying that he has made his point where we need to comply with his things which are there. We will be taking it up. Michael Lobo has already suggested of his Kandol inside. All these have been sanctioned and work is in progress as far as it's being built by the GSIDC. Honda thing machine sark nahi. That will gelte aur sa sanglo ka atom Honda the CT scan whatever is required is not there. Speaker sir, आम्ही already फोण्याचे सिटी स्कॅन आणि म्हापसा आमकां सिटी स्कॅनाची गरज आहा आमी तो प्रपोजल ऑलरेडी मूव केला आणि मूव केला म्हणजे आयक म्हणजे 2 मिनटां हांव उलयता न्ही लास्ट टाइम सेम आन्सर दित तूं लास्ट टाइम आन्सर यू गेव हांवें सिस्टमिकली वचूंक जाय हांव कितें खंयच्या शॉपान वचून हाडूं तशें जायना न्ही तें मेन म्हणजे स्पीकर सर हे जे हांव उलयता नाल्यार म्हाका कळटा म्हाका निभोवचें पडटलें म्हाका तूं स्पेसिफीक सांगता स्पेसिफिकूच सांगता ओगी एक विचारता कुडचड्यार तुमी आतां तें हें केलां कितें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तुका धर एस्ट्रोलॉजरान बी सांगलें की भुरगें मंगळारा जावंक जाय कुडचड्यार करूं जाता फक्त कुडचड्यार डिलिव्हरी मंगळाराच जाता स्पीकर सर फक्त डिलिव्हरी ट्युजडे तुवें जर कोणे जर सांगलें आता तो म्हणटा डिलिव्हरीची
दिव म्हणून आता तुझेच कडल्यान शिकचे पडले आता ते तूच सांग. स्पीकर सर फकाणांनी हांव आउटरीच प्रोग्रामाक गेल्लो तुमचे काणकोणा डायलिसिसाची परिस्थिती सामकी बिकट आहा थंय उदक नासता आनी कितें नासता लायनीन उबे रावचें पडटा बस पावना तुमकां खबर आसतलें स्पीकर सर आतां हें तुमच्यान उलोवंक जायना हांव उलयतां तुमच्या खातीर सो ह्यो परिस्थिती डायरेक्ट पळोवन हांव उलयतां बोकडे बांदना. सर तुमकां आमी अश्युरन्स दिल्ले की तो तुमचे विशय काडटा म्हणून हांव तुमकां सांगता आमी ते डायलिसिसचे कंपनी जे एपेक्स किडनी जे आहा तांकां आपयल्ले आसा पयर हांगासरले एक डॉक्टर आशिल्लो जो डॉक्टर लिंगडेक आमी सांगलेले आसा की तुजे कॉन्ट्रॅक्च्युअल ऑब्लिगेशन जे कितें आहा ते सारके तुवें करपाची गरज आहा कारण तूं सगळे कडेन ते कन्सल्टंट आनी तो डॉक्टर जो कोण वयता सगळे कडेन तो एकटो भोंवूंक शकना पूण आमचें राज्य एकूच राज्य जे खंय डायलिसीस पासून सगळे कडेन वी हॅव बीन एबल टू अंडर द प्रायम मिनिस्टर स्कीम with money comes also from the center and the state government also gives the money. आमी हे सगळे केल्ले आसा खंय तरी फंक्शनल आसूं येत पूण काणकोणा हॅज टू बी लुक्ड एट व्हेरी सिरियसली आमी जे तशेंच आय एम नॉट टेलिंग यू नाव इवन वेन वी टेक दीस डॉक्टर्स विच आर देर after discussing with the chief minister we'll place them in the places where interland where it is required so where we are able to boost the services आता हे डॉक्टर्स बी सगळे येवंक लागल्या सॅलरी बी आमी वाडयल्या आनी जे खंय हे आशिल्ले ते MD मेडिसिनाच्यो ते बी आमी रेक्टिफाय आमी फायनान्स कडेन उलोवन तांकां रिक्वेस्ट केला ते कन्सिडर करा म्हणून आयज स्पीकर सर गोवा मेडिकल कॉलेज इज वन ऑफ द फायनस्ट हॉस्पिटल डुईंग वन ऑफ द बेस्ट सर्विसेस इन द स्टेट ऑफ गोवा एंड आय ओनली वॉन्ट टू मेन्शन टू मेनी टायम्स वी मस्ट Now, hostel thing. When are you looking? Basically, Goan students who are. CM has already announced. No, he is taking it up. You're talking about the hostel, no? For the he's already taking it up. No, it's already 113 crores estimate that is made. We are taking it up on priority. Administrative approval is granted, and already he has announced it, and we are taking it up on priority. And Speaker sir, main म्हणजे कितें उलोवंक गेल्यार सगळे आयज जीत आरोळकराचो विशय आमी रावल्या आम्ही मुख्यमंत्री कडे टाइम मागला मीटिंग घेवपाक बिकॉज दॅट इन्स्टिट्यूट वी आर नॉट गोइंग टू कॉल इट अ कम्युनिटी हेल्थ सेंटर वी आर कॉलिंग इट अ रिसर्च सेंटर ही वॉन्टेड इट दॅट इट शूड बी लिंक टू गोवा मेडिकल कॉलेज म्हणून आमी ते वेगळे तरेन अरेंजमेंट विथ गोवा मेडिकल कॉलेज करून तो मॉडल आयज आमी कितें केला स्पीकर सर की साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल केदार रायकर डॉक्टराक आमी केले नाल्यार एवरी टायम इट विल बी जस्ट अ कम्युनिकेशन इन द असेंब्ली एंड दॅट वी आर ट्रायंग टू जस्ट से समथिंग एंड पुश ऑफ. It's not that. We have appointed Dr. Kedar Aikar as a nodal officer to create comprehensive proposal, Speaker sir. काणकोणची हॉस्पिटल बी आमकां जे कितें कमी आमी ताका सांगल्या सांगे बाब सुभाष फळदेसाय पयर मिटींग घेतली तेजे बी हॉस्पिटल आमी थंय घातले कुडचोरेच्या हॉस्पिटलान कितें म्हणजे जे स्पेशलिटीज ते हाडूं शकता आनी जो स्टाफ लागतलो म्हणजे ते आमी मागीर चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी ते धाडूं शकता प्रपोजल थ्रू पब्लीक हेल्थ डिपार्टमेंट मागीर मुख्यमंत्री तेजेर निर्णय घेवन दी की बाबा ह्या हॉस्पिटलान हे आयज आमी असेसमेंट केल्ले आसा आनी ते लोकल MLA जो आहा थंय तेका कॉन्फिडन्सान घेवन साऊथ गोवा बी जर साऊथ गोवाचे MLA जे म्हणटा आयज आमकां ह्यो स्पेशलिटी तेंचे फुड्यानूच जावन दी म्हाका प्रॉब्लेम कांयच ना कित्याक ना पेशंट एक मिनिट हांव उलयतां पेशंट डेली देर आर हाऊ मेनी पेशंट्स साऊथ गोवा दोन एमटी दवरल्या ड्रीप घेतले बेडा घालचे ड्रीप बेडा घालूंक जाय बेडा ना हे it is always overfull bed नाही सारखी हांव उलोवन दी कंप्लीट लेट मी फिनिश देन यू कॅट लॅब टेरेसाचेर कोण घालता ते रिप्लायाचे येईल तुगेले ना ते चुकीचे आसतले तेजे ते हांव करेक्ट करून घेता स्पीकर सर मेन म्हणजे सावथाच्या हॉस्पिटलान आमी पळयता की ऑर्थोपेडीक आनी आमी न्युरोलॉजी हेजी गरजूच आसा आनी स्पीकर सर आमी मुख्यमंत्री कडेन आमी चर्चा केल्यार हे आमकां कॉम्प्रिहेन्सिवली आय एम जस्ट आस्किंग हिम फॉर नाव that to prepare this proposal and to send it to तुझे सांगता आणि मेन म्हणजे कितें आयक रे साहेब मातसो म्हाका उलोवन दी तूं आतां इतलो उलयला म्हाका आतां थोडो टायम तरी दी उलोवपाक हांव सांगता न्ही फॅक्च्युअली कितें आहा तें सांगता हांव फॅक्च्युअली तेका पयरूच जेन्ना सुभाष आयिल्लो तेका घेवन बसोवन तेजे कितें आहा तें आमी घेवन आमी सांगलेलें आसा की प्रपोजल हॅज टू बी कॉम्प्रिहेन्सीव इट कॅनॉट बी जस्ट आय विल बाय द मशीन आफ्टर द हॉस्पिटल इज रेडी इट कॅनॉट बी लायक दॅट इट हॅज टू बी अ कॉम्प्रिहेन्सीव प्रपोजल दॅट कॉम्प्रिहेन्सीव प्रपोजल स्पीकर सर वी हॅव ऑलरेडी आस्क्ड Dr. Kedar Aikar to prepare it and give it to us. I think within another week's time we should have that proposal which will come to PhD.
PhD, then we'll send it to Honorable Chief Minister, and we'll have individual meetings, where even right from his hospital, which is from Pedne Hospital to Kurchera Hospital to Sanget to Kandolim, because there's no point in having a building and then not having the required. We have also requested, I don't know, I have not mentioned to Chief Minister, but I'm mentioning on the floor of that, we are requesting him that even that equipment that पहिली कशी असली प्रथा, Speaker sir, कि GSIDC used to procure and give it to us. And our nominee used to go there for that, and that consultant used to go there. We have fully loaded hospital, which we used to get at the end of the day. काय कडे आज तुमची चर्चा जेन्ना जाता, ह्यो सगळ्या गोष्टी करपाक आमी रिक्वेस्ट घातला, कित्याक आमी जर आता टेंडर करपाक गेले, आमकां आनी कितलेय म्हयने लागतले ते घेवपाक, आनी ते आमी मागीर हॉस्पिटलचे आमी कमिशन करपाक फुडें फाटीं जावयेत. म्हणून प्रॅक्टिकली सोल्युशन कितें आहा ते चर्चा करून ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. गोवा मेडिकल कॉलेजान सगळे म्हणटा की सगळे ऑपरेशन थिएटर SSB जावंक जाय. ते कशें जातलें? आयज आमकां मुख्यमंत्री आनी म्हाका दोगांक आमकां खबर आहा इन डिटेल की आमी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक इन ते स्टुडंट्साचे जो कॉलेज स्टुडंट्साची जे बिल्डींग आशिल्ली कॉलेजाची ती नवे GSIDC बांदता. म्हणून टायम बींग वी हॅव शिफ्टेड एज पर द NMC गायडलायन, वी हॅव शिफ्टेड इट, एंड वी हॅव दॅट्स वाय सर्टन प्लेसीस आर नॉट गेटिंग दॅट टायप ऑफ स्पेस दॅट इज रिक्वायर्ड. दॅट्स वाय certain OTs we could not shift. Now, as far as neurology is concerned, he wanted certain, urology is concerned, he wanted additional anesthetists. So all that we are putting in perspective, what all we can start. Till now, only 3 OTs out of 9-10 OTs have started. Plastic and burns पडा. दुरी कडेन उलयला हांव, at the moment आमी ते ऑक्युपाय केल्ले आसा, स्टुडंट्स शिकता थंय, नाल्यार कॉलेज बंद जातली and derecognized जातली. It is not about me. There was a committee that was appointed, and that committee identified these spaces as per the norms, and as per the norms only have to go. I know what you are saying. It looks like, you know, why this building is ready, but then where will they study? They have to study, and then we have to complete this building at the earliest and shift them back. Even dental basement we have taken. And the reason why we have taken it is important for you also to know is that we cannot allow any course to be derecognized by the medical this thing. So as a result of Speaker sir, हे सगळ्या गोष्टी जेन्ना आमी करता, सामान्य मनशाचें जीवन आमी ताका कसो मदत आमी करूं शकता. हांव म्हणना की सगळ्या गोष्टी सोडवली तर, पण हे सगळ्या गोष्टी जाग्यार घालपाक आयज वेंजीन सांगलेलें आसा की तेजी एक PHC तेणी आपल्याक बनावली, एक PHC जाय. एक्चुअली नॉन बेडेड PHC ची गरज आहा. ते म्हणटा थोडे बेड म्हणून म्हाका प्रॉब्लम काय ना. हांव एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल दिता. ते पयलीं ते जमनीचो विशय आशिल्लो बेनावली. आयज तुजें कितें आहा तें हांव ताबडतोब हांव दिता. आय एम नॉट गोइंग टू कीप इट. क्रुजाचे बी इट्स नॉट अबाउट क्रूज, or it is not as a party as a such, as भारतीय जनता पार्टी तुवें फक्त कन्वर्जनाची 10 वर्सांची उलयलें, पण काम जे जालां आनी मुख्यमंत्रीचे नेतृत्व जे सरकार आमी जे चलयता गोंय राज्यान, सामान्य मनशाची हांव म्हणना की बरें जावचें. क्रूज आपाचो आसलो म्हणून तेजेर अन्याय जातलो म्हणून तशें ना. हे सरकाराचें धोरण तें न्हू, पूण थंय ते जेन्युइन आहा. हांव ह्या फ्लोरार सांगता जेन्युइन आहा. म्हाका कोणी सांगूंक ना ते करपाक जाय करपाचें ना, पूण तें जावंक जाय. खूब वर्सां जालीं. आमचो फिलीप नेरी थंय रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतना बी तो विशय आशिल्लो. आयज बी तोच विशय आहा. तो खंय तरी जाग्यार घालपाचो प्रयत्न हे सरकार करतले. हे सरकाराचें धोरण आहा की सामान्य मनशाचें जीवन बरें जावचें, ते आरोग्य सेवा इम्प्रूव जावचें. तरी बी त्याच ब्रेथान हांव एक सांगूंक सोदता की 100% कांयच जायना खंय. आयज मॅडम म्हणटाली आयज सकाळी तिच्या खातीर ते करचेच पडटले. सालिगांवचो आमचो केदार नायकान ऑलरेडी आयडेंटिफाय करपाक तेणी घेतलेलो आसा. मुख्यमंत्री कडेन तेणी चर्चा केल्या की प्रोविजोरियाची जमीन आमकां तो हँडओव्हर करतलो. मागीर ते GSIDC धाडून दिता. कित्याक आयजचे दिसा ओल्ड हेज्या प्रमाणे कांदोली इज लुकिंग आफ्टर एक्चुअली टेक्निकली दॅट होल एरिया एंड वीच हॅज टू बी बायफर्केटेड. म्हणून आमी हे सगळे गोष्टी करपाक आमी घेतलेले आसा. हे आरोग्य मंदिर जे आहा ते प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान स्कीम जे अर्बन एरियान आमी घेतलेले आसा ते बी आमी सक्सेसफुली इम्प्लिमेंट करपाक आमी फुडें सरल्या. हे हेल्थाचो जो विशय जो आहा, हेल्थाचो उलोवपाक गेल्यार आनी 9, 9:30, 10 जातली. हांव बेश्टे in a nutshell is that every issue that you have addressed, I have taken it. I have told you also the reasons why OTs. Trauma center is very. One second, I am coming. Note that. You are ending. Again, that 2 critical care centers, for emergency medicine, 2 have been sanctioned. One for north, one for south. So one in north, south, which is there, I think they are trying to put it up at the same South Goa District Hospital so that it becomes a center, so they have a full-fledged emergency medicine setup. Second thing, bifurcation in Goa Medical College also creating a separate department of emergency medicine. I just want to read out, I mentioned to CM the other day, but this will be we will be discussing the modalities of this particular, we are in the process in order to ensure that you had just mentioned, everybody mentions that, you know, there should be lesser political interference, but we are representatives of the people. You agree with me? You are accountable to your people.
of Kunkolim. You agree? No, I'm asking you. You agree? You are responsible for the functioning. If you were a minister in my place, you would be responsible for everything that is under you. Same way I take it upon me that things under me have to be under me, and I am responsible to the people of the state. I cannot be responsible to any one individual. So basically, जेन्ना मुख्यमंत्री हांवें पयरूच सांगले की आमी 5 लोकांक आमी घेता, मुख्यमंत्री बी आसतलो, हांव बी आसतलो, चीफ सेक्रेटरी बी आसतलो, म्हणजे एक बॉडी आमी तयार करता. म्हणजे एमर्जन्सी मेडिसिन हे फक्त माझ्या माध्यमांतल्यान न्हू काय आमी बेश्टे चर्चा करून आमी न्हू, पूण आयज आमी ते लोकांक जे आमी सांगल्या आमी तांकां ऑन बोर्ड घेता. एक हा जॉयंट सेक्रेटरी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हेल्थाचो आसतलो, आमचो सेक्रेटरी आसतलो, मुख्यमंत्री आसतले, म्हणजे त्यांच्याच अंडर. एक डॉक्टर संजय भोई म्हणून डायरेक्टर ऑफ WHO इंडिया, डॉक्टर मोजो जीनी म्हणून डायरेक्टर ट्रिम्स अरुणाचल, डॉक्टर आर पी श्रीवास्तव पास्ट प्रेसिडेंट ऑफ ASI, डॉक्टर अजय सिंग डायरेक्टर एम्स भोपाल, डॉक्टर कमलेश उपाध्याय आणि त्याच्यानंतर एक सांगता हांव येता न्ही तेजेतूच येता, आणि एक डॉक्टर दुबाशी म्हणून नागपूरचो एम्स, हे सगळे डायरेक्टर. आय गोंयकार हेचे बेश्टे नांवां सांगल्या. गोंयकार तूं सजेशन तो CM घालतलो नांवां बाकीच्या हाती. CM हांव कसो उलोव आयक रे मातसो उलोवंक जाय. स्पीकर सर ताका जें कितें विचारूंक जाय म्हाजी जावन दी न्ही, मागीर विचारून दी. हे अरे मातसो राव, तुमी आतां घुवन घुतात कशें जातलें तें. मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर हो आतां सांगता मुख्यमंत्री कडेन चर्चा पयर केल्या की मुख्यमंत्रीचे चेअरमॅनशीप सकयल 5 लोक अशे आसूंक जाय. म्हणजे आमकां जर कितें पॉलिसी डिसिजन काय आमकां जर कितें इमर्जन्सी मेडिसन तूं जर म्हणटा कॅज्युअलिटी मॅनेजमेंट हे सगळे एफिशियन्सी जावंक जाय, तर एफिशियंट लोक बी जाय. आणि तुमकां ते टेक्निकली साऊंड लोक जे आहा, जे डॉक्टर जाय, तांकां अनुभव आहा, त्या लोकांक घेवन जाय. हे बेश्टे वयल्यान डायरेक्टर जावं ना. दीस पीपल हॅव कम अप and they are very highly educated people. तांकां घेवन आमकां फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय to advise us on the way forward. It is important to interact. Not only in general health. वयता मागीर वचपाक तुका कितें दिसलें सोडलें काय म्हणून GMC. आणि मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर हे जे आमी म्हणटा आतां विजय फकाणां सुचता आतां रात जाली म्हाका दिसता. मेन म्हणजे कितें आहा, एक दीस 16 वर्सां काम करून एक दीस फ्यूज ऑफ जाले म्हणून काय व्हडलें ना तें. हांवें वयर बी सांगलां तशें जाता केन्ना मनस्थिती, पण तेज्यात काय वायट ना. मुख्यमंत्रीन सिच्युएशन सांबाळून घेतलें. आयज गोवा मेडिकल कॉलेजात डिसिप्लीन म्हणटा ते केन्नाच कॉम्प्रोमायज जावपाक दिवचो ना. डॉक्टर आयज आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजान प्रायवेट प्रॅक्टीस म्हणटा ते बंद जावंक जाय, आनी प्रायवेट प्रॅक्टीस दिवपाक आमी तेजे कोड ऑफ कंडक्ट जे रुल्स आहा ते स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट करपाचे. तुजे सपोर्ट आहा न्ही ते करपाक, काय हांगा डॉक्टर सॅलरी घेवची आनी भायर वचून थंय मागीर प्रायवेट प्रॅक्टीस करचे, तुजें कितें आहा लिडर ऑपोजिशनाचे ते बी करपाक जाय. आनी दुसरी गोष्ट हे जे डिसिप्लीन आहा, कदाचित काही गोष्टी मनशा कडल्यान कदाचित एक मोमेंट कितें जावं येत, पूण त्याच बरोबर पयर म्हाजे स्वताचे वडिलांक हांवें मुख्यमंत्रीक त्या दीस सांगले रातचे जेन्ना जाल्यार आमी गोवा मेडिकल कॉलेजानूच व्हेले. आमचेच डॉक्टर गोवा मेडिकल कॉलेज डॉक्टर गुरुप्रसाद बी ताका ट्रीट करताले. म्हणजे तितको विश्वास म्हाका जेन्ना आहा गोवा मेडिकल कॉलेजान एमर्जन्सी लायफ सेविंगाचे आहा तेन्ना हांव गोवा मेडिकल कॉलेजानूच वयता. पयर फ्रांसीस सार्दिनाची मिसीस बरी नाशिल्ली, म्हाका खबर नाशिल्लें, इट वॉज प्रिटी बॅड. So basically everybody has faith in the system, and I am grateful to the Chief Minister for his support for each and every aspect of this particular. केन्ना तुम्ही फकाणा म्हणून सांगता 1 2 1 2 हांगा 1 2 काय ना. एक लीडर हा, एक मुख्यमंत्री हा, आम्ही सगळे मंत्री हा, आम्ही काम करता, आमचे कोहेसिव्ह आमचे रिलेशनशिप हा, आणि तुम्ही ते आमचे मदल्यान घुसमट कांयच ना. आम्ही हा ते बरे आणि दुसरी गोष्ट हांव एक सांगूंक सोदता म्हाका मातशें उलोवंक तुका पैसे मेळटले मरे सगळे करपाक तेजे सोड कंप्लीट करू दी बिकॉज सर आयज मातसो उलयता रे मातसो म्हाका काबार करून मागीर तूं जाय ते उलय. माझे इतलेच म्हणणे आसा स्पीकर सर, उलोवंक गेल्यार ताका नो एंड. हांवें सगळे विरेशान जें सांगलां हांवें सांगलें हांव कितें ताका म्हणून तो कितें कांयच फरक पडना. कित्याक आमी जेन्ना चर्चा करता प्रत्येक मनीस आपापलो मुद्दो दवरपाचो प्रयत्न करता. विजयान सांगलेलें आसा, विजयान अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर बी खुबशे गोश्टींच्यांनी सांगल्या. आयज सेग्रिगेशनाचेर आमी एक तुमकां म्हाजे पेक्षा चड अनुभव आहा म्युन्सिपालिटी आसल्या कारणान, म्हाजी बी म्युन्सिपालिटी आहा,
पूण हे सगळे जे गोष्टी जे म्युन्सिपालिटीचे आयज पेंजीम म्युन्सिपालिटी बाबूश मनसरातेचे आयज म्हाका ML खट्टरान आम्ही जेन्ना मिनिस्टराची मिटींग आसली हेज एप्रिशिएटेड पेंजीम एंड काल बाबूशान सांगले क्रेडीट आपल्याक हांव प्रत्येक आतां विचार करता बाबूश पळयतलो म्हणून व्हिडिओ क्लिप हांवें सांगले तोच तेजेच सादारण तेजेच आनी रोहित मनसराताक क्रेडीट वचूंक जाय कित्याक तो आनी तेजे कमिशनर आनी तेजी टीम तेणी बरें काम केल्लें आसा तेजें उदाहरण आमकां प्रेजेंटेशन दिवपाक आयज दिल्ली तेणी आपयल्लें पूण त्याच बरोबर सेग्रिगेशन ऑफ गार्बेज आनी प्रत्येक म्युन्सिपालिटीक ते फंड ग्रांट रिलेटेड आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आहा ते तुमचे मान्यता आसपाक जाय त्या गोष्टीक म्हणजे हे क्लेनलीनेस हे स्वच्छता एक मोहीम इट शुड नॉट ओनली बी अ वर्बल स्टेटमेंट बट दे हॅव टू वर्क इन that particular direction. So we have asked Glenn, I'm with the Commissioner CCP to make a presentation to all the CEOs and then we are going to come out with a comprehensive direction to give them a direction that this is what is required and also working of these MRFs and each and everything will be reviewed so that this Swachhata doesn't become only a dialogue or Swachhata doesn't become only a statement but it becomes in actually we are practice we are able to mention and QR coding for door-to-door collection. We are going to make it mandatory in all the municipalities. Whatever G-Suda can give help to these municipalities, we will give the help and take it forward. As far as the projects are concerned, we are taking all the projects which are there. Tumi je vishay mandle as far as the municipality is concerned, I am addressing every issue. We have noted down each and every issue. As far as, see, I want to also make a mention many times on the floor of the house in order to create brownie points. Honorable Leader of Opposition I was telling him, it is very important also to know on policy. There are certain matters which are there which I have suggested in town and country planning. He suggested that this vertical forest consumption of water may be high. Officers also suggested that they should be tweaked. So I will discuss this matter. I am not going to make it mandatory. Though it is, we have passed in the board and we are taking it forward. With IGCB we have had a MOU. We are the only state in order to reduce the emergency time. We have also had for units more than 150 flats to have a paramedic and other things so that till the emergency vehicle comes, we are able to deal with the emergencies in that. And that is there in many states and many countries. This is successfully implemented. Speaker sir, आयज हांव मिडियाचे भाव बयर बसला केन्ना केन्ना कोणाक दिसता की विश्वजीत राणे टाउन प्लॅनिंग मिनिस्टर जालो आनी विश्वजीत राणेन सगळे रानां कापून उडयली आनी मागीर म्हाजे मिम्स करून आनी खंय धाडप आनी कितें करून आनी खंय धाडप हांवें करूंक ना म्हाजे पयलीं ह्याच 16 बीन 1,50,00,000 स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट जाल्ले आनी ह्याच सरकार तुजे एक मिनीट कोण केल्ले ते म्हाका उलोवन दी आनी तुवें जेन्ना सांगलें BJPचे इतले जाले तुजो सरकार जेन्ना आसतना तेन्ना 9.5 कोटीचे कन्वर्जन जाल्ले तूं हल्लो मग हांव उलयतां मातसो राव हांव उलयतां मंत्री अरे हांव मंत्री फक्त मंत्री आशिल्लो हांव नवो राजकारणांत मेन म्हणजे हे सगळे गोष्टीचेर हांव कोणाचेच नांवां घेवंक सोदिना आयज मिडियाक बी कळपाक जाय की हे अशें घडलें म्हाज्या टायमाक हांवें जें कितें केलां ते 16-17 लाख काय कितें तरी तेजे सगळे धरून तुवें व्हायट पेपर मागला म्हाजे कडल्यान तुका व्हायट न्हू व्हायट आनी ब्लॅक इंक ब्लॅक आसता आनी व्हायट पेपर आसता तेजेर ब्लॅक इंक घालून तुका सगळे आंकडे हांव दिता म्हणजे तुका आनी दुसरी गोष्ट हे जे आसा हे ODPचे फिगर सोडून ह्यो गोष्टी आहा म्हणून आयज तुमी जेन्ना 39 उल्लेख करता आमी स्ट्रिक्टली बाय द गायडलायन्स आनी ते कोर्टान बी हे केल्ले आसा की ह्या तरेचे कायदो पिपल्स पार्टिसिपेशन इज ते प्रत्येक ऑब्जेक्शन वी विल टेक इन टू कन्सिडर आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड बाब बेन्झी आय वॉज जस्ट आर्ग्युइंग विथ व्हेन ही वॉज गिविंग हिज डिमांड just on a lighter side. It was not on a serious note. He has never asked me for any favors. And second thing is, as far as Benzi is concerned, he has given me some indication of certain things in what the department should be doing. We will go by that indication. As far as certain projects, आता पयर तुम्ही उलयताले त्या रस्तोचो उलयताले बाब गिरीश बोरकर तुजो प्रश्न ऑलरेडी 7 तारखेर फर्स्ट क्वेश्चन हा त्या इश्यूचेर हांव उत्तर दिता म्हाका कितें आहा ते तुमी जे सांगला ना तुवें जे सांगला हांव तुका एक्सप्लेन करता तो जो प्रोजेक्ट आसा तेजो आयज हांवें उलोवंकूच ना बिकॉज तो क्वेश्चन आसा तुमी आन्सर करतलो म्हाका खबर आसा सो ते दिसवले बट हांवें स्पेसिफिकली सांगला ते कुर्काचो हो नेवरा तुमी आतां सांगतो नेवरा धाडला न्ही म्हाका हय हो कुर्काचो आनी अशे कितलेशे प्रोजेक्ट आसा आतां धाडून दी तेका वर्ल्ड वायड धाडून दी म्हणून नांवां मंत्र्याक आतां बरे भशेन उलय मंत्री विचारता तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट जो आसा पळय तेजो तूं रोड चॅक कर तो दिवकर आसलो तो टेप घेवन येयल्लो
तेंचे कडेन मशिनरी हे टेपी पासून सारक्यो ना तांकां आमी हाडून दिवचे पडटा ते मातशें तांकां प्रोवायड कर तो बजेट एलोकेट केल्लो आसा पळय तो मातसो विरेश बोरकरान जे कितें सजेशन केला काय ताणी प्रोजेक्टाक ना हांवें सगळे ऑब्जेक्शन सगळे घातला ते सगळे मिडिया सगळ्यांक खबर आसा आनी 39A पळय फायल आसा ती तुमकां जाय दिता हांव सगळे तुमी आतां ऑब्जेक्शन जे घातला पळय ते चॅकूय करिना तुमी काय पळयना पास करता कोणाक कॉन्फिडन्सान घेता आता पळय त्यांनी सांगले नाही बरे भशेन उलया म्हाजो मतदारसंघ हांव दुसरे हात सांगिना हांव म्हाजो मतदारसंघ फायल जे आहा हे आमी घालता ऑब्जेक्शन घालता हे कित्याक लागून घालता एक रिटर्न तुमी एटलिस्ट कितें रिप्लाय तर दिवंक जाय आसली की बाबा अशें जालें कितें जाला हांव टीसीपी मंत्री असलो तरी बी हांव डिपार्टमेंटली तेजे कडेन अड्रेस तो इश्यू करपाक लायता ना अजून बरें न्ही अशें पळय विधानसभेन अशें सांगता मागीर कांयच जायना आमी परत रिक्वेस्ट घालता लेटर घालता सगळे फोन मारपाक ट्राय करता अड्रेस करता मागीर इग्नोर करता स्पीकर करता हांव सांगलें आणि ह्या टाउन प्लॅनिंगाचेर अश्यो गजाली घडटा आनी आमकां काय खबर 1,14,000 सुमार स्क्वेअर टाउन प्लॅनिंगाचेर जेन्ना आमी उलयता हांवें मुद्दम सांगले फ्लोर ऑफ द हावसार की कोणाची नांवां बिवां जे कितें घडलें ह्या तरेचें घडलेलें मिडियाक बी मातशें सांगता की बाबा कितें कितें घडलें नाल्यार कितें आसता सकाळ फुडें आमी पळयता की कितें वेगळेंच येता आनी म्हणूनच स्पीकर सर हे टाउन प्लॅनिंगाचे प्रत्येक विशय कॉशियसली आमचो म्हाका एश्युरन्स दिवचें आनी मुख्यमंत्री आयज ह्या WCDचे ही फायल आसा हांवें सगळी ऑब्जेक्शन रेज केल्ली आतां सांगला स्पीकर सर हांव अड्रेस करता तो म्हाका इतलोच एश्युरन्स दी की 39 जेन्ना पर्यंत कोर्टान आसा मॅटर जेन्ना पर्यंत ना ही सगळी बंद दवर अश्युरन्स ब्लँकेट अश्युरन्स दिवं शकना कशें जातलें स्पीकर सर हें आमी म्हणटा आयज आमदाराचो अधिकार हा विशय मांडपाक सरकाराचो अधिकार हा उत्तर दिवपाक सजेशन केल्यार हांवें लक्षांत घेतलें सुरवातीकूच हांवें सांगलेलें आसा जितको हांव उत्तर दिवं शकता ते विशयाचेर हांव उत्तर दितलो तेजे फुडें हांव वचूं शकना कित्याक आमकां सांगलें गेलां की 24 तारखेक मॅटर आनी त्याच बरोबर टाउन प्लॅनिंगाचे हांवें प्रत्येक मेंबराचे सेंटिमेंट जे कितें आहा आनी मेन म्हणजे कितें आहा की तेणी ब्रायट पेपर मागला तेका आंकडे कितें जाय युरीक हांव ते आंकडे लिडर ऑफ ऑलरेडी ऑफिशियली आय पुट अ क्वेश्चन यू आर सेड इट इज सब जुडिस ना पण आता कितें आमी वन साइड सी ऑन वन साइड यू आर एक्सेप्टिंग अंडर 39A and on the other side you are saying it is sub judice पयर आमची चर्चा जाली आणि तुम्ही सगळे उत्तरां दिया म्हणून सांगले सगळे उत्तर आम्ही 7 तारखेर आम्ही दिता अरे आन्सर तुम्ही दिला आणि मेन आन्सर मानला स्पीकर सर की हे जे आम्ही रेज केल्ले आसा होल्डर दोरी तुम्ही जेन्ना सरकार करतले तेन्ना तुम्ही डिसिजन घ्या न्ही आमचे सरकार ना सिंपल information madam because जे शाळा can apply for an application लोक आमकां फोन मारता थंय जेसीबी चालू आसा म्हणून दोंगर कट करता आता स्पीकर सर त्याचेर हांवें उलयला WCDचेर आयज मुख्यमंत्रीन एक इतिहासीक स्पीकर सर मातशें कटिंगाचे कटिंग जे जाता कटिंगाचे हांव कितें म्हणटा बाबा स्पेसिफिक cuttings all over the state is that also sub judice स्पीकर सर स्पीकर सर ते मरे आम्ही ऐकले आणि मी मोठो तेच ऐकत होतो आता ऑनरेबल लीडर ऑपोजिशन सांगता हिल कटिंगाचे सांगता त्यांनी स्पेसिफिक कितें दिवंक जाय न्ही स्पेसिफिक दिवन दी 17A प्रश्न मंत्री very simple under 39A you are accepting applications but not giving us information number 2 speaker when I put a question about hill cutting he said it is sub judice and he cannot provide replies so what is this वो विषय तुम्ही ऑलरेडी डिसिजन रुलिंग दिल्या आणि त्या रुलिंगाच्या आधाराचेर 7 तारखेर आम्ही सगळे प्रश्न जे उत्तर दिवना दिता आम्ही हाऊ मेनी हिल कटिंग हाऊ मेनी ते तुका दिता न्ही फाल्यां हांव दवरता हांव तुजे मंत्र्यान मातशें जो हिल कटिंग जाता आज कोर्टान येवचे पयलीं मर्मुगांव PDA ताका परमिशन दिता हें कशें दिवप ताणी भुतानी कोर्टान आज मॅटर आशिल्लें
मेंबर जे उठून उलयले ती एकटा आन्सर खंयची दिवपाचें ना हांव उत्तर दिवं शकना झिरो आवर काडिल्ले ते एनवायरमेंटाक गेले हे जे सगळे जे पेपर एंड डॉक्युमेंटेशन जे आसा ते कोणी पार्टी आसा हांव नांव कोणाचेच घेना बाब विजय सरदेसायान नांव घेतला ते सगळे रूल रेग्युलेशना प्रमाणे असल्यारूच ते प्रोसेस जातले आनी म्हाका दिसना की तुजे मार्मोगांव पेडयेन कितें चुकाची गोश्टी केल्या तेन्ना म्हाजे लक्षांत येतले कित्याक आमकां ते डिफेंड करचें पडटा प्रत्येक गोश्ट कोर्टान आनी स्पीकर सर आयज कोर्टान परमिशन दिलें काय MPDN परमिशन दिलें हे सगळे गोष्टी हे जर कोर्टान आसा ते स्क्रुटिनी जातली हांव उलयतां स्पेसिफिकली दोंगोर त्या दोंगरा जेन्ना आमी गेले न्हू थिंग तेंगे पड आहले थोडेशे गुंडोला खबर ना मासार पुष्पा मातशी बसून आहले आमी मातशी सोकला आहले सारके एशकून बसून आहले तो दोंगोर चोयल्या स्लोप आतां हांवें सांगिल्लें कब्रस्ताना लागून जाग तूं हे कोतले काय लोक मोता थिंगा जाग ना आनी ते थिंगा दादागीर कोताय and today there was a hearing. This is a very सर मॅटर आता परत ते तोच सांगता आयज हियरिंग चालू आहा कोर्ट ते व्हेरीफाय करतले ते कोण ऑफिसरान कितें सारकें केलें ना ते कोर्टाक सांगून दिना एक्शन घे मग तू ते सारकें हांवें आतां कसलें एक्शन घेवपाचें कोर्टान आहा न्ही मॅटर कोर्ट ठरयतले ते कितें कोर्ट कब्रस्तान कोर्ट आहा तू आता म्हाका सांगता कब्रस्तान तुवें म्हणे कितें करूं जायना सांगलें न्ही तुका ह्या असेंब्ली सेशन काबार जावपाचे पयलीं तेजेर सोल्युशन काडटा हांव सांगलें न्ही तुका करता म्हणून स्पीकर सर म्हाजो एकूच आसा हो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट हो 39A अंडर ना तुम्ही तेका FIR जो आसा 80च्यान वयर 199 केलो FIR वाडयलो 8 मजली केली डिसिजन हॉटेलाचे डिसिजन मुख्यमंत्री एनवायरमेंट क्लिअरन्स जाल्लें सिंपल आतां हेजेर रिवोक करतलो मिनिस्टर हे म्हाका उत्तर दिवपाचें हांव चॅक करता खुबशी इनइक्वॅलिटी ह्या प्रोजेक्टान जाल्ली आसा ही आमकां सांगूंक ना येस आता जिल्हा वळी क्रमांक स्पीकर सर एकूच सगळे लोक आता वास्को सप्ताक ते खाजेकार जे गोंयकार आता ते आसा तांचे पयशे पुटअप करता ह्यूज फीज आहा मातशें सांग ना चालू आहा सप्ताक गोंयकार ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन खाजेकार जे आहा ताची जी रेट लायता ती हजारांनी रुपया जाता मातशें तांचे सप्ताचे हे सप्ताह चालू आसा सप्ताह कन्सिडर करता आमी सांगा क्रमांक CDEF आयल्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणे मान जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आता वळे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 मंजूर जाल्यो आता श्री विश्वित राणे आणि माननीय शहर आणि नगर नियोजन मंत्र्यान द गोवा टॅक्स ऑन इन्फ्रास्ट्रक्चर अमेंडमेंट बिल 2025 दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडला. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 32 of 2025, the Goa Tax on Infrastructure Amendment Bill 2025. प्रश्न असो आसा द गोवा टॅक्स ऑन इन्फ्रास्ट्रक्चर अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात माननीय मंत्री मिनिस्टर विधेयक Introduce the bill. Sir, I introduce the bill. Yes. The Goa Tax on Infrastructure Amendment Bill 2025 सभागृहात मांडला. The Goa Private University Amendment Bill 2025. Dr. प्रमोद सावंत आणि माननीय शिक्षण मंत्र्यान द गोवा प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी अमेंडमेंट बिल 2025 विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 33 of 2025, the Goa Private University Amended Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें
हय मिनटांचे म्हणणे मान्य जालें. हय मिनटांचे म्हणणे मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. Speaker आता sir, विधेयक yes. पांचव्यान घेवच्या पयलीं मांडटा. Speaker sir, the Goa Private University Amended Bill 2025, Bill number 33 of 25. Reason for amending the Goa Private University Act. The bill seeks to expedite the establishment of the private university in the state of Goa. The bill allows the setting up of the transitional off-campus center until the main campus of the private university is established. The bill is introduced for the benefit of the student in the state of Goa. The private university will introduce the new program that are in the accordance with the recent development and technology know-how. This bill does not give the relaxation with respect to the condition of the land given below. Okay, this bill does not give the relaxation with respect to the compliances with the Section 3 and Section 6 of the Private University Act 2020. Speaker sir, ये म्हाका दिसता तिसरे amendment हाडा with regards to private universities. This is the third. Other Speaker sir, पयले आहलें की the original provision in subsection 6, you said that own as much land and construction thereon as may be required. The government in its notification issued from time to time. पयले आहलें, मागीर amendment हाडो, own or possess on long-term lease, you gave them lease first time. As much as land and construction thereon may be required. My second amendment हाडो, कि own possess on a lease at least for a period of 30 years and not less than 50,000. तिसरे आता Speaker sir off campus मुतूं हाडटा. आता Speaker sir own or possess on a lease for at least 30 years land not less than 50,000 and may possess an off-campus center adhering to the guidelines of regulatory body. आता Speaker sir, ये proposal what गायला Speaker sir, they off-campus means what now? They can operate from any outside area of the land, anywhere within the thing. So that contains the main building of a university or college. आता earlier अनेकूय three amendments सुरुवातीक जेन्ना हे हाडले, the act was amended wherein the amount of purchase of books and was reduced from 2 crores to 50,000. This was the first time. 2 lakhs. No, 2 crores. 2 lakhs. Yeah, 2 crores. I remember it was 2 crores. 2 lakhs. Speaker sir, दूसरे हाले from a computer library and investment from 10 crores to 5 crores. 10 crores to 5 crores. It is a 2 lakh square meter. No. Not the land. Speaker sir, I'm talking about the 10 crores to 5 crores में दियोइल ने. त्या बेड़ा starting 10 crore हाले. At that time I had said that Goa University ranking is slipping and we have to try and amend things with Goa University. Because the amendment because basically we look what control do we have today? We don't have control on the existing structure. Example, you take NIT for yourself. Ana te parul mo ki dala, ankon ganpat mo ani eklo eta, ani kon amite mo eta. What guarantee do we have that Goans will get benefit from this? See, Goans, we should get in things with Goinkara, the benefits of us. Goa University, आमी ते दिवस मुख्यमंत्री सांगले की बाबा bill हाड, आमी तेजे study करूया. No one wants to bring. But why exactly these private universities? When Goa University's ranking is falling down, why we are only with private universities? Third time this has been brought down, Speaker sir. Means Honorable Chief Minister, we have to look in Goa University also. And here, Huichan off campus, anywhere around the area. That means we are just giving them a blanket to do whatever they want. This is what is happening. The time complete. Honourable Speaker, every time I don't understand why the government cannot have a firm vision of what they require and what are the prerequisites. Every time an amendment is being brought to the Goa Private Universities Act, piece by piece, and this is what is of matter of concern for us. Why? Because every time we do something and then there is a block which is affecting the private universities, I'm sure they are coming to the government. Why should the government be bending over to the private universities at the cost of the Goa University? Now I will show you what is being done. In this amendment, in section 2 of this bill, they want to amend section 6 and they want to include, after the words whichever is higher, they want to say,
and may possess an off-campus center adhering to the guidelines of the regulatory body so as to start the operation of the university in the initial stages until expiry of the maximum period specified in subsection 2 of this section or until the main campus is established, whichever is earlier. Which means they can operate in a garage, they can operate in a tin shed. There is no requirement because your university otherwise required all the infrastructure to be in place, all the investment to be done, and by bringing this clause by the back door, you will allow them to operate as like a fly-by-night operators. To my class, Honorable Speaker, London कितले universities आणि colleges उक्ती केले आमगे भुरग्यांक visa दितात ती colleges वचपा आणि last check करून गेले ते सगळे fake colleges म्हणून एसकोन जातले. These people will open as a stopgap measure. And then finally what will happen is they will operate, they will be given time. Already one particular university had got letter of intent and then they kept on asking extension of time, and for the letter of intent they will also ask for extension of time. This will cost us, the Goa University will go down and then people will start moving there because they will give all tempting offers. We would oppose this amendment. Speaker sir, I rise to express my deep concern regarding the Goa Private University Amendment Bill 2025. Speaker sir, this bill raises serious questions about accountability, quality and equality in Goa's higher education landscape. Speaker sir, आम्ही पळयता की परमिटिंग ऑफ कॅम्पस सेंटर्स आता तुम्ही पळयता आसतले की ऑफ सेंटर्स म्हटल्यार कितें जेन्ना असो एक बिल झारखंडाक हाडलो आनी थंय असो ओपोज जालो कित्याक त्या बिलान कशें आसा की इन्फ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट ऑफ द 2020 एक्ट हितून कशें सांगता की मिनिमम 50 lakhs लिजींग ऑफ लँड ऑर ओनिंग ऑफ लँड 50 lakh स्क्वेअर मिटर जागो जाय. आता ऑफ सेंटर म्हटल्यार कितें जेन्ना जो आमी सायडीक खंय घालता आनी ते मागीर तांकां लँड मेळटा तेन्ना ते येतले 50 lakh स्क्वेअर मिटर जेन्ना मेळटा तेन्ना येतले 50 लाख 50,000 ओके सो तेन्ना येतले स्पीकर सर असो जे हे आसले हेका लागून खुबश्यो ज्यो युनिवर्सिटी आसा फॉर एग्जाम्पल झारखंडान एक प्रायवेट युनिवर्सिटी आसली तेंचोय तांकां MIT युनिवर्सिटी आनी ICFAI हांकां चौकस नोटीस गावली 2024 फॉर नॉन कम्प्लायन्स कित्याक तांकां जागो मेळना परत म्हणजे दुसरे कडेन वचपाक. सो समज अशें सिमिलर वे गोंयान जालें आनी गोंयानूय सेम आतां एकदां युनिवर्सिटी दिली जसो पारुल युनिवर्सिटी गणपत युनिवर्सिटी जावं आनी कसली युनिवर्सिटी ती समज येयली आनी तांकां जागो मेळना नाल्यार परत कितें जातलें स्पीकर सर परत आमचे जे भुरगे कोणी शिकपाक वयता तांकां घरा वचचें पडटलें आनी सेम केस हें जाल्लें आसा. स्पीकर सर तशेंच हांगा रेग्युलेटरी बॉडी खंयचीच ना म्हटल्यार गायडलायन्स जी रेग्युलेटरी आसपाक जाय ते ह्या बिलान मेन्शन केल्ली ना सच एज UGC AICTE और एनी अदर एन्फोर्समेंट ज्यो आसपाक जाय ते ह्या बिलान मेन्शन केल्ले ना. आनी हेकाच लागून उत्तर प्रदेशान जंय BJPचो सरकार आसा 2018 प्रायवेट युनिवर्सिटी एक्टाच्या अगेन्स्ट व्हडली कॉन्ट्रोवर्सी जाली आनी थंय प्रोटेस्ट जालो. सगळे लोक जे आसा ते रस्त्यार येयले तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केलो आनी जो गायडलायन्स एज पर गायडन्स वायलेशन केल्ले ते आर्टिकल 19(1) आनी G क्लॉज 1G सो हे आर्टिकल वायलेट केल्ले. सो हेका लागून जो फी स्ट्रक्चर आसा पळय तेका लागून हो इश्यू जालो. स्पीकर सर आयज आमचेरूय तशीच परिस्थिती म्हटल्यार अशें दिसून येता की हेंय हांगा जावपाची शक्यता आसा. स्पीकर सर तशेंच ज्यो प्रायवेट युनिवर्सिटी इंडियन आसा खुबशे हेका क्रिटिसायज केले आनी ताका लागून एक कमिटी जी आसा जो कमिटीचो यशपाल कमिटी म्हणून आसा तेजो 2008 रिपोर्ट येयलो आनी त्या रिपोर्टान अशें सांगलें की असो समज प्रायवेट युनिवर्सिटी घातल्यो जाल्यार तेंचो जो प्रायस आसा तो प्रायस वाडून आसता. सो वाडून येयलो जाल्यार आमचे जे इंजिनियरींग स्टुडंट आसा तांकां मिनिमम जो हे आसता तो 1 lakh to 10 lakh आसता आनी समज मेडिकल आसा मेडिकल स्टुडंट्स तांकां 20 lakhs to 40 lakhs इतलो प्रायस आसा. आनी स्पीकर सर मातसो आयकात व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर आनी अशें समज जालें नाल्यार हें प्रॉफीट मेकींग बिजनस जातलें आनी गोंयान हें शॉप घालपाचें अशें जातलें. सो स्पीकर सर हितून आमचे जे गोवा युनिवर्सिटी आसा जावं आमची GEC आसा कॅम्पस आसा GMC आसा हे गव्हर्मेंट स्ट्रक्चर आसा आनी हांगा हंबल आयज आमचे भुरगे जे आसा ते बॅकग्रावंडात थंय वयता पण अशें समज जालें जाल्यार प्रॉफीट मेकिंगाक लागून हांकां चान्स पडटलो आनी हें क्रिटिसिजम दुसरे स्टेटीनूय जाल्लें आसा आनी हें सिमिलर वे गोंयान जावपाची शक्यता आसा. स्पीकर सर आमचो एकूच आग्रह आसा एकूच सेकंड आमचो एकूच आग्रह आसा गोंयकारांचें मातशें चिंतचें
कित्याक हो बेनिफीट गोंयकारांक मेळपाक जाय अशें जातलें की हो ते बिझनस करतले ते वयतले तो जागो घेवन वयतले पण आमी गोंयकार आनी आमची युनिवर्सिटी गोवा युनिवर्सिटी आयज 2 दीस पयलो आमी डिस्कशन केला सो सेम थिंग परत रिपीट जावपाक जायना तेका लागून म्हाका दिसता हे बिल जें आसा हें मातशें चिंतून तेंच्यांनी फुडें हें करपाक जाय बिकॉज सर प्रायवेट युनिवर्सिटीज हाडपाचो हेतू असो आशिल्लो की एज्युकेशन हब गोंयांत करप म्हणून आनी ताजेर एक इकॉनॉमीक मॉडेल करप म्हणून आनी त्यो हाडपाच्यो आशिल्ल्यो तेन्ना विचार सगळ्यो आयव्ही लीग कॉलेजीस म्हळ्यार येल वॉल्टन हे तसल्यो म्हळ्यार बऱ्यो युनिवर्सिटी नांव आशिल्ल्यो तो एक्ट सोदून आतां भलत्योच गणपत आयलो परूल आयले आनी कोण कोण आयले स्पिकर सर ते आयले आमी तांकां आतां रिलॅक्सेशन दीत आहात म्हणटकर मुख्यमंत्र्याक हें नांव आयकूंक बरें दिसचें ना पूण एक एज्युकेशन माफिया म्हणून आहा एज्युकेशन माफिया म्हळ्यार कितें डिग्र्यो छापून दिवपाचें प्रिंटींग प्रेस आनी त्यो डिग्र्यो छापून दिवन कितें जाता तें सकाळीं आमी पळयलां एक कॉलेजांनी टिचर नाशिल्ले लोक डुप्लिकेट डिग्री घेवन येतात सो स्पिकर सर एक इंग्लिशीन कन्सेप्ट आहा मॉम एंड पॉप शॉप म्हणून रोहनाक खबर आसतलें मॉम एंड पॉप शॉप म्हळ्यार कितें एक दुकान घालप आनी स्टार्ट करप धंदो आतां तांचो कॅम्पस रेडी ना तांचें कांय ना आतां आमी बील कितें हाडलां की मॉम एंड पॉप शॉप फॉर द एज्युकेशन माफिया सेट करपाक आमी हांगा बसून तांकां कायदो करून दिता स्पिकर सर गोंयकारांक फायदो कितें आमच्या भुरग्यांक फायदो कितें इकॉनॉमीक फायदो कितें एज्युकेशन ब्रँड गोवाक फायदो कितें की जी युनिवर्सिटी आपलो कांयच कॅम्पस रेडी ना ताका आमी दुकान घालपाक आतां परमिशन दितात आनी आमी सगळे बसून आतां रातचे आतां ही डिबेट करतात स्पिकर सर खंय पावलां आमचें म्हणजे चिता तुमी तुमचे कडेन मेजॉरिटी आहा तुमचे बुलडोज करूं येता पूण एक तकलेन दवरा ब्रँड गोवा आनी गोंयचें नांव हातूंत काबार जाता आनी गोंयचे एज्युकेशनान आमी एज्युकेशन माफियाक एंट्री दितात येस स्पीकर सर तूं उलयतलो Speaker sir, I object to this provision as this is a clear attempt to set up fly-by-night operation who will open degree granting center here with small office space and will force students to register for degree program from another campus with no facilities here. This will be cheating of our students and Goans and one day they will run away without even opening the campus. Speaker sir, Goa does not need private universities. Private universities need Goa as to use this to sell their brand. Speaker sir, don't permit another casino-like story in this education sector. Yes. Speaker sir, हांव सगळ्या जाणांनी उलयलां तिका आयकलें पयल्यान पयलीं आमी हांगासर खंयच्याच आसा त्या हितून रिलॅक्सेशन दिना एक म्हणजे तेंची 50,000 स्क्वेअर मिटर लँड ओन किंवा लीज फॉर द 30 years आसपाक जाय ती आसतात सो दॅट वी आर नॉट गिवींग दॅट रिलॅक्सेशन आमी फक्त सांगलां ज्याच्या कडेन ही 50,000 स्क्वेअर मिटर लँड जेणी विकत घेतल्या किंवा जेणी लिजाक घेतल्या तेकाच आमी फक्त जो आसा पळय न्ही हांगासर ऑफ कॅम्पस घालपा खातीर परमिशन दिता घेतल्या उपरांत ताच्या पयलीं न्ही ऑल्दो ही कंडिशन आसा की लँड तेजी स्वताची किंवा तेजी 30 वर्सांची लिजाक आसपाक जाय हें एकूच आमी रिलॅक्सेशन केलां दुसरें तांच्यांनी जें म्हटलें की आमचो विजन क्लियर आसा पयल्यात पयलीं दर वर्सा आमी जे कोर्सीस सुरू करपाक सोदता म्हणटा इट इज अ न्यू म्हणजे हांगासर असलेले ज्या कोर्सीसा खातीर गोंयचे भुरगे भायर वता दर वर्सा स्पिकर सर जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 500 तरी भुरगीं जीं आसा पळय न्ही नर्सींग करपा खातीर फार्मासी करपा खातीर आनी फिजिओथेरपी करपा खातीर दर वर्सा भायर वयता दर वर्सा ऑन एन एवरेज काडून पळयत गोंयांत असलेले सीट आज प्रत्येक पेरंट्स म्हणजे गोंयांत जर आमच्या मेरिटाच्या नुसार एडमिशन मेळना जाल्यार ते भायर वचून एडमिशन घेतात इधर पुणा घेवं बेळगांव घेवं कोल्हापूर घेवं किंवा ते कर्नाटकांतल्या बाकीच्या स्टेटींनी वचून हे वता आज जेंच्यांनी आपलो कॅम्पस हांगासर जागा घेतल्या तेंच्यांनी कॅम्पस एस्टाब्लिशूय केलो किंवा तेंच्यांनी हांगासर हे स्टार्ट करपा खातीर तेंच्यांनी गोंयाक फायदो कितें काय म्हणून विचारला जे फाटलीं 30-40 वर्सां एस्टाब्लिश युनिवर्सिटी आसा तांकांच आमी परमिशन दिलां फ्लाय बाय नायट ऑपरेटर न्ही कोण तरी येयलो आनी जेणी दुकान घातलें आनी डिग्री छापल्यो हांकां आमी परमिशन दिवंक ना वी हॅव व्हेरीफायड ईच एंड एवरीथींग की तेंचो सेटअप कसो आसा आनी गेली 30 ते 40 वर्सां ते एड्युकेशन सेक्टरान आहा पळय न्ही तांकांच दिल्लें आसा आनी हें सगळें दिता आसतना आमी पयलो इंट्रस्ट पळयला तो गोंयच्या भुरग्यांचो म्हजो गोंयचो भुरगो जर भायर वचत जाल्यार ताका 4 वर्सां 5 वर्सां भायर वचून शिकचें पडटा आनी भायर वचून शिकल्या उपरांत तेज्या पेरंट्साचेर कितलो प्रसंग येता वो ताका खबर आसा आनी भुरगो भायर रावता पळय न्ही ताका खबर आसा त्या खातीर ताका जर आज एडमिशन जर हांगासर मेळ्ळें जाल्यार तो भुरगो गोंयांत उरतलो तो भुरगो गोंयांत खंय तरी बाबा डिग्री घेवन 5.5 वर्सांनी भायर सरतलो ताका लागूनच जे आसा पळय न्ही हे आमी ताका दिता आनी कांयच न्ही गोंयकारांचे कैवारी तुमीच जावं नाका
गोंयकारांचो इंट्रस्ट आमकांय आसा, गोंयच्या भुरग्यांचो इंट्रस्ट आमकां आसा, म्हणून तर आमी ताका परमिशन दिता. आज जर आमी हांकां परमिशन दिलें ना जाल्यार एका वर्साची बॅच एप्रॉक्सिमेटली 500 स्टुडंट हांवें ताच्या कडेन पयला चॅक केला. ताका हांवें मुद्दाम विचारलें तुमकां ह्या वर्सा भुरगे खंयचे मेळटले काय म्हणून. आयले मागीर तेंच्यांनी सांगलें की गोंयच्या भुरग्यांची 500 भुरग्यांची लिस्ट आपूण जाय जाल्यार घेवन येता. दोज वर इन वेटिंग. हांवें म्हटलें निटाचे हय म्हणपालो तांकां मार्क्स तांकां कमी मेळ्ळा. निटाची ते हेजे आपलो DTEचो रावंड चॅक करता. DTEचो रावंड जर चॅक करून मेळना जाल्यार ते हांगासर वतले. नाजाल्यार आज हे 500 भुरगे जे आहा पळय न्ही अरावंड गोंयाच्या खंय तरी भायर वचून एडमिशन घेतले. स्पीकर सर तुमकांय खबर आसा की तुमचीं भुरगीं भायर शिकता. एकदा भुरगे भायर गेल्या उपरांत ताका 5 वर्सां भायर रावचें पडटा आनी 5 वर्सां भायर रावल्या उपरांत वेरियस प्रॉब्लेम परत सगळे आसा. सो द इन द इंट्रस्ट ऑफ द गोवन स्टुडंट हे पयलो आमी निर्णय घेतला की तांकां हे परमिशन दिवपाचें म्हणून. दुसरें तेंच्यांनी जें म्हटलें इट इज खंयसर हांगासर माफिया आनी इट इज एन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जे त्या हेतून जातलें ते गोंयच्या लोकां खातीर मेळटलें, गोंया खातीर मेळटलें. इट इज आफ्टर ऑल इकॉनॉमी जी आसतली पळय ती स्पीकर सर ही निवळ आसा जाता. प्रायवेट युनिवर्सिटी जी आहा पळय न्ही तांकां आफ्टर ऑल सरावंडींग जे आहा पळय न्ही ह्या लोकांचेर डिपेंडंट रावपाकूच जाय. थंयसर एकदा येयल्या उपरांत थंयसर हॉस्टेल फेसिलिटी आसतली, कॅन्टीन फेसिलिटी आसतली, थंय लागपी जॉबाक आसतले किंवा बाकीची सगळी. आफ्टर ऑल इट इज एन इकॉनॉमी रिवॉल्विंग. ह्या सगळ्या हेजेर हांव निश्चित रित्या आमी जर निव्वळ अमेंडमेंट हाडला इट इज फक्त आमी तांकां म्हटलां की इट इज फॉर द टेम्पररी कॅम्पस. इट इज फॉर द 2 years मॅक्झिमम 2 years. एकदा तांचो स्वताचो कॅम्पस सेटअप जालो दे शिफ्ट इन देअर कॅम्पस. जेन्ना एदी व्हडली इन्व्हेस्टमेंट घेवन जेन्ना स्वता लँड विकत घेता आणि ते हांगासर जेन्ना करपाक सोदता तेन्ना फ्लाय बाय नायट ऑपरेटरनी तेंचे आमी चॅक केला सगळें आनी होल एड्युकेशन इज दोज वर ऑन द कमिटी तेंच्यांनी एप्रूव केला. तेज्या उपरांतूच बी आमी जो आहा पळय हो निर्णय घेतला. म्हणून म्हाका दिसता स्पीकर सर आणि तेंच्यांनी आनी एक गजाल मुद्दाम सांगता बाब बिरेश हांणी काडली ती सगळ्या कावन्सिलाची तेंच्यांनी परमिशन घेतल्या. इट इज नॉट दॅट फक्त ओनली द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. द नर्सिंग कावन्सिल ऑफ इंडिया दे हॅव टेकन द परमिशन. फार्मसी कावन्सिल ऑफ इंडिया दे हॅव टेकन द परमिशन अँड द फिजिओथेरपी कावन्सिल ऑफ इंडिया म्हणजे जेका अपेक्स बॉडी ज्या कावन्सिलाची ते येवन हांगासर इन्स्पेक्शन करतात, ते येवन जेन्ना व्हेरीफाय करतात आणि तेज्या उपरांत तांकां परमिशन दिता आणि ते आमी पळयना दॅट कावन्सिल इज आणि त्यांची परमिशन मेळ्ळ्या हे पळयल्या उपरांतूच तांकां परमिशन जी आहा पयली गव्हर्मेंट ऑफ गोवा दितले तेज्या शिवाय कोणाक दिवचे ना. म्हणून हांगासर बाकीचे आमी खंयसरूच कॉम्प्रोमायज न करता आमी इन द इंट्रस्ट ऑफ द गोवन स्टुडंट आमी हो निर्णय घेतलेलो आसा आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर गोंयच्या भुरग्यांच्या इंट्रस्टान हे बील पास करचें. जस्ट वन स्मॉल क्लॅरिफिकेशन आय वॉन्ट. जस्ट पयलू म्हणजे ह्या बिलान गोंयकारांक प्रिफरन्स मेळटले म्हणून खंयच ना. दुसरें जे सीएमान सांगलें की सेंट्रल हेंच्यांनी घेतल्या तेंचे कडेन कावन्सिलींग केलां आनी हें जालां म्हणून. बट स्टेट लेवलाचेर जो आमची गोवा युनिवर्सिटी आसा, जावं आमचो GMC आसा, जावं आमची GEC आसा, हेंचे कडेन तुमी उलयल्या की आतां सद्याक अशें जाल्लें आसा जो थोडे कडेन एनरोलमेंट कमी जाता, एडमिशन एनरोलमेंट फाल्यां तांकां इफेक्ट जातले काय ना. सो हेजो उत्तर सीएमान दिवना की तेंचो जो स्टेक होल्डर गोंयचो आसा तो स्टेक होल्डराक कॉन्फिडन्सान घेतला तेंचे कडेन उलयल्या. स्पीकर सर हांव ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता गोवा युनिवर्सिटी इज अ सेपरेट युनिवर्सिटी, प्रायवेट युनिवर्सिटी. लेट मी कंप्लीट डिस्कशन जावन. गोवा युनिवर्सिटी सेपरेट युनिवर्सिटी, प्रायवेट युनिवर्सिटी सेपरेट युनिवर्सिटी. आता हांगा सांगता आसतना त्यांनी सांगलें की फिजिओथेरपी खातीर आमच्या कडेन आत्तां फक्त GMCन 20 जणांचे आमी ओनू फक्त आनी 20 सीट वाडयल्या 40 जणां भुरग्यांक एडमिशन मेळटा. हाज्या पली कडेन मेळना. आमच्या गोवा फार्मसी कॉलेजीत ओनली हार्डली आय थिंक दिस टायम इट इज 60 एडमिशन दर वर्साक मेळटा. तेज्या वयर आमच्या गोवा फार्मसी कॉलेजीन मेळना. वेटिंग लिस्ट जी आसता पळय न्ही ताज्या उपरांत स्टार्टेड कॉलेज बाय द रवी नायक PS फार्मसी कॉलेज थंयसर 60 भुरग्यांक एडमिशन मेळटा. हाज्या वयर गोंयची भुरगीं 500 जणां फार्मसी खातीर एप्लाय करता. नर्सिंग कॉलेज स्पीकर सर आमच्या गोंयांत आतां 4 कॉलेजी सुरू जाल्यो तरी सुद्दां उरलेली आनी 200 ते 250 भुरगीं दर वर्सा भायर वयता. म्हणून गोंयच्या फार्मासी कॉलेजी गोवा युनिवर्सिटीचे ज्यो डिग्री दिता किंवा खंयच्याच तितूंतल्या एकूय हेजेर कारण GMCचो हेच्या कडेन संबंध येना. ओनली द फिजिओथेरपी कॉलेज इज रन बाय द गव्हर्मेंट. एकूय एडमिशन जी आसा पळय न्ही एकूय एडमिशन हातूंतले खंयतरी कमी जावचें ना. इन फ्युचर तुमी म्हणटा तशें गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीस किंवा जितक्यो आसा हांचेर हेजो परिणाम कित्याकूच जावचो ना. हांव परत सांगता गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींतल्या कारण नो डावट आमचे थोडे भुरगे जांकां प्रिफरन्स कोर्सान ताका एडमिशन घेवपाक आमी त्या खातीर म्हटलां तर नवीन कोर्सीस सुरू करपा खातीर पयलीं आमी प्रमोट करता. तेंच्यांनी सुरू करच्या पयलीं खंयचो कोर्स सुरू करतलो आतां पर्यंत तेंच्यांनी ह्या 4 कोर्सीसा खातीर मागल्या आनी एट प्रेझेंट वी आर गिवींग द परमिशन फॉर दीस कोर्सीस. इन फ्युचर तेंच्यांनी जे कोर्सीस सुरू करतले टायम टू टायम वी आर कमिंग टू द गव्हर्मेंट की आमी ह्या पद्दतीचे कोर्सीस सुरवात करता. ते परमिशन ताका ते आसा पळय तांचे अपेक्स बॉडी कडल्यान सुरवात करता. ते परमिशन ताका ते आसा पळय तांचे अपेक्स बॉडी कडल्यान ताका परमिशन मेळ्ळ्या उपरांत दितले. Just one clarification I have got.
See, Honorable Chief Minister makes a statement that we are allowing them subject to all these clearances. Now, there are two parts of it. One is theory, one is practical. If they are going to work in a rough shed, temporary structures, whatever it is, in a temporary placing, how do you reconcile this and what's your hurry unless they have the basic infrastructure, number one. Number two, the pattern of going overboard to help private universities stems not only from your amendments to the Private Universities Act, but you have also made an amendment to the Goa Land Prohibition Act construction, where you have allowed that even if it's a tenanted land, but if you are building a university, it is not going to be barred by that Prohibition Act, 1990. Pardon? Any tenanted agricultural land cannot be converted for non-agricultural use. Yes. But you brought an exemption in that to allow private universities to come, even if it's in an agricultural land. I will give you that amendment. It means you've been bending so much over for them. स्पीकर सर, आत्ताचो अमेंडमेंट जो आहा पळय न्ही हो निव्वळ फॉर द ऑफ कॅम्पस. तेजे आतां परते बिलान वता पळय न्ही ओरिजिनल बिलान ताजेर जाय जाल्यार हांव तेजेर उलयतां. आत्तां आमी अमेंडमेंट जो हाडला इट इज फॉर ओनली फॉर द टेम्पररी, इट इज ऑफ कॅम्पस आनी आफ्टर टेकिंग द परमिशन फ्रॉम द रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी म्हणजे अपेक्स तांचे जे कावन्सिल्स आसा ते अपेक्स कावन्सिला कडल्यान तांकां परमिशन्स मेळ्ळ्या उपरांत आमी अलाव करता म्हटलां. तर परत एकदा बाब दोतोर काल्लूस कशा बाय प्रोफेशन इज अन लॉयर, सो दॅट ओरिजिनल बिलान परत एकदा गेला. But I'll check. No, I'm not saying that this is linked, but what I'm showing the pattern in which you are making amendments to bend over to these private universities, not only by so many times amending this act, but even now amending that act of Prohibition Act, where otherwise any other person who wants to do convert a tenanted agricultural land is not allowed. I will give you that amendment. It's passed here. स्पीकर सर, आम्ही निव्वळ सांगला की हो सुद्धा अमेंडमेंट जो हाडला पळय निव्वळ त्याचे प्रोविजन हांवें तुमकां त्या मुखार दवरले. ओके, त्या खातीर Goa Land Use Act is amended. तुम्ही गोवा लँड यूज एक्ट 18K चेर उलयता. Yes. 18K चेर उलयता. 18K इट इज ऑलरेडी पयली पासून अलाउड आसा. No. 18K is not allowed. 18K is allowed for the education purpose. Yes, that's what education purpose. Made an amendment. mom and pop shop. स्पीकर सर, आमचो विषय निव्वळ क्लियर आहा. त्या खातीर आमी इन द परत एकदा सांगता, इन द इंटरेस्ट ऑफ द गोवन स्टुडंट तुम्ही हे बिल पासिंगाक घालचे. आता हांव विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्र्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय ती, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, डिव्हिजन जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. डिव्हिजन ना मार्क. येस. तो काबराल हुई हाँ दिसती पड़ा मत तो काबराल ना काबराल गेलो घरा गेलो वो घरा गेलो चढ गेलो. येस. विधेयकाक मान्यता असलें तुम्ही उभी रावपाय. मान्यता आसतली ए बॉस जॉइन जाता बेंची जॉइन जाता रे. हांवें ओपोज केला मरे. 22 23 एक चुकयता तुमची. 23 येस. सिट डाऊन. येस. मान्य ना तुम्ही उभी रावा. 22 मान्य ना. विजय 24 1 2 3 4 24 सारखे मेत तू. 23 ते 24 पण 23 सो 23 आसा. 23 आणि 6. येस. 23 आणि 6 22 आहे मरे. तुका सर 22 आहे. कन्फ्युजन करू नका दोन. चेक कर. 23. अरे 23 तो ओव्हर आलो. प्रश्न असो आसा, कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्र्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय जालें ते. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. वेगळें ना. हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्र्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात.
आता शिक्षण मंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I introduce the bill. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय मान्य ताणें ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा प्रायवेट युनिव्हर्सिटी अमेंडमेंट बिल 2025 मान्य जालां. The Goa recovery of arrears of tax, interest and penalty and other dues through the settlement amendment bill 2025 विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill, the Goa recovery arrears tax, interest, penalty and other dues through settlement amended bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. Because sir, हांव bill सांगता. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Bill, now a last and final opportunity for those who failed to apply for the settlement or who applied but did not pay the settlement amount in time of Goa recovery arrears of tax, interest, penalty, other dues through the settlement amended bill 2025, bill number 27 of 2025 is proposed. Under this amendment bill, there is a no waiver in a tax amount, but the entire interest and penalty will be waived. Similarly, the applicant needs to be paid the entire demand tax on or before 31st/12/2025 and thereafter apply for the waiver of interest and penalty. Speaker sir, आमच्या सरकारान GSTच्या पयली काळातले आयदर बिफोर जुलै 27 ओल्ड ड्यूज सेटलमेंट करपा खातीर ऑक्टोबर 2023 वर्सा द गोवा रिकवरी एरियस टॅक्स इंटरेस्ट पेनल्टी अदर ड्यूज थ्रू द सेटलमेंट एक्ट 23 गोवा एक्ट नंबर 34 ऑफ 23 संमत केल्लो. हे OTS 23 येवजणे खाला 18,525 लहान विक्रेत्यां स्मॉल ट्रेडर्स सरकारान सो मोटो म्हटल्यारूच विदाउट एनी एप्लिकेशन माफी दिली. These small dealers were having the tax dues of less than 10,000 per act per year. The remaining dealers were filed online application for the settlement. The total 4,176 applications were received till last date of 7/3/2024. These applications are under process and settlement amount is being paid in 9 monthly installment. अजूनही काय डीलर्स आसात ज्यांनी सेटलमेंट करपा खातीर अर्ज करूंक नाशिल्लो अशा व्यक्तीक निमाणी संद दिवपा खातीर द गोवा रिकवरी ऑफ एरियस टॅक्स इंटरेस्ट पेनल्टी एंड अदर ड्यूज अदर सेटलमेंट अमेंडेड बिल 2020 बिल मांडटा. मागणी केल्ल्या कराच्या 100% टॅक्स बिफोर 31/12/2025 फारीक करीत जाल्यार खंयच्याच व्यक्तीक फायदो दिवपा खातीर प्रिन्सिपल एक्टात सेक्शन 8A इन्सर्ट करता आणि मागणी केल्ल्या 100% टॅक्स पेमेंट केलो जाल्यार इंटरेस्ट आणि पेनल्टी फूल माफ करतले आणि तशेंच पुराय पोस्ट असेसमेंट इंटरेस्टूय माफ करतले. 100% टॅक्स फारीक करपाची निमाणी तारीख 31/12/2025 आणि माफी करपा खातीरची अर्ज करपाची निमाणी तारीख 31/3/2026. तशेंच या दुरुस्ती विधेयकात मुखेल कायद्याच्या सेक्शन 14 प्रोविजो घालून स्पष्ट करपाचें केलां की फक्त सेटलमेंट करपा खातीरच अर्ज केल्ल्याक आपोआप रिकवरी स्टे जावची ना, पण 10% प्री डेपोजीट फारीक करून योग्य अपील दाखल केल्यारूच वसुली स्थगीत करतले. ही तरतूद स्पष्टीकरणात्मक क्लॅरिफिकेशन इन नेचर स्वरूपाची आशिल्ल्यान 8/9/2023 सावन मुळावे ऍक्ट प्रभावीपणाची तारीख लागू जातली. दिस इज एन एक्चुअल अमेंडेड बिल. हे फायदेशीर प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक क्रमवार सभागृहांत सादर करता जेका विधेयकार दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. आता वित्त मंत्र्यान आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa recovery areas of the tax, interest, penalty, other dues through the settlement amended bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा नाही. प्रश्न असा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा रिकवरी ऑफ एरियर्स ऑफ टॅक्स, इंटरेस्ट, पेनल्टी एंड अदर ड्यूज थ्रू द सेटलमेंट अमेंडमेंट बिल 2025 मान्य जाला.
आता श्री आतांचे मंत्री माननीय महसूल मंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल. Speaker, sir, I request to move that Bill number 35 of 2025, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2025, to be taken into consideration. प्रश्न आसा तो विधेयक विचारान घेवचें. Amendment. Yes. Sir, I wish to move amendment to clause 2, page 2, line 19, after the words regulation zone, at the words where such construction has been carried out after 19th day of February 1991. मुख्यमंत्र्याकडे आणि मंत्र्याकडे एक विनंती आसा की 91 पयलीं जे स्ट्रक्चर्स आसा ती हातून तुम्ही इन्क्लूड करची जेणे करून तांकां सेफगार्ड मेळटलो, बेनिफीट मेळटले हाचे. येस. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती आसात. विधेयकाच्या कलम 2 हातून एक दुरुस्ती आसा. आमदार श्री कृष्णा साळकर हांणी दुरुस्ती सभागृहांत मांडलेली आसा. आमदार श्री कृष्णा साळकर हांणी मांडिल्ली दुरुस्ती सभागृहांत मुखार आसा. दुरुस्ती सहित बिल एक्सप्लेन. Speaker, sir. Yes. The Goa Land Revenue Code Amendment Act 2025. Objective: to insert a new section 38A in the Goa Land Revenue Code 1968, providing for regularization of encroachment for unauthorized construction of dwelling houses on government land constructed prior to 28 February 2014, subject to certain conditions. The bill provides legal security and proposes to bestow a right upon long-standing landless encroachers with dwelling houses on government land, protecting them from demolition and integrating them into a formal land record system. The scope: the provision under this law is only to regularize the encroachment on land for unauthorized construction of dwelling house on government land. It does not, in fact, regularize the structure. Once the encroachment on land is regularized, the applicant can approach the competent authority for regularization of the unauthorized structure under the Goa Regularization of Unauthorized Construction Act 2016 as amended from time to time. Who can apply? A landless person, family members of the landless person in case of his death, and who has constructed a dwelling house on government land before 28 February 2014, and who has been a resident of Goa for the last 15 years immediately preceding 28 February 2014. Landless person for the purpose of this section means a person or his family member who do not own, have a plot of land, house, flat or apartment, or an undivided share in ancestral property, which on the date of making an application has been separately allotted to him. The reason for restricting the scope to landless person: to ensure that only genuine landless person, for example, one without any property, benefits from this amendment. Family member means the spouse, son, unmarried, daughter, and includes grandson, widowed daughter, widowed granddaughter. Dwelling house means a house where the applicant or his family members reside with a fixed habitation and is exclusively used by him or his family members for the purpose of their dwelling and is allotted a number by the local authority. The definition of dwelling house has been carefully framed to ensure that the benefit of regularization is extended only to genuine landless individuals who have constructed and resided in the dwelling house as the sole and permanent residence. The intention is to prevent misuse of the provision by person who has constructed structure for commercial purpose, rented it out, or does not personally occupy such structure. By restricting the scope to a dwelling house that is used exclusively for residential purpose and is actually inhabited by the applicant or his family members, the amendment seeks to protect only those encroachments that serve as a person's primary shelter and home,
thereby aligning with the broader objective of providing tenuous security purely on humanitarian ground. Power to regularize. Deputy Collector is empowered to issue regularization order and confer Class 1 occupancy subject to application being made in prescribed form, payment of occupancy price to be notified by government through a special order, surrender of land in excess to the prescribed limit. For example, plinth area plus 2 meters around a dwelling house, in any case a maximum of 400 square meters. The Deputy Collector shall first take possession of the excess encroached land and only then issue order of regularization granting Class 1 occupancy with a restriction on transfer for 20 years except by the way of gift to the family member. Exclusion and permissible zone. No regularization is allowed if construction is on protected forest, wildlife sanctuaries, CRZ, where such construction has been carried out after the 19th day of February 1991. Is that amendment? No development zone, eco-sensitive zone 2, except cultivable and orchard kazan land, open spaces, road setbacks, water channels, or filled water bodies. Regularization is allowed only in settlement, institutional, industrial, cultivable, or orchard zones. Extent of the regularization. Limited to plinth area plus 2 meters on all sides, subject to maximum 400 square meters. Timeline. Application to be filed within 6 months from the Act coming into force. Deputy Collector to dispose of the application within 6 months of receipt of the application. Condition on transfer. Occupancy holder cannot transfer the land for 20 years except by way of gift. Safeguard and penalties. False declaration. Submission of false documents by an applicant leads to revocation of regularization and reverting the land back to the government. Imprisonment up to 2 years and fine of up to 1 lakh. Offence is cognizable and triable by judicial magistrate first class. Demolition protection. No demolition for 6 months from the date of coming into force of the Amendment Act. If application is filed, no demolition until disposal. Legal protection to officers. Action done in good faith by Deputy Collector or authorized officer by him is protected from legal proceedings. After the coming into force of the Amendment Act, 1. Need to notify the date on which the Act comes into force. Need to notify rules, prescribed forms of application, documents to be submitted, condition on which land is to be granted. A special order notifying the rate at which the occupancy price is to be paid for regularization of the encroached land. Honourable Speaker, first thing I just want to know why the cut-off date of 28th February 2014 was put. We have the other act also. As far as the you complete and I'll speak. Why 2014, 20th February 2014? Because under ROCA also we have the same thing, regularization. Wait, that is the cutout date. I'll come to that. Second is, you have specified that there should be not less than 15 years. Why don't you have 30 years? Because you're talking 15 years. In page 5, in section 12, it was saying 15 years is a residence. No, yeah, residence must be 15 years. So 15 years prior to 2014. Prior to 2014. Correct. So आमगे गोंयकारू आसतलो न्ही. गोंयकारूच आसतले. गोंयकारूची 30 years आसतले गोंयकार आसतलो. Now if he has come from 2014 with a portly and he stays there, and then he'll become now 15 years. But if 15 years back he came with a poti and he now has encroached on government land, he becomes a goinkar. It can't be that. You are trying to give Nis Goinkar the benefit. Goinkar, right. Correct. 25 years, Duthur. So give him 30. I would say make it 30. So 25 years. See, you have said everything about 30 years, you're giving all the benefits.
And third point of I mine think is, 25 years was okay. it won't hurt anyone. It will be आमगे गोंयकाराकूच दितले तुमी. नाल्यार 15 years म्हणल्यार तूं डेंजर तुमचोय. केन्ना सोन सगळे येयले भायले सोन हिंगा तिंगा बसले आनी आमगे जमीन चोरून गेले. तुगे सरकाराची जमीन पासून वयतले अशें. And then you will be legalizing them. Third thing is, you have said that, please look at B. Dwelling house means a house where the applicant or his family members reside with a fixed habitation and is exclusively used by him or his family member, that's okay. And is allotted a number by the local authority. Correct me? Yeah, sir. Yes. To be Panchayat Raj Act amendment kello. And tinga you are given for this EHN house numbers. And in that you have put three things. The tax aforesaid shall also be levied on buildings constructed without authorization within the limits of the Panchayat area. Now see these two provisos. Provided that nothing in this subsection shall amount to regularization of an unauthorized construction of a building. Provided further that nothing in this subsection shall prevent any competent authority from taking any action against such building in accordance with law. How do you reconcile this and this now? What is it? So if Panchayat Raj Act तुम्ही बोलला that एक number पासून दिले जाले तुमका ते legal जायना. So it continues to be legal and does not prevent authority from taking action. At inga tu munta फकत number दिल जाल्या then you will be going to regularize it. We are saying that the residence certificate is also compulsory for that. Anyone, आम्ही जे हे सगळे म्हणता असताना 15-year residence is compulsory for that purpose. No, residence part is the different part of it. Applicant who is the applicant? The applicant who completes a 15-year residence in the state of Goa. त्याच्या उपरांत त्याचा दुसरा document. You not understood my question. The residence part is different. I'm not talking about residence. आप कित म्हणता second part. AHN number दिल्लो. AHN number. AHN number इंगा तुम एक number दिल्लो म्हणतात. Number म्हणलो की तुमचो number जातलो. तो आता तुम्ही पंचायत राज ऍक्टान बोलला or EHN house number does not give you legality to the structure. It is true. So how do you reconcile this with this? Because you are not put a non-obstant clause here. You are not put that. हांव सांगता तुका एक कित्याक सांगता if you want to bring something for it you introduce notwithstanding anything in any other law. It is notwithstanding the anything containing to the code of the Goa Town and Country Planning Act 1974. Yeah, that we have said. And also the Goa Panchayat Raj Act 1994. Yeah. Okay, so it is the Panchayat corporations or any other state law, and with time being in a force where the person who has carried out the unauthorized construction of the dwelling house before the 28th of 2014. तो जरी नंबर असलो न्ही जाल्यार ताका एप्लिकंटाक जेन्ना एप्लाय करता म्हणटा पळय न्ही आमी त्या एप्लिकंटा खातीर 15-year residence ही कंपल्सरी आसतली and that is one of the document. And the last part तुम्ही तांकां class 1 occupancy दितात. Alvara land तुम्ही ताका class 2 म्हणटात. तुम्ही हांकां कित्याक class 1 दितात? Alvara land जेन्ना दिता पळय न्ही it is Alvara land ही it is bulk amount जी दिता म्हणजे त्याची 1 लाख आसतली 2 लाख आसतली. ओके तो Alvara land आपल्या रिसर प्रोसेसान एप्लाय करता. हांगासर आमी ताका डायरेक्टली ओनर करता आणि ओनर करता आसतना त्याची अमाउंट जी आहा पळय न्ही ही आमी अजून ठरोवंक ना. आमी class 2 पासून करपाची हांव तुका सांगता कित्याक तो आणि हुई ट्रान्सफर करूं जाल्यार 20 वर्सां ताका मेळना ताका फक्त गिफ्ट करपाक मेळटा आफ्टर 20 years. But why you making class 1? Why you are elevating him into a higher status? After all जेन्ना तो परत जर बारीक केल्यापासून स्टील गवर्नमेंट लेवल फाल्यां सकाळी जेन्ना तो रिकन्स्ट्रक्ट करपाक जर गेलो जाल्यार सनदूय ताच्या कडेन आसपाक जाय बाकीचो ताच्या रायट्स उरपाक जाय. रिकन्स्ट्रक्शन रायट्स विल बी फ्लोइंग क्लियर कट 38A सेक्शनान जे आतां घालता पळय न्ही इट इज फॉर द लास्ट अनदर 20 years तो आपले घर हे कोणाकूच विकपाक शकतो ना तो ओनली गिफ्टेड करू शकता. हे सगळे येतात now most of them sometimes are second homes rental homes you know this what is going on but that's why you need to keep a check. आयच्या डेटीत जरी आमी धरले आसत जाल्यार इट शूड कंप्लीटिंग द 30 years फॉर द वन पर्सन म्हणजे आमी जर म्हटलें की फाटली 15 वर्सां 2014 पयलीं जर तेणी घर बांदलां आसत जाल्यार तेच्या पयलीं 15 वर्सां वेट इज ऑलमोस्ट इन द इयर ऑफ 2000च्या पयलीं हो मनीस गोंयांत आसपाक जाय आणि अनलेस एंड अंटील हांव हो विशय मांडटा आसतना हांव तेजे डिटेलान बाकी सगळ्यांक उलोवन एकदांच मांडटा. Speaker sir, I stand to oppose this bill which is brought. Speaker sir, पहिलू म्हणजे जे थोडे दीस पहिलू म्हणल्यार शुक्रार दीस आमच्या मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट केल्लो आनी ताणें सांगलेलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हें ऑलरेडी डिफायन आसा. आतां ह्या बिलान हें खंयच घातलेलें ना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हेका कट ऑफ दिला 15 वर्सांचो. आतां स्पिकर सर 15 वर्सां जी आसा हांव तुमकां एक सांगता आनी हेच्या पयलीं हांवें हो मुद्दो काडलेलो की जो सेल्फ डिक्लेरेशन करता तोय 15 वर्साचो रेजिडन्स गोंयांत जाता कोण पोटली घेवन येयलो
गोंयांत रावलो आनी तेणें आमचो जागो आडयलो, जो सरकारी जागो आसा तो सरकारी जागो आडयलो आनी बिंदास तो रावलो. हांवें काल उदाहरणां दिल्लीं, जर चिमला गांवची आसली, चिमला गांवांत कशें अशें होमलेस म्हणून येयले आनी तेंच्यांनी ती जागा आडयली आनी आयज ते जागा दुसऱ्यांक विकता, एग्रीमेंट करता आनी तांकां लायसन्स सगळें NOC, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, वॉटर सॅनिटेशन हें सगळें मेळटा. स्पीकर सर, आयज हें अशें दिसून येता की हो जो आमचो गोंयकार आसा, हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन, हेंचेर अन्याय आसा. कारण कितें आसा, आयज सरकारा कडेन कांयच सर्वे ना की कितले लँडलेस आसा, कितले होमलेस आसा, कितले जाणांक घरां ना, कितले जाणांक जागे ना. पण आयज अशें जालां स्पीकर सर की हितून ह्या कायद्यान असो हें करून सोदता की पॉलिटिकल वोट बँकाक लागून हांगा अशें जालां की तांकां लिगलायज करपाक सोदता. तितून एन्क्रोच जमीन जी आमच्या जाणट्यांनी आमच्या फ्रिडम स्ट्रगलान कितलेशेच आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी ही जमीन आमकां राखून ठेयल्ली. आयज कितलोसो जमीन ती आसली आनी ही जमीन आयज तांकां गिफ्ट करता, आयज तांकां फुकट्याक मेळटा जमीन. सो स्पीकर सर, असो समज जाले, आमी मागता की ही पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक दिवची. हांगा जें घातलां 15 वर्सांचें जें हें घातलां क्लॉज, हें कंप्लिटली रॉंग आसा. कारण एकूच आसा की आमचे जाणटे आयज आमी गोंयकारांनी खंयचीच जमीन आडोवंक वचोंक ना. ते सगळे हे रुल्स जे आसा, द गोवा लँड प्रोटेक्शन प्रोहिबिशन एंड कन्स्ट्रक्शन एक्ट, द गोवा रेग्युलायझेशन ऑफ लँड डेव्हलपमेंट एंड बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन एक्ट, द गोवा पंचायत राज एक्ट, द टावन कंट्री प्लॅनिंग एक्ट, हे सगळे रूल पालन करून आमचे गोंयकार रावले आनी केन्नाच आमी जमीन आडोवंक वचोंक ना सरकाराची. आयज अशें जालां की जो कोणाक आडयल्या तांकां गिफ्ट मेळटा आनी गोंयकारांकूय न्हू. आयज कितलेशे भायले, हांव हे पळय तुमकां लिस्ट दाखयला, आतां चिमला गांवांत ऑलमोस्ट 1000 घरां आसा. तेजे समज कावंट केले 5 तेंचे पंच मेंबर जाल्ले आसा भायले. आतां ते कावंट केले 7000 वोट जाल्ले आसा, ऑलमोस्ट 7000. आतां तांकां पर्सनल ते हे जाले ना. फाल्यां स्पीकर सर थंय मातसो स्पीकर हांव एक्सप्लेन करता, मागीर जाय तितलें उलोवनी. स्पीकर सर, तो अशें जालें ना, फाल्यां आमदार जो आसा तो थंयचोच जातलो आनी हें इनलिगल. कित्याक एग्रीमेंट मारता सरकारी जमीन. आतां शिवमान कशें एक्सप्लेन केलें की फाटली हेंच्यांनी एग्रीमेंट मारून तेंच्यांनी जमीन हें केल्ली आसा, दुसऱ्यांक दिल्ली आसा, हे आनीक सेल. आतां हें जे चालू उरलां स्पीकर सर आनी हें फुडें अशेंच चालू उरलें नाल्यार गोंयकार तरी उरपाचो, गोंयकाराक कांयच मेळपाना. आनी समज आतां अशेंच चालू उरलें नाल्यार आमी गोंयकारांक तरी जमीन दिवपाची, नाल्यार गोंयकारांक 440 स्क्वेअर मिटर जो होमलेस सर्वे करा, जे टोटल सर्वे करा गोंयची, कोणा कडेन घर ना, कोण होमलेस लँडलेस आसा तेंची सर्वे करा आनी गोंयकाराक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक दिया. नाल्यार हो स्पीकर सर आमचेर अन्याय, टोटल अन्याय आसा. अशें जातलें की कोणान जमीन घेतली आनी चोरून घेतली आनी ती मागीर जमीन हें जाल्ली. गोंयकाराक केले, गोंयकारांक लिगलायज केली, आमकां कांयच हरकत ना, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आमकां कांयच हरकत ना. पण हें जे सद्याक स्पीकर सर चल्लां, हे भायल्यांनी येवन एन्क्रोच, ते कर्नाटकाच्यान UP बिहारच्यान येयल्ले आसा आनी आंध्राच्यान येयल्ले आसा आनी ह्यो जमनी हाडिल्ल्यो आसा आनी आमी स्वता एक बारीकशी जमीन घेता. आमच्या गांवांतलेच सांगता स्पीकर सर, आयज म्हाज्या फुड्यान कितलेच जाण येता, तांकां जमीन जाय म्हणटा. आतां खंयचीच सारकी स्कीम ना जी जमीन दितली. मात हेंच्यांनी हाडिल्ली, हांकां ऑलरेडी आतां ही स्कीम ती 400 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळटली, ही बिंदास मेळटली. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे लक्षात घेवपाक जाय. गोंयकार स्पीकर सर, हे सीएमाक आन्सर करून दी, सेपरेट उलोवनी. हांव मागता इतलेंच स्पीकर सर की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे सीएमान घातलेले आसा ते हितून इन्क्लूड करचे आनी गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवचो. स्पीकर सर, हे पळय आतां तो इंदिरानगराचे लोक पोटली घेवन येयले म्हणटा न्हू, ह्या लोकांक गव्हर्मेंटानूच तांकां हे प्लॉट अलॉट केल्ल्या, हावजींग बोर्डान दिलेल्या, 20 पॉयंट प्रोग्रामान दिलेल्या. स्पीकर सर, हांव प्रोग्रामाचे उलयना आनी तेंची घरां सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्साची सगळीं घरां दाखयलेली आहा. कळ्ळें न्हू, इतलेंच म्हाका सांगपा जाय ताका. I think he's making some confusion. Okay, he's not talking about 20. We are not. I think this bill is not 20. He's talking about 20-point program. Yeah. He's just referring to him what he's talking about. I think this bill is not covering. No, he is referring what he is referred. What he referred. It is not covering. This is honorable. It can't be. Benji उलयतलो काय? Into this. Sorry? Orchard lands are considered mulde. So why orchard lands are considered? Orchard lands are considered. Otherwise, also if you go to see in orchard land also houses have been built. No, but and there is nothing that is not restricted that you cannot build a house in orchard land. One actually सारखं नाही ते आउट करून जातात. एर जमीन तू हे कुछ झालं. As it is illegal houses you are trying to. ऐकून घे. स्पीकर हांव सांगता ताका. स्पीकर सर, हे बिल हाडटा आसतना एका सेक्शन 38 ऑलरेडी हे बिल आसा आनी म्हाका दिसता एडवोकेट कार्लूस ह्या बिलाचो ताका भरपूर अभ्यासूय आसा. सेक्शन 38 नुसार कोणूय
जो जमनींचेर रावला आनी ताका क्लेम करपा खातीर रायट आसा आनी तो जमीन जी आहा पळय न्ही जितकी रावला आपूण जितकी आडयल्या तितकी जमीन तो क्लेम करू शकता आनी क्लेम करता आसतना ताका प्रोसेस जो आसा इट प्रोसेस टेक समटायम्स इट इज 2 years आणि ती क्लेम्स जर त्यांनी फाल्यां सकाळी 2000 जमीन आडयल्ली आसा जाल्यार तूं 2000 जमनीकूय क्लेम करता आणि अकॉर्डिंग टू द सेक्शन 38 ऑफ द लँड रेव्हेन्यू कोड ऑफ द 1968 हे ताका दिवपाक मेळटा आणि प्रोविजन आसा विथ अ 5 times पेनल्टी हो मूळ सेक्शन 38 आसा ना अशें ना आमी ह्या सेक्शनात 38A जे आहा पळय हे ऍड करता स्पीकर सर हे ऍड करता आसतना म्हज्या मनात भावना आसा माझ्या मनात भावना आसा आमच्या 70च्या लोकां खातीर दिवचलेच्या लोकां खातीर केपेच्या लोकां खातीर सांगेच्या लोकां खातीर जे 1961 पासून आयज पर्यंत त्या आलवारा लँडान रावतात त्या मोकाशाच्या लँडान रावतात तांकां स्वताची जमीन ना स्पीकर सर आनी हे रावता आसतना तुम्ही जर पळयशात आयजूय बी त्यांच्या थंयसर गव्हर्नमेंट लँड म्हणून आसा आणि त्याच्या हाऊस ओन बाय XYZ हे पर्सन बरयल्ले आसा स्पीकर सर घडे कदाचित म्हणजे बाप वेंजीक खबर आसचें ना कारण सालसेतीन कदाचित हो प्रकार आसचो ना पण आमच्या ग्रामीण भागात तुम्ही जर वचून पळयशात म्हणजे पूर्ण पेडण्यापासून काणकोण पर्यंत सगळ्या ग्रामीण भागात हे जे आसा पळय न्ही हे निव्वळ आसा आणि आसा हय तेंच्यांनी कदाचित चडूय लँड आडयल्या आमी ह्या बिलाक म्हटलां कितें म्हटलां तुमचें घर आनी घरा भोंवतिल्ली 2 मीटर आणि मॅक्स टू मॅक्स इज 400 मीटर हाज्या भायर आमी वचूंक ना आणि हे करता आसतना स्पीकर सर आमी फुकट दिवचे ना आमी अजुनूय म्हटलां की हेची ऑर्डर काडली वयतली रेट कसो फारीक करपाचो तो आता घरां जी बांदल्या आमी नवीन लोकांक जागो दिना जो गेली आपल्या मूळ गोंयकार जो हांगासर रावता आणि गेली कितलीशीच वर्सां तेजें घर आसा ताका ते आज घर जर परत रिपेर करतलो आसत बांदतलो आसत पळय डॉक्टर देविया राणी उलयताली की अटल आश्रमाच्या घराक आमकां पयशे मेळनासले सरकाराची स्कीम आसा बट ती सरकाराची स्कीम घेवपा खातीर आमकां NOC मेळना बाब सुभाष फळदेसायच्या सांगे मतदारसंघात गेल्यार ऑलमोस्ट इज 90% ऑफ द हाऊसेस इज इन द गव्हर्नमेंट लँड तो मुद्दाम म्हणटा केन्ना की एक तर गव्हर्नमेंटात पयलीं एक्वायर केलें आता आमकांच सगळ्या जाणांक गव्हर्नमेंटाच्या हातूंत घातल्या हे जर पळयत वचत जाल्यार आमच्या प्रेमी शेट्टीच्या मतदारसंघात वन मावळिंगे कुडचिरे ही पूर्ण विलेज ही आमच्या गव्हर्नमेंटाच्या लँडात आसा आणि प्रत्येक नो डाऊट थोड्या जाणांनी खूप मोठे लँडी आडयले आसत आमी हे सांगता आसतना स्पीकर सर त्यांनी एफिडेविट दिवचे पडटलें की उरलेली लँड जी आसा पळय न्ही ही आपूण परत सरेंडर करता गव्हर्नमेंटा कडेन हे तितून म्हटलां कारण तो आपली 300 जर येता आसत घर आणि घरा भोंवतली 2 मीटर तितकीच लँड ताका मेळटली तो दिता आसतना एफिडेविट दितलो की उरलेली लँड जी आसा ही आपूण ती लँड परत करता म्हणून आणि त्या लँडाचे जे आहा 200 मीटर दिता पळय न्ही ताजे तो पयशे फारीक करतलो स्पीकर सर हे बिल निव्वळ हाडटा आसतना म्हजो मूळ गोंयकार आणि हय काही जण कदाचित म्हणजे 99च्या पयलीं पासून सुद्धा हांगा रावता आसत आणि खंय तरी गव्हर्नमेंट लँड तेंच्यांनी एनक्रोच केले आसतले हांव म्हणना स्पीकर सर आयज तेंची घरां मोडून उडयतले काय कितें म्हणजे आज त्याच्या घरांचेर बुलडोजर भोंवडयतले काय कितें आणि परत आसा तशा ह्या इतके रावपी हांगासर लोकांचेर आमी कितें करता आतांच पयलीं जर आमी पळयता आसत खंय तरी कोमुदिदाद आसतले बाकीचे आनी कितें आसतले डेली कोर्टाची ऑर्डर जी आसा ती सातत्यान येत आसा आज हेजे घर मोडले फाल्यां तेजे घर मोडले वेगवेगळे विशय आसा स्पीकर सर आमच्या सरकारात पयली फावटी निर्णय घेतला मूळ गोंयकार जो 1961 पासून जो हांगासर आमी म्हणटा पयलीं आसलो तो हांगासर रावता तेजे पयलीं 72च्या पयलीं जेची घरा सर्वीत लागली ताका आमी डायरेक्टली ते जी आसा पळय ती सनद सर्टिफिकेट इश्यू करपाचें काम म्हज्याच सरकारान केला म्हज्याच रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान केला हे बी म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता स्पीकर सर तितकेच न्ही तर 72च्या पयलींचें घर हे तेजें घर जे आसा लिगल घर हे सांगपाची सर्टिफिकेट जी आसा पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी स्पीकर सर एक 15 मिनिटां सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटां वाडयता स्पीकर सर माझे घर हे मूळ घर जे आसा हे माझे लिगल घर म्हणपाचें काम माझ्या सरकारात दिला म्हणजे 72च्या पयलींचें घर ताका पंचायत डायरेक्टली सर्टिफिकेट दितली फक्त 1000 रुपया भरून की हय हे घर जे आहा हे माझे कायमचे माझे घर जालें DME म्युनिसिपालिटी बी दितली स्पीकर सर त्याच धर्तीचेर म्हणटा कितलीशीच घरां जी आयजूय आशिल्ली ताका कायदेशीर कागदपत्रां कांयच ना ताका जर परत रिपेर करतलो आसत जाल्यार ना तूं म्हणटलो मागीर ताका 15 वर्सांची कित्याक दवरली हय स्पीकर सर एकाच घरात रावताले त्या भुरग्यांनी कदाचित ते घर 2000 सालात सायडीक बांदलें गव्हर्नमेंटाच्याच जागेत एक 4 हांव सांगता 70चे उदाहरण सांगता वन मावळिंगेचें उदाहरण सांगता हांवें पळयलां एकाच घरात पयलीं रावताले 4 भाव जाले तेणी 2000 सालात आपली आर्थीक परिस्थिती सुदारली दुसरें घर जें बांदलां इन 2000 इयरान बांदलां खंय तरी ताका पगार मेळपा लागलो आनी कितें दुसरें घर तेणी 2000 सालात सायडीक बांदलां हांव ना म्हणना आमच्याच गोंयकारान बांदलां तर ते 2000 सालान बांदलां त्या घराचे डॉक्युमेंट जर तो काडूंक वयतलो आसत जाल्यार ताका 15 वर्सांचे मेळटले स्पीकर सर ताका 30 वर्सांचे मेळचे ना म्हणून हे मॅक्झिमम हाजो फायदो जो आसा हो आमी भायल्या मनशाक न्ही तर 90% नो डावट हांव म्हणटा 10% आसतलो खंय तरी हांव अशें म्हणना की आसचो ना म्हण बट 90% मूळ गोंयकाराक आसतलो जो भायर
तुम्ही सांग्या गावात वयचे आणि सांग्या गावात गेल्या उपरांत हेजें निव्वळ उदाहरण तुमकां पळोवपाक मेळटलें. म्हणून हातून आशिल्ले प्रत्येक सेक्शन आता तुम्ही म्हणटाले आमी प्रत्येक सेक्शन 38 आणि सेक्शन 38A म्हटल्यार कितें हाजे कंपॅरिजनूय आसता. म्हणजे ही लँड कोणाची आमी ताका ऑक्युपन्सी कशी दिता हे आमी निव्वळ हातून सांगलेलें आसा. 400 स्क्वेअर मिटर कित्याक तर स्पीकर सर गांवांनी थोडीशी घरां जी आसा हाजो विचार करता आसतना ही घरां तितकीच व्हडली आशिल्ली. फाल्यां सकाळीं आमी 400चो विचार कित्याक केलो ते घर मोडून उडय आनी उरलेली तुजी रेग्युलरायज जातली हे आमी सांगूं शकना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 400 ताज्या खातीर म्हटली. स्पीकर सर आमी 300चोय विचार करताले पण एकंदर गांवांतली घरां जर कन्सिडर करून मातयेच्यो भिंती आशिल्ली व्हडली घरां जर कन्सिडर केली जाल्यार ही 400ची घरां आसा. स्पीकर सर हे तुमकांय खबर आसा. आता म्हणटाले की ही घरां तुमी अशीच दिल्या उपरांत फुडें कितें जातलें काय म्हणून. स्पीकर सर खरें म्हणजे जर कायदो आसा तो जर पळोवंक वचत जाल्यार गोवा लँड रेव्हेन्यू प्रोहिबिशन एंड कन्स्ट्रक्शन ऍक्ट 1995 हो ऍक्ट जो आसा हो ऍक्ट जो खरं सांगता म्हणजे कोणाकूच त्या पद्दतीत खरें कन्स्ट्रक्शन अलाव करपाक जायनासलें. भायल्यांच्यो गजाली बाब ऍडव्होकेट कालुसान ज्यो आतां सांगल्यो 21 वर्सां जेंचे 20 वर्सां सरकार चलतालें तेंच्यांनी हो ऍक्ट खंय दवरलेलो तर तेंच्यांनी ह्या ऍक्टाचेर ऍक्ट कित्याक जावना. तेन्ना जर ह्या ऍक्टाचेर ऍक्ट जाल्ले आसत जाल्यार आयज हे भाशण करचें पडचें नाशिल्लें. तेन्ना खरें म्हणटा तेंच्यांनी ऍक्ट जावपाक जाय आसलो. भायलो जर कोण थंय आडयता आसत जमीन जाल्यार तेन्ना ऍक्ट जर जाल्ले आसय जाल्यार आतां तांकां घरांत मेळची नाशिल्ली. तेन्ना पंचायतीक रायट आशिल्ले म्युनिसिपालिटीक रायट आशिल्ले डेप्युटी कलेक्टराक रायट आशिल्ले ते रायट जे आसा ते अस्तित्वात आयले ना. म्हणून स्पीकर सर हे आज रेग्युलरायज करता आसतना आमी ठामपणे सांगता की हाज्या फुडें गोवा लँड प्रोहिबिशन एंड कन्स्ट्रक्शन ऍक्ट हितून दिल्ल्यो पावर्स ज्यो आसा हातून पावर्स प्रत्येकाची पावर ही स्पेसिफाय केल्या. इतकेच न्ही तर पंचायती आणि म्युनिसिपालिटीच न्ही तर आमी म्हणटा त्या जाग्यार आशिल्लो मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर त्या कन्सर्न ऑफिसराक रिस्पॉन्सिबल धरलो वयतलो. म्हणजे तांचेर तर केसीस नो डाउट देर इज पावर फॉर द इवन दो तांकां इम्प्रिजनमेंट आसा फॉर द 2 years इम्प्रिजनमेंट सांगलेली आसा. तेन्ना जर तेजेर एखादी केस जर घातलेली आणि ताजेर तर ऍक्ट जाल्ले आसत जाल्यार 2 वर्सां ते भितर पडटले आसले. पूण एखादो मनीस जर भितर पडलेलो आसलो दुसरो मनीस घर बांदपाक वयचो नाशिल्लो कोण दुसरो मनीस डेरिंग करपाक वचूं नाशिल्लो. त्या खातीर स्पीकर सर आमी सांगता आसतना हे बिल हाडल्या फाटीमागचो आमचो उद्देश जो आसा हो क्लियर आसा आमच्या मूळ गोंयकाराक आनी स्पेशली आल्वारो आनी मोकासो. स्पीकर सर हांव सांगता तुमकां मोकाशान रावपी लोकांक अजून जर टॉयलेट जाय आसत टॉयलेट जाल्यार एनओसी घेवन वयची पडटा. अजुनूय कितल्याशाच घरांनी टॉयलेट ना स्पीकर सर कारण मोकासो जमीन कोणाची स्पीकर सर मोकासो जमीन सरकाराची पण मोकासो कार जो आसा हो ताका आडयता. आल्वारा जमीन कोणाची स्पीकर सर ही सरकाराची. नो डाउट आल्वारा ताका दिला आसतलो बट आल्वारान जेन्ना दुसऱ्याचें घर आसा तेजे घर ताका बांदपा खातीर एनओसी दिना तो टॉयलेट बांदपा खातीर एनओसी दिना. अजुनूय बी ह्या कारणा खातीर स्पीकर सर ह्या अशा जागेर रावपी लोकांक जमीन सरकाराची बट आल्वाराकार आनी मोकासकार जो आसा लिजाक कोणी तरी घेतलेली आसत जाल्यार तो म्हणटा हांवूच भाटकार हांव एनओसी दिवचो ना हे भाशण तो सांगता. म्हणून स्पीकर सर आमकां हो जो निर्णय घेवचो पडला आसत हो तेका लागून घेतला आनी हो निर्णय हो निव्वळ गोंयकारांच्या इंट्रस्टान घेतलेलो आसा. म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासात पयलेच फावटी म्हणजे आमी जमनीच्या बाबतीत जो निर्णय घेतला हो खंयसरूच कोणाक फटोवपा खातीर न्ही. जमनीच्या बाबतीत सेक्शन 38A इंट्रोड्यूस करता आसतना म्हणजे समेस्त गोंयकारांक हे आमी एक फावटी इंट्रोड्यूस करता. हेजी आमी व्हॅलिडिटी 6 म्हयने दिल्या आनी 6 म्हयन्याच्या भितर फास्ट ट्रॅक निर्णय घेवपाचेय सांगला. ताजें घर जें आसा जे एकदां ताका लँड ही सनद मेळ्ळी काय ताणें घर रोकाच्या अंडर आमी रोकाय परत हाडटा फुडल्या विकात रोकाच्या अंडर एप्लाय करचें पडटलें. आनी स्पीकर सर सरकाराचो रेव्हेन्यू खंयसरूच बुडयना. हे करता आसतना लँडाचोय प्रायस ताका फारीक करचो पडटलो आनी घर रेग्युलरायज कोणूय म्हणटलो अरे फाल्यां सकाळीं ताका लँडूय फुकट मेळ्ळी आनी घरूय रेग्युलरायज फुकट जालें काय कितें ना स्पीकर सर ताका लँड फुकट मेळची ना. हाज्या बाबतीत जो पयलीं आमी तर विचार करता की 2000 पयलीं पासून जेचें घर आसा घडये कदाचित ताका एक रेट आसतलो 2000 उपरांतचो म्हणजे सर्कल रेटाचेर जे आसा पळय सर्कल रेट लास्ट आमचो 2013 आशिल्लो तेच्या पयलीं 2000चो आशिल्लो. जे सर्कल रेट तेन्ना आशिल्ले आनी जे आमकां प्रोविजन मेळटा त्या सर्कल रेटाच्या नुसार आमी निर्णय घेवपाचे आसा. डेफिनेटली कॅबिनेटाक कॉन्फरन्सान घेवन सरकार हो निर्णय घेतलो की तेणी रेट कितलो पेमेंट करपाचो आनी हे जाल्या उपरांत स्पीकर सर परत हांव सांगता की म्हाका तर म्हणणें आसा की घर रेग्युलरायज करपाक सुद्दां आमी तेजे जी अमावंट रोकाच्या अंडर बाकीचे लोक फारीक करतात त्याच पद्दतीन ती अमावंट ताका फारीक करची पडटली. त्या खातीर स्पीकर सर हे बिल म्हणजे लँड रेव्हेन्यू कोडाचो सेक्शन 38A हे इंट्रोड्यूस करता आसतना आमच्या मूळ गोंयकाराक ताचें घर खंय तरी जो आल्वारांत रावतालो मोकाशांत रावतालो जमनीत सरकारी जमनीत रावतालो रेव्हेन्यू लँडांत रावतालो खंयच्या तरी डिपार्टमेंटाच्या हितून रावतालो वेगवेगळे कडेन आसात. पण हे जे आसा पळय न्ही म्हणजे इन शॉर्ट खरें म्हणजे सरकार तेंचो भाटकार आशिल्लो आनी ताका लँड दिता आसतना ते मुणकारियल रायट काय सरकाराचेर घालूंक शकनाशिल्ले. हे ताका दिता आसतना निव्वळ आमचो हेतू क्लियर आसा आनी खंयसरूच आमी कायद्याच्या भायर वचूंक ना. स्पीकर सर कायदो 38 जो सांगता
तेका आमी फक्त स्ट्रीमलायन केला आणि 38A इंट्रोड्यूस केला फास्ट ट्रॅक करपा खातीर. नवीन कायदो आमी हाडूंक ना. सेक्शन 38 बी म्हणजे आमी हे करता आसतना क्लियर केल्लें आसा कितल्या बेगीन आणि कितल्या फास्ट ट्रॅक जावपा खातीर. आणि हे सगळे स्पिकर्सांक सांगता आसतना आमी जेन्ना विकसीत गोंयचें स्वप्न पळयता आणि जेन्ना विकसीत भारत 2047 जातलो तेन्ना आमचो मूळ गोंयकार जो आसा पळय न्ही वो घरा पासून आणि जागे पासून वंचीत उरचो न्ही ताच्या खातीर म्हाजें सरकार काम करता. आणि म्हाका खात्री आसा हे सांगता आसतना स्पिकर सर मूळ गोंयकार एप्रिशिएट करतलो फुडल्या वर्सभरा भितर. आणि तेय सांगता हे फक्त इलेक्शन मॅजीक न्ही आमी त्या खातीर इन एडवान्स म्हणजे 2 वर्सां इलेक्शन आसतना हाडटा आणि एका वर्साच्या भितर तांची घरां जी आसा पळय न्ही ती तांकां रेग्युलरायज करून दिवपाचो आमची संकल्पना आसा. आणि डेफिनेटली स्पिकर सर सगळ्यांच्या सहकार्यान हे जातले हेजी हांव खात्री बाळगिता. आणि म्हाका खबर आसा की आमी हे करपा खातीर यशस्वी जातले. सगळ्यांनी ह्या बिलाक म्हाका दिसता सपोर्ट करचो इतकेच सांगताना म्हाजी दोन सोंपयता. I just point out a devil's error in your printing, if you don't mind. Just look at your page 2. Provided that the deputy collector shall not see. I want to ask you first one question just to make it clear. Is eco-sensitive zone 2, Kazan land, road setback or right of way or any construction which causes obstruction to natural water channel or any structure which is constructed by filling water bodies, is that allowed? Not allowed. Not allowed. Not allowed. Now the wordings which you have put. No, it is true. No regularization is allowed if the construction is on protected forest, wildlife sanctuary, CRZ, where such as construction has been carried out after the 19th day of the February 1991, no development zone, eco-sensitive zone, right? Then eco-sensitive zone 2 except cultivable and orchard. Now, I'll show you where the mistake is. I'll show you. Where you look on this page 2, provided, can you see that? Yeah, provided. Look at the act, don't look at your notes, look at the act. Okay, I'll see, page 2. Page 2, provided that a deputy collector shall not entertain any application, you got that? Yeah. Provided that the deputy collector shall not entertain any application under subsection 1. If the land upon which such dwelling house has been unauthorized constructed falls in the limits of the protected forest, correct? Right. Area declared as wildlife sanctuary, correct? Area covered under CRZ, now that amendment is there, because that's all right. Included. Yeah, I pointed out that amendment to Bhavish in the morning. Yeah. No development zone, no problem. Right. Open spaces, no problem. Right. Areas covered under eco-sensitive zone 1 right. areas. Now please see this. Other than orchard land. Now I'll tell you why. I think this word other than orchard land or cultivable land should be put at the end. If you say other than, then everything what is after that gets covered in the other than. Please understand this. Yeah, there should be at least up to the eco-sensitive zone 2. That has to go at the end. Spelling mistake now. No, see this, other than up to, I'm telling you. No, other than orchard land. Other than orchard now land. Now I will read this way. Or cultivable the exception land starts here now. Other than orchard land or cultivated land covered under eco-sensitive zone is excluded. Yeah, it is excluded. No, is excluded. No. That means you can regularize. No. This is the bar of in this, we can construct. Eco-sensitive too, you can't construct. See, this is what you are saying. The word, that's why, see, I'll tell you what, take these words, except orchard land should be put at the end of that sentence, nothing more. Because, I'm telling you, no, please don't rush into that. I'll tell you why, look at the next page. Provided, next page you look at it, provided the deputy collector may entertain an application under section 1, if the land upon such dwelling house has been unauthorized constructed falls in the limits of the areas covered in a settlement zone, institutional zone, industrial zone, cultivar zone or orchard zone. So it does not include eco-sensitive zone 2, cousin land, road setback, doesn't include. But if you allow this word other than orchard land, it starts that other than, I will say, I'll tell you, I'll explain this to you. Other than, number 1 I will say orchard land, or 2 cultivable land. Eco-sensitive zone will be number 3. So the other then is coming as a confusion. What I am suggesting, leave everything out because this interpretation will cause you a heartbeat afterwards. Take this word other than orchard land and put it at the end. That's the only thing I am suggesting. You mean to say the other than orchard land and cultivable land. You can take even cultivable land. Put it at the end after the word water bodies. Converted zone eco 2 is there only. Full explanation. After the word water bodies. Put the word other than orchard land. The whole explanation it is there, no? Other than
Doctor, meaning changes. Doctor, in explanation is there. The whole meaning changes, no? Explanation and No, but explanation. See, after that, go after that. No, provided that a deputy collector may entertain an application under subsection 1, if the land upon which dwelling house has been unauthorizedly constructed falls within the limits of an area because covered it is there. under settlement, institutional zone, industrial zone, cultivable zone, or orchard. So this is No, your English is bad. Really, your English is bad. Okay, but you go to the next. It's a matter of English. You just push that to the end. I got it. I discussed it. It is other than orchard land and cultivable land covered under eco-sensitive zone 2. This is under the ROCAL. So eco-sensitive zone 2 they allow karta. And ताजा फुडले तुम्ही comma असा. Then all these are other than. No. Khazan land. I'm reading this. I'm telling you plain reading. एकच मिनिट दोतोर. थंय comma असा आणि ताजा फुडले जे आहा पळय नी खाजन land road setback हितूर allow ना. So what I'm asking you, I'm asking you what other than to exclude konusot zalyar. Only one thing I'm saying, take it right down. All. I'm not asking you to avoid it. Kai जायना. Sandeep Jackie is not in your interest. English मध्ये जो हे झाल्या. शब्द जो आहा पळय नी this word other than orchard land or cultivable land covered under eco-sensitive zone and last water bodies Until after eco-sensitive zone 2, after water bodies. Why? After water bodies. Then it makes sense. Lady has corrected. Yes. No. Otherwise, I'm telling you, this litigation will not end. Yes, आता हांव विधेयकाच्या कलम 2 या दुरुस्ती सहित सभागृहाच्या मतदान घालता. एका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, एका मान्य ना ताणें ना म्हणचें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, म्हणणें मान्य जालें, मंजूर जाल्यो. प्रश्न असो आसा कलम 2 दुरुस्ती सहित कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्र्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 दुरुस्ती सहित कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्र्याचो विधेयकाचो भाग जालो. महसूल मंत्र्यान आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that a bill number 35 of 2025, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल 2025 दुरुस्ती सहित मान्य जालें. सभागृहात कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह शुक्रवार 1 ऑगस्ट 2025 सकाळी 11:30 स्थगीत करता.